Shri Viresh Polkar. Speaker sir, I stand in the support of resolution moved by Cruz Silva and others. Speaker sir, आता माझे कलिग्स उलयल्ले रिगार्डिंग अनएम्प्लॉयमेंट जो वाडत आसा, गोंय दुसऱ्या नंबरार पावल्लें आसा अकॉर्डिंग टू द सर्वेज जे कंडक्ट केल्या आनी दिसान दीस आनीक वाडत आसा. सो पयलू म्हणजे जे ह्या रेजोल्युशनान मेन्शन केलां की गोवन म्हणून सरकारान आजून पर्यंत गोंयकार कोण तो डिफायन केल्लोच ना. कोण पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन म्हटल्यार कोणाक मेळटलें, कोणाक जे जॉब्स आसा इंडस्ट्रीन जावं खंयच्याय सेक्टरान प्रायवेट सेक्टरान आसा ते कोणाक मेळटले हे सरकारान आजून पर्यंत डिफायन केल्लें ना. म्हाजो पयलो डिमांड आसा तो म्हणजे पयलू सरकारान डिफायन करचें गोवन कोण तो. सो पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन कोण तो डिफायन करपा जाय सरकारान. दुसरें जेन्ना आमी म्हणटा, सरकार म्हणटा, आमचो सीएम म्हणटा की स्किलिंग, अपस्किलिंग आनी रिस्किलिंग हे जो धोरण धरला सरकारान की आमी अपस्किलिंग करतले, रिस्किलिंग करतले, बट समज आमी सगळें करपाक सोदता नाल्यार सरकारा कडेन डेटा कितें आसा. जेन्ना लास्ट एसेंब्ली जाल्ली, पयल्यो एसेंब्ली जेन्ना जाल्ल्यो तेन्ना रेव्हेन्यू सो आमचो लेबर मिनिस्टर आसा तेणेन सांगलेलें की आपूण डेटा कलेक्शन करतलो, डेटा एनालायज करतलो, मात आजून पर्यंत डेटा कांयच एनालायज जाल्लो ना, आजून पर्यंत डेटा कांय मेळिल्लो ना. जेन्ना आमी पळयता एक आमी एलिक्यूज घातलेली तितून आमी डेटा मागलेलो की गोंयकार कितले आसा, मायग्रंट कितले आसा काय म्हणून. सो हांगा तो डेटा सरकारा कडेन कांयच ना. सरकार म्हणटा की आमी गोंयकारांक कामां दिता म्हणून, कोण गोंयकारांक काम दिता तोय डेटा ना. सो पयलू म्हणजे सरकारान हो डेटा कलेक्ट करपाक जाय. जेन्ना आमी एलिक्यू घातली तितून जो एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज, जी गोंयची एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज आसा तितून आमी मागलें की कितले जाण अनएम्प्लॉयड यूथ आसा, कितले जाण अनएम्प्लॉयड आसा म्हणून. सो अकॉर्डिंग टू एलिक्यू 17 मार्च 2023 हो ह्या डेटीचे हे आसा डेटा आसा तो म्हणजे अनएम्प्लॉयड जो यूथ आसा तो 1,22,660. म्हटल्यार इतले भुरगे आमचे, लोक आमचे, गोंयकार आमचे बेकार आसा. तुमी चिंतपाक शकता कितले भियात आसा ती. म्हटल्यार सद्या गोंयकाराक भिवपाची गरज आसा हें सिद्ध जाता. कारण इतले जे भुरगे आसा, इतले जे गोंयकार आसा ते अनएम्प्लॉयड आसा. हो म्हाजो डेटा न्हू, हो सरकाराचो डेटा आसा आनी सरकारानूच डेटा दिल्लो आसा. फुडें जेन्ना आमी पळयता जो डिपार्टमेंट आसा कितें प्रोविजन केला हो डेटा कलेक्ट करपाक अंडर प्रोसेस म्हणून सांगता. आतां तुमकां दाखोवंक सोदता हो स्टेटमेंट आसलो आमचो लेबर मिनिस्टर आसो, जो लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट मिनिस्टर आसा तेजो स्टेटमेंट आसलो की आमी डेटा कलेक्शन चालू केला. हो 22 जुलय 2022 जो स्टेटमेंट आसलो. म्हटल्यार स्टेटमेंट दिवप आनी फुडें कांयच करप ना. एवरी टायम हांगा पासून आतां स्टेटमेंट जातले बट तेजे फुडलें कांयच जावचें ना. डेटा कलेक्शन आजून पासून जाल्लें ना. ऑलमोस्ट वर्स जायत येयलें. आतां रोखडेंच वर्स जातलें. फुडें जेन्ना आमी पळयता आमच्या गोंयान रिजर्वेशन जावं प्रायवेट सेक्टराक गोंयकारांक कितले सेक्टर काम मेळपाक जाय हें रिजर्वेशन कांयच ना. जेन्ना बाकीच्यो आमी स्टेटी पळयता, आमी फॉर एग्जाम्पल आतां आंध्र प्रदेश तुमी पळयता आसतलें, आंध्र प्रदेशान तेंच्यांनी ऑलरेडी रिजर्वेशन केलां की तेंच्या लोकलांक थंय कामां मेळपाक जाय म्हणून. तशेंच हरियाणानूय तेंच्यांनी सांगलां की तेंच्या लोकलांक कामां मेळपाक जाय म्हणून. मागीर झारखंडान सांगलां. सो ह्यो बाकीच्यो सगळ्यो स्टेटी आसा त्यो ऑलरेडी आपणाच्या लोकलांक कामां मेळपाक जाय म्हणून सांगता. आनी आमच्या गोंयान जेन्ना 19 इंडस्ट्रियल स्टेट्स आसा आख्खे गोंयभरान, तितून कोणाकूच आयज गोंयकारांक काम मेळटलें हे एवरी टायम म्हणटा गोंयकारांक काम मेळटलें. आयज रुलींग पक्षाचे आमदार उठोवन सांगता की कामां मेळना म्हणून. सो ही खूब दुखद गजाल आसा आनी हेजेर सरकारान काम करपाची गरज आसा. न्हू की स्टेटमेंटात दिली, आश्वासनूच दिलें, आमी काम केलें नाल्यारूच कामां मेळटलीं. जेन्ना आमी फुडें पळयता ह्युमन रिसोर्स मॅपींग, हें आमी ह्युमन रिसोर्स मॅपींग आमी जेन्ना म्हणटा कितें ह्युमन रिसोर्स मॅपींग जाला. आयज प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टीक हो आमचो डिपार्टमेंट आसा. हो डिपार्टमेंट कित्याक आसा हेच्या पयलूय हांवें तेंच मेन्शन केल्लें, आतांय सांगता की हो डिपार्टमेंट आसा कित्याक. जेन्ना आमचे कितलीं बायलां आसा, कितले दादले आसा, हो स्टॅटिस्टीक काडून कितलीं कामाक लागलेली आसा, हो आमकां खंय ना खंय फुडें यूज जातलो. आनी तो समज यूज केलो जाल्यार तो डेटा एनालायज करून इंडस्ट्रीन कितले जाण कामाक आसा
कितले गोंयकार कामाक आसा, कितले भायले कामाक आसा, हो व्हेरी इम्पॉर्टंट डेटा आसा. हो डेटा कलेक्ट करपाचो सरकाराचो धोरण आसलें, सांगता सरकार, मात केन्नाच जायना हें. गव्हर्मेंट जेन्ना आमी म्हणटा, गव्हर्मेंट सरकार म्हटल्यार आमकां कामां दिवपाक, जेन्ना इंडस्ट्रीज आसा, इंडस्ट्रीन आमी ट्रेनिंग प्रोग्राम्स हे कंडक्ट करपाक जाय. सो आजून पर्यंत 19 इंडस्ट्रियल स्टेटीन एकूय इंडस्ट्रियल स्टेटीन जो स्कील डेव्हलपमेंट प्रोग्राम जावं ट्रेनिंग प्रोग्राम सेंटर हो आजून पर्यंत एकूय जाल्लो ना. सो हांव मागता सरकारा कडेन की CSR एक्टिविटी अंडर, समज सरकारा कडेन पयसो ना, एटलिस्ट इतल्यो कंपनी आसा, आतां वेर इंडस्ट्रियल एरियेन कितल्यो कंपनी आसा, तश्योच बाकीच्या इंडस्ट्रियल एरियेन कितल्यो कंपनी आसा. सो अंडर CSR एक्टिविटी सरकारान तेच इंडस्ट्रियल स्टेटीन हो जो आमचो ट्रेनिंग प्रोग्राम जो आसा तो कंडक्ट करपाचो, स्कील डेव्हलपमेंट प्रोग्राम कंडक्ट करपाचो आनी थंयच तांकां प्रमोट करपाचें. आनी कंपल्सरी जो आमचे भुरग्यांक कंपल्सरी थंय घालपाक, कामाक लावपाक जाय. हे जेन्ना मॅन्डेटरी करता आमी तेन्नाच खंय ना खंय ते इंडस्ट्रीन घेतले, नाल्यार एवरी टायम म्हणटाले आमचे स्कील ना, आमचे हे रिस्किलिंग जाल्लें ना, हे सांगीत आसतले. फॉर एग्जाम्पल मोपा ते आतां खंय थोड्या जाणांक घातले गोंयकारांक, बाकीचे कोणूच ना. सो अशें जावपाक जायना. 1600 जेन्ना घातले म्हणटा तेंची आयज तुमी लिस्टिंग केल्ली आसा की ते आतां कामाक आसा काय ना, तांकां कॉन्ट्रॅक्ट बेजिसाचेर घेता आनी मागीर काडून उडयता. हो हे सगळ्याक चालू आसा. सो हेजेर सरकारान नियंत्रण दवरपाक जाय. आनी आमचे ज्यो वेबसायटी आसा, ह्यो वेबसायटींचेर सरकारांनी हे एंटायर डिटेल्ड रिपोर्ट घालपाक जाय. समज हो डिटेल रिपोर्ट ना, नाल्यार फायदोच ना वेबसायटींचो, बेश्ट नांव पुरती आसा, बेश्टे करून उडयला, अशें जावपाक जायना. आनी जेन्ना आमी पळयता आयज गोंयांत जे स्किलिंग युनिट्स आसा, आमच्या गोंयांत जेन्ना स्किलिंग युनिट्स आसा, ते स्किलिंग युनिट्स आयज तितले इक्विप ना. ओल्ड सिलेबस आसा, खूब कडेन ओल्ड सिलेबस आसा. आनी ताका लागून आयज जेन्ना आमी म्हणटा आमच्या ITIs ज्यो आसा तेजेर लक्ष दवरपाची गरज आसा. जेन्ना लक्ष दवरपाची गरज आसा म्हणटा तेन्ना इन्फ्रास्ट्रक्चर, तेंचो मॉड्यूल सिस्टम, जो सिस्टम वाडोवपाक जाय, अपग्रेड करपाक जाय, हेजी खूब गरज आसा आनी ही सरकारान करची. तशेंच आमी रिसंटली आमी पळयलें की फक्त आमचे गोंयकार जे कामाक आसा तांकां पासून, जेन्ना 108 एम्प्लॉईज आसा ते कामाक आसा तांकां पासून काडून उडयले. सो जेन्ना आमचे भुरगे कामाक आसा आनी तांकां समज विदावट एनी रिजन बेश्टेच काडून उडयता, नाल्यार तांकां खूब त्रास जाता आनी तांकां कामां मेळना, कित्याक तेंची एज ग्रूप आसा तो वाडत रावता. सो अशे कितलेशे गोंयकार आसा तांकां ल्हव काडून उडयता आनी मागीर सगळे भायल्यांक भरता. लास्ट पॉयंट स्पिकर सर, आयज बाकीचे ज्यो स्टेटी जेन्ना आमी पळयता, जी केरला स्टेट आसा, केरला स्टेटीन जो लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट मिनिस्टर आसा, जावं स्कील डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आसा, हो एकूच आसा. मात केरला धर, तुमी तेलंगणा धर, आंध्र प्रदेश धर, ह्यो ज्यो स्टेटी आसा थंय, तमिळनाडू धर, हे स्टेटीन सगळे लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट, इंडस्ट्रीज मिनिस्टर सगळे एकूच आसा, कारण तांकां थंय एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक शकतले, तो तांकां कळटलें. सो मागता जेन्ना आमचो पासून ते सरकारान हे एकूच डिपार्टमेंट दवरपाक जाय, एकूच मिनिस्ट्री दवरपाक जाय आनी तेच मिनिस्ट्री अंडर हे सगळें सांगपाक जाय. ही आमची मागणी आसा आनी हांव पूर्णपणे सपोर्ट करता की आमकां आमच्या गोंयकारांक पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिनाक कामां मेळपाक जाय, नाजाल्यार गोंय काबार जातले, गोंयकार काबार जातले आनी गोंयकारांक खंय ना खंय वयचें पडटलें. आनी मागीर डायलॉग मारता की गोंयकार काम ना म्हणून भायर वयता. सो भायर कित्याक वयता ही गजाल आसा आनी हेका लागूनूच भायर वयता. This private resolution has been moved jointly with me, with Cruz Silva, Alton and Vijay Sardesai. This गोष्ट आहा ती अनएम्प्लॉयमेंट सगळे आमदारां लागतात आनी फूल गोंया लागता. आनी आम जाणा कितले त्रास जाता, कितले भुरगे येतात तेन्ना जॉबा पासत, कितले जॉब आसात आनी कितले लोक बेकार आसात ते अनएम्प्लॉयड. आय थिंक दॅट ऑनरेबल स्पीकर, देर इज नो प्रॉपर एप्लिकेशन ऑफ मायंड बाय द गव्हर्मेंट. कित्याक कोर्स मांडटात तेन्ना जॉब कसले मेळटले ते पळोवपा जाय. कितले लोक फिटर कोर्स करतात म्हूण जॉबू ना, कितले लोक कसले दुसरे आमी ITI कोर्स शिकयतात भुरग्यांक, लास्ट जॉब ना, कसलो फायदो 2 वर्स काडून 3 वर्स काडून थिंगा आनी कांय कोर्स ना, कांय जॉब ना जाल्यार. नाव आमची IDC आनी IPB क्लियरन्स दितात फॉर जॉब्स, फॉर इंडस्ट्री, सेटिंग अप इंडस्ट्री. ते सांगतात वॉट इज द एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटी, स्कोप ऑफ जॉब क्रिएशन. ते तुमी डेटा डिपार्टमेंटाक धाडनात and we are not training our children to be ready for those jobs. Then there is a mismatch. आणि mismatch कितें जाता, भायले लोक येतात आनी आमचे भुरग्यांचे जॉब घेतात.
So I think the government must work up seriously for this and do this exercise. आता आमचे स्किल डेव्हलपमेंट पर्टिक्युलरली तेणे आता सगळे ITI सगळे तेंच्या अंडर गेल्या एंड आय हॅड सकाळी एक झिरो हांव मेन्शन केल्ले अबाउट this multi-purpose health workers mail अजून वेबसायटी serial number 41 आसा skill developmentaचे आनी थिंग कितें म्हणटा employment options after completion of the course the trainee can be employed at the government health centers. हांव एक दाखयता आता I want to place this on the floor of the house. One to the Chief Minister. One Chief Minister, one for the Speaker, Honorable Speaker. 2 pages. आती सर्टिफिकेट पळय स्किल डेव्हलपमेंटान दिल्या ट्रेड सर्टिफिकेट आतां दाखयता नेम ऑफ द ट्रेड मल्टीपर्पज हेल्थ वर्कर मेल म्हूण ना हे भुरगे शिकले क्वॉलिफाय जाले जॉबाक गेले जाल्यार दुसरे पेज चोय कोर्स कसलो केला पेपर 1 ट्रेड थियरी पेपर 2 एम्प्लॉयबिलिटी स्किल पेपर 3 वर्कशॉप माय पेपर 4 इंजिनियरिंग ड्रॉइंग ट्रेड प्रॅक्टिकल मागीर रायट सायड प्रोफेशनल नॉलेज कोर स्किल एंड प्रोफेशनल स्किल एंड फॉर्मेट असे नर्सिंगाचे कोर्स कित केला मल्टीपर्पज हेल्थ वस्त सिलेबस फूल सिलेबस सामको आसा म्हूण मार्कशीट दिता आसतना ओ कार्पेंटर ओ प्लंबर म्हूण कितें कोट्टा सो आज ते जॉब एप्लिकेशन करून गेले तेन्ना GMC म्हणटा हेल्थ DHS म्हणटात तुगे कांय ना हिंगा हांवें लास्ट टायम हो क्वेश्चन विचारलो तेन्ना सांगला RR कोत्तात RR फ्युचर जातलें बट अनलेस दीस इज रिफ्लेक्टिंग करेक्ट these poor children will not get. So I think that this yes correct no so this kind of mismatch should not happen because finally amche burge course karun they fotoile denga this is like a cheating for the children parents also are anxious now where do they go now these children are asking at least give some other job I think the chief minister will kindly look into this so I'll turn to Costa. So this private members resolution आमगे honorable colleague Baba Cruz abar ahu ya Kalus Bab Vijay ya so the house recommends to take necessary steps to create at least 20,000 unemployed youth to get them skill development under the skill development mission jobs. Speaker sir जे उलयता पयलीं एक मातशें क्लॅरिफिकेशन दिता बाब आमगेल्या क्रुजान सांगिल्लें 35 वर्सां पयलीं कांयच सरकारान पयलींच्यान केलां म्हूण म्हाका सदां बाब प्रताप सिंग राणी आसतना चीफ मिनिस्टर IDC म्हाका सदां इंडस्ट्रीज पयलीं काँग्रेसाच्या सरकारान हाडलो सो म्हाका दिसता आमी बिस्ते हें घालचे न्हू आमगे सरकारान हाडलो आनीक हाडलो हॅविंग इन मायंड टू क्रिएट एम्प्लॉयमेंट टू द लोकल यूथ गोंयकारांक आनी म्हाका दिसता घोडये तेंगेले बायलॉजांचेर आसतलें गोंयकारांक प्रेफरन्स दीस म्हूण आतां हें मुखार व्हरपाचें चोवपाचें सबसिक्वंट कोण गव्हर्मेंट येताय तेंगेले आतां सरकार 10 वर्सालो आहा आमगेल्या भाजपा सरकार आहा सो यू कॅनॉट ब्लेम द प्रिवियस गव्हर्मेंट सरकारान इनिशिएटीव घेवन तेन्ना आमगेलो एम्प्लॉयमेंट आनी म्हाका दिसता 50% ऑफ द रुलींग वील सपोर्ट मी बिकॉज ते सगळे पयलीं हिने आहले सो सगळ्यांक खबर आसतली की सरकारान आमगे काँग्रेस सरकारान हाडलो सो वी ना बेसी क्लियर कोता स्पीकर सर जेन्ना ह्यो इंडस्ट्रीज येताय आनीक हे तांकां लॉज कायदे आसताय ते फाल्यां बाबा ते इनकॉर्पोरेट कोताय वो ना कोताय हें म्हाका सुद्दां चोवपाचें गरज आसा आतां गोंयां इंडस्ट्रीज ना एम्प्लॉयमेंट ना अशें म्हूण ना बट हे जे हांवें काल एक प्रश्न काडलो ONGCचो इवन जे जॉब्स आसाय जे इवन टेंडर जाता गोंयां न्यूजपेपराचेर पब्लीश लय जायना दीस हॅज बीन पब्लीश समवेर इन उत्तर प्रदेश हैदराबाद आनी ते सायडीन आनी तिनूय कॉन्ट्रॅक्टरीन हे घेताय आनी ते तेंगे भुरग्यां हाडटाय सो म्हाका दिसता वन क्लासीक एग्जाम्पल इज ONGC सो म्हाका दिसता आमी ना म्हूण बोवाळ मारचे परस आहा तें कितें सांबाळपाचें गरजेचें इंडस्ट्रीज आहा तांकां कायदो घालपाचो गरजेचो
भायली मनीस येवन गोंय काम कोताय आमगे जो इंडस्ट्रीज आहा गोंयची सुवात आहा गोंयची जमीन आहा गोंयकार समज तरी इंडस्ट्रीजान जाग दिताय की आमकां तेंको टॅप दवरपाक कित्याक जायना सरकारान म्हाका दिसता हेजेर नोंद घेवची आनी ज्यो इंडस्ट्रीज आहाय तेंचेर गोंयकारांक मॅक्झिमम आमकां एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करचें स्पिकर सर आज सकाळ फुडें डिस्कशन जालें आमगे इंडस्ट्रीज मिनिस्टरान म्हाका बरें सांगलें की 8-8.5 लाख जमीन आहा थिंगा आमी नॉन पोल्युटंग नॉन हें जातलें हॅझर्डस जातली असली इंडस्ट्रीज लायक एंटरटेनमेंट पार्क हॉटेल हॉस्पिटॅलिटी इंडस्ट्रीज ह्यो सगळ्यो हाडटाय म्हूण डेफिनेटली एज अ MLA ऑफ केपें आय वेलकम दीस आनी करपा जाय बट केन्ना आतां आमी एम्प्लॉयमेंट ना म्हणटा हो जागा आमकडे आहा 8 आनी 8.5 लाख आनी 4 लाख स्क्वेअर मिटर जागा आहा म्हाका ट्युरिजम मिनिस्टरान सांगलें आपण थिंगा एक एस्ट्रीप दिना कितें काय 4 लाख स्क्वेअर मिटर जस्ट फेसिंग द अरेबियन सी रायट ऑन द क्लिफ थिंगा हाट म्हूण आनी म्हाका सांगलें 2 म्हयन्यान आपण सांगता म्हूण आज पासून कांय खबर ना सो आमी येवन हिंगा भाशण दिताय होगोत सरकारा कडेन रुलिंगाक आमी ब्लेम कोताय की एम्प्लॉयमेंट ना बट आहा त्या जाग्यार आमी कित्याक उजार कोनाय when there is now place 8 lakh square meter 8 and 4 12 lakh square meter जमीन आई ते when government has told me that is electricity water connection every infrastructure is in place why not create jobs and it is a very good place for hospitality industry whatever it is so म्हाका दिसता instead of blaming म्हाका दिसता सरकारान हेजेर नोंद घेवची आमगे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान आनी जेन्ना जमीन आमकां आहा and we are ready locals are ready we are not opposing like other places we are welcoming the project which are eco-friendly, non-polluting and जेन्ना म्हाका दिसता जमीन जेन्ना आहा आमकडे सरकारान तेजेर डेफिनेटली हेजेर विचार करून जातली तितली बेगीन म्हाका दिसता हिंग तरी 12 लाख स्क्वेअर मिटराचे 2-3 हजार भुरग्यांक एम्प्लॉयमेंट असो क्रिएट जातलो आनी इवन जेन्ना एम्प्लॉयमेंट येता जेन्ना आमगे लोकल्स आहा म्हाका दिसता एज अ MLA ऑफ केपें म्हाका दिसता मॅक्झिमम बेनिफीट आमकां लोकांक सरकारान दिवचो आनी हितूंक एम्प्लॉयमेंट ऑफ इशू आहा अनएम्प्लॉयमेंट हो सॉल्व जातलो थँक्यू स्पीकर येस श्रीमती दिलाय लोबो Speaker sir, I rise to speak on the private member resolution passed by my colleague Cruz Silva and others regarding this unemployment crisis in Goa. So much has been spoken about this unemployment. And when I would come right to the point, when any industry comes to Goa, any project, it goes first to IPB. आता हांव कोस्टल बेल्टांतले MLA म्हणून आमच्या कोस्टल बेल्टानूच कितलेच हॉटेलां येता कितले रुमाचीच हॉटेलां येता बट when it comes to employment opportunities to the locals, it is आमच्या सरपंचांक we don't even have a say in that matter. बाबा ऑक्युपन्सीच्या टायमार नाल्यार कन्स्ट्रक्शन लायसन्साच्या टायमार बाबा आमच्या लोकलांक इतल्या लोकलांक तुमी त्या हॉटेलान घालचे म्हणून सो आय वूड रिक्वेस्ट द ऑनरेबल CM and the TCP मिनिस्टर आतां जेन्ना कसले इंडस्ट्री येता नाल्यार प्रोजेक्ट येता नाजाल्यार एक हॉटेल येता वॉट एवर कम्स TCPक वयता ते TCPन पयलेच विचारूंक जाय बाबा देर शूड बी अ पॉलिसी फर्स्ट ऑफ ऑल that 60-40 or 70-30, 70% to the Goans, 30% to the outsiders, whatever, or 60%, 40%. आणि जेन्ना TCPन ते कन्स्ट्रक्शन लायसन्साक येता ते कन्स्ट्रक्शन लायसन्साचेर बरयल्ले आसूंक जाय मेन्शन केल्ले आसूंक जाय बाबा इतले जॉब कितले जॉब्स तुमी कसले कसले जॉब्स दितेले ते पयले सद्याक दॅट हॉटेल इंडस्ट्री ऑर दॅट इंडस्ट्री ऑर वॉट एवर प्रोजेक्ट कितले तुमी जॉब्स हांगा गोंया क्रिएट करतले सो आतां कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिता आनी ऑक्युपन्सी मेवता म्हणल्यार मिनिमम एक वर्स तांकां तें बांदपाकूच वयता तें वॉट एवर स्ट्रक्चर इज दॅट आय एम टॉकिंग अबाउट मिनिमम मॅक्सिमम इट मे टेक सम मोर टायम सो मीन टायम द गव्हर्मेंट हॅज द रिपोर्ट ऑफ वॉट जॉब्स आर रिक्वायर्ड बाय दॅट इंडस्ट्री ऑर बाय दॅट हॉटेल आनी त्या टायमार ते कन्स्ट्रक्शन लायसन्साचेर बरोवन दिवंक जाय बाबा इफ educated and qualified Goans are there at the time of recruiting Goans should be given first preference म्हणून so at the time of construction issuing the construction license by the TCP
government knows, and at the time of issuing construction license by the panchayat knows baba itle jobs ही industry nalar ye hotel generate करतले म्हणून. After the sarpanch also knows, the full panchayat body knows baba हे hotel येता nalar ये industry येता इतले jobs आमच्या गावान येतले. They can online nalar आपल्या लोकांक सांगूंक जाता बाबा हे jobs येवपाचे हा तुम्ही तयार रावात म्हणून for this job. And at the time of occupancy, don't give them occupancy till this is bare. I'm telling about bare basic. At the time of occupancy, don't give them occupancy till तेणी पहिले occupancyच्या पहिले employment, I mean interview घेवंक जाय लोकांची भुरग्यांची, and see that so many Goans are employed, so many. This is common sense what we should have, I feel. So occupancy dinaka till they employ so many Goans, qualified and literate Goans who are eligible for the job. See, this is my thing. And advertisement at the time of before the occupancy, त्या hotelan, त्या industry advertisement baba याने सांगला था, Eltonan सांगला था. Advertisement should be done on our local newspapers, English newspaper, Marathi newspaper, कोंकणी बाबा आम या hotel अंजुना येल्ले हा इतले आमका jobs जाय पडटले, so that all the locals they know, and proper policy, sir, has to be done in this context. Thank you very much. Yes, Venju, I guess. Speaker sir, I stand in support of the private members resolution raised by my colleague Cruz Silva. Speaker sir, there is nothing new in speaking about skill development. उलयता हा आणि कितलीशी वर्सां हांवूय कॉलेज पास जाल तेन्नासून हांव आयकता, जेन्ना हांव टीव्हीचेर पळयतालो. आज हांव असेंब्लींत आहा आनी त्योच गोश्ट उलयता. So that means our intention to ensure that skill development is provided and skilled students pass out and join the industry सारखे हुंय पडना. गेल्या वर्सा 19,000 भुरगीं SSC पास जाल्लीं, हे पाटी 20,000 SSC पास जाले आनी 19,000 हायर सेकंडरी पास जातलीं. Same figures next year जातले. So 3 वर्सां, so now you know that these children are ready. So how are we going to make them futuristic ready? How are we going to make them trained? 2027 इलेक्शना पयलीं समज एक हॉटेल रेडी जावन येवपाचें आहा, तें हॉटेल आज जरी तरी प्रपोजल घालता, ते हॉटेलाक जनरल मॅनेजराक कितें क्वॉलिफिकेशन आहा, ड्रायव्हरांक कितें जाय, सगळे रेस्टॉरंटान कितें जाय, तें आज जरी 3 वर्स पयलें ते हॉटेलाक आमी ती स्कील ट्रेन करून दिली जाल्यारूच म्हाका दिसता हें सगळें क्रॅक डावन जावपाची हाय चान्सीस आसा. आनी फॉर दॅट आय थिंक वॉट वी नीड टू डू, आमी एक सॅम्पल रिपोर्ट घेतलेलो. When I say Ami means I had taken a sample report in my own constituency. आणि सॅम्पल रिपोर्टा प्रमाणे एक सायकोमेट्रिक टेस्ट कंडक्ट केली लास्ट इयर ऑन द 29th of April. सायकोमेट्रिक टेस्टाचे जो रिजल्ट आयलो स्पीकर सर वॉज व्हेरी व्हेरी हॉरिफाईंग. इट वॉज सीन दॅट ऑलमोस्ट मोर दॅन 55 to 60% of the children who have answered SSC last year are not in a position to go for 11th standard with that test what they have answered, which means they are not ready to go for 11th standard. In their mentally they are not eligible. So what do we do for these children? That is the government's duty to identify, because if they go to the 11th and 12th they will not do well, and they will not do well and they will get demotivated and their career choice will go wrong. So speaker sir, this is the crux. We have done this. So I walk the talk, speaker sir. Psychometric tests needs to be done from 8th standard, 9th standard. Children needs to be identified, who needs to be trained with skill development. आणि त्यांना इस्कुलांतले बाय स्वता सोना तांकां तें ट्रेनिंग पडपा जाय. सगलो 11th वयता म्हूण सगळे भुरगे 11th करपाक पडना. And I think this is what we need to do. Give them skill training after the school gets over, during the school period. I think this identification is the key when they are young, speaker sir. ना जाल्यार हॉटेलां येतलीं आनी ते एडवर्टायजमेंटूय घालतले सगळे लोकल पेपरांचेर, पूण ते एडवर्टायजमेंटाचेर एप्लाय करपाक जे कोण एलिजिबिलिटी क्रायटेरिया इंटरव्यूआक वयता तो इंटरव्यू पास जावपाना स्पीकर सर, बिकॉज वी हॅव फेल्ड टू प्रोवायड देम द रायट स्कील एट द रायट टायम. तो हुंय तरी आमगेलो सरकार चुकता, आनी चुकता म्हणून आमगेले एवरी इयर अनएम्प्लॉयमेंट वाडत आहा. तो स्पीकर सर, I would categorically like to say that we need to encourage psychometric test in all our schools and
guide the children whether they should go to do higher education, whether they should go into skill development courses, and which skill development courses will be identified through this psychometric test. Yes, sir. Thank you. Yeah, Alex Lawrence. Speaker, sir, I rise to speak on the private members' resolution. Speaker, sir, talking about what everybody is speaking today. My colleague, Captain Vanzi, summed it nicely. He said he has been hearing this topic from childhood. And he said from childhood he's been hearing, and then the same thing is going on. And he says he doesn't know what is going wrong. So I just want to correct Vanzi, and I want to tell him that when you come to assembly, you change. He has been hearing right from childhood. He's continuing the same thing he's saying. So I'm just trying to figure out, when you come to assembly, does it change, Camo? I heard leaders here speaking in the assembly. I have given 80% reservation for jobs. Big talks have been going on here. I have had leaders here from my party, my previous party. I can't say my party. I'm independent. So So I used to sit down and listen. Now I cannot, I don't want to do the same thing, Speaker sir. But I only want to tell you that, see, jobs for locals Mundai. I know there are a lot of issues. There are, I heard Madam Delilah saying that hotels should have, occupancy should be linked to Goans. She has got hotels. I think she's got some hotels, 1 or 2 hotels, I don't know how many. And I'm proud that she has employed all Goans. Well, I only want to tell you that everybody comes here and speaks. Everybody speaks here. Topic is there of Elton. He says that industry was brought by Congress. I want to tell you, casinos also was brought recognized. None of the members spoke. How many Goans are there in the casinos? I was watching single member, not one single member spoke. How many Goans are there in casinos? I only want to tell you that it is not only industry, not only this, not only that. I heard members speaking, person of Goan origin. Goan origin Muntani Zale, Bil Zauna. I'm not criticizing anybody, but it hurts the ears when you speak. And when you speak for the galleries, how much are we really going to do? Guy spoke of saying that Andhra Pradesh, which is a 4th state, Haryana, they kept a reservation for the people from the own state. It is not that we have to get together and make a policy and say that this is for Goans and this is not for Goans. We have to see, not only that, we have to see how much salary they get also. We have to see all these aspects and then work. There are people from other states coming and getting employed here. Now I got one case, Speaker sir, I'm just highlighting one case. I've got Pepsi people coming there. There is a strike going on in Pepsi, in Sange. They are saying, I've employed Goans. I get Goans who are saying that this salary is not enough for me. I get another guy from outside the state, he's getting 18,000 for one shift. He does 2 shifts, he gets 36,000 rupees. Don't shift gotto. 36,000 hotta gara. तो म्हणटा आमगे गोंयकार आहा तो समराय ना कामा. आपण म्हणटा गोंयकार इंचार्ज. तो म्हणटा समराय ना कामा. समराय ना जाल्यार तो कितें करता तेगे मॅनेजर आहा तो हू इज एन आउटसायडर. क्वेश्चन्स हिम कितें जालें बाबा तुगे गोंयकार हुंय आहा तो. They are all issues which we have to, simply, that is why what is happening here. We are talking for the galleries and we are going home. The truth is that, end of the day, how many people are going to work? How many people are going to get employed? What is going to be the salary? Everything has to come into it. Or we have to make a bill that this bunch of jobs we have to reserve. And we can't be hypothetical. We can't say 80% of jobs we want for Goans. We have to come to terms. We have to understand reality and we have to go ahead. So I would call upon everybody to suggest, make one small, time-bound, small this, put into the policy. There's an industrial policy coming. Put it inside the industrial policy. Let's do it. And talking for the galleries, we have to stop. If somebody can talk better than me, please go ahead. But talk what is right and what is reality. We simply can't say things. We simply can't assume things.
We can't say that we are just going to employ, we are going to employ, we are going to employ. Dalna, daina, kitni aur sali. The Speaker sir, I call upon the government, have something concrete, come out with something where, it will be linked. Type of job will be linked, industry will be linked, as well as the salary. Thank you, Speaker sir. Yes, Chief Minister. Speaker sir, Speaker sir, I rise to support the resolution moved by my colleague Cruz Silva, Elton, Vijay, Kalus on unemployment. Now, Speaker sir, government is a continuous process, and the commitments given by any government prior to elections needs to be fulfilled by a party which comes to power. In 2012, when the BJP government came into power with a commitment to solve the unemployment in the state, I want to remind the members of this house that the BJP had promised unemployment dole to the youth. The BJP government had promised 50,000 jobs in 2017. Another 20,000 to 10,000 jobs during the Lok Sabha and the Zilla elections. Speaker sir, the reality is not a single penny is given to the youth. The report, as highlighted by several of my colleagues about the Niti Aayog headed by the Honorable Prime Minister, that 1.1 lakh youth are unemployed in Goa. This is a very serious thing, an issue needs to be looked at very seriously, Speaker sir. The CMI reports reveal that the unemployed rate is 16%, double that of national average. Now, Speaker sir, there are various LQs that I was scanning through by the Labour and Employment reveal that this government is not serious in providing jobs. Speaker sir, Star LQ 10A dated 17 November 23, 17 January 23 by me states that the Labour and Employment has not conducted any survey to ascertain exact number of unemployed persons in the last 5 years. LQ Star 2C dated 22nd July 2022 by Sankalp Amonkar. It states that the government has no records of employment generated in the private sector. Star LQ 2C, again by Sankalp Amonkar, states that out of 1,16,739 youth registered with the Employment Exchange, only 115 were given government jobs on regular basis and 1749 were given job on contractual basis. Now, these are all the replies that I am reading, Speaker sir. The much hyped mega job fair of the government held on 8th and 9th November. 21,780 participated. 576 got jobs. Speaker sir, 530. The LAQ number 29 dated 18 July by Advocate Carlos Ferreira reveals that 8,946 posts lies vacant in various government departments against the sanctioned staff of 41,133. Now, Speaker sir, the plight of the senior citizen during Prasashan Tumcha Dari, one of the minister, when he visited Margaon, where a senior citizen asked this honorable and pleaded to the honorable minister to look into this issue very seriously. The CM promised on 8th November 2022 that all the government recruitments will be done through the Staff Selection Commission. The Honorable Chief Minister, I don't know why he cannot keep up to his commitments. The independent functioning of Staff Selection Commission would bolster the confidence of our youth that recruitment would be a transparent process. We should make it obligatory to the private sector to give most priority, Speaker sir, to locals in employment, and the government should look at this aspect very seriously.
Speaker sir, we talk about ease of doing business. Now this ease should get percolated for self-employment. The service sector, tourism industry, hospital industry, they are good conductors of self-employment. We need to build awareness through entrepreneurship development programs. Speaker sir, I want to highlight that our technical institute, JMG Technical Institute and Higher Education Institute, they should ensure internship and job placements as an integral part of their education activity. Institutions should take internship and placement seriously and compulsory. Speaker sir, on employment, I also see the picture of the employed currently being thrown out of their engagement. Example, the taxi trade. I would also like to highlight the taxi owners and operators at Mopa and the coastal belt. Speaker sir, one specific case of MSGV Yuva LLP from Mopa who were provided housekeeping services and manpower to subcontract of the Mopa airport by GMR. Speaker sir, they expected GMR to give them this housekeeping contract. They were Goans there and they were engaged 24 numbers. But GMR, Speaker sir, for 6 months now, after 6 months, they discontinue kele. Goenkara job metaimo tinga ye burgyank tinga dole ani magi tenka kale. I think they have written to the Honorable Chief Minister and the Honorable Prime Minister as well regarding this matter. This is a very serious matter. Now, Speaker sir, from the above, it is clear that this government has failed in providing the youth jobs. कित्याक दुसरे नंबराक आमकां आज report card दुसरे नंबराक unemployed जे youth आहे, जी state is the second highest, Speaker sir. Speaker sir, the CM जे तेगेले गेल ते वर्साचे budget आशिल्ले, his words were समृद्ध गोंय, सुजलम सुफलम गोंय, सुविध्य गोंय. These are the focal points, Speaker sir, of Goa Vision 2035 document of Dr. Raghunath Mashelkar. Unfortunately, this report or this government has kept this report and shelves la 2012. There is a saying, and I would request the Honorable Chief Minister, better late than never. I urge that you read the roadmap for Goa Vision 2035 Congress Manifesto based on seven focal points. Speaker sir, this roadmap has a clear action plan on employment and entrepreneurship. Honorable Chief Minister, several members have raised their thing. I expect you that you should look into this serious matter. Yes. Speaker sir, Sri Cruz Silva Elton या सगळ्यांनी मिळून हाऊसासमोर प्रायव्हेट रेझोल्युशन हाडला आणि त्याच्यानी त्या रेझोल्युशनान त्यांच्यानी डिमांडूय केला की जॉब स्किल रेडी करचे ॲटलिस्ट 20,000 अनएम्प्लॉयमेंट युथा खातीर. स्पीकर सर, ह्या सगळ्यांक फुडें वयता आसतना बाप्पा ॲडवोकेट काल्लूस हांणी डायरेक्टर ऑफ स्किल डेव्हलपमेंटाचो जो इशू मल्टीपर्पज हेल्थ वर्कर जो इशू म्हाज्या समोर रेज केला हांवें लक्षांत घेतला तो तेजे हांव चेंजीस ज्यो कितें आहा पळय कन्संट्रेट करपाक लायता आनी ह्या वर्साच्यानूच भितर चेंजीस जातल्यो. देर इज सम मिस्टेक, आय एम एक्सेप्टिंग इट, देर इज सम मिस्टेक, हांव त्यो चेंजीस करपाक लायता. स्पीकर सर, बाकीचे सगळे उलयता आसतना वेगवेगळे विशय प्रत्येकान उलयले, बट थोडोसो रियलिटीक धरून म्हणजे सगळे उलयले रियलिटीक धरून रेजिनाल्ड बाब अजुनूय बी म्हणजे एक थोडोसो रियलिटीक धरूनय उलयलो. स्पीकर सर, आमी अनएम्प्लॉयमेंट खंय खंय क्रिएट जाता तेजे थोडोसो बारकायेनूय पळोवपाची गरज आसा. 10वी फेल जावन सोडूनय घरा कडेन रावल्ले भुरगे आसात. 10वे उपरांत ITएक गेल्ले भुरगे आसात 10वी पास जावन. 12वी फेल जावन भुरगे घरा कडेन रावल्ले आसात आनी ताज्या उपरांत ग्रॅज्युएट पास जावन रावल्ले आसात आनी ताज्या उपरांत इंजिनियर्स आनी तेय बी रावल्ले आसात आनी पोस्ट ग्रॅज्युएटूय आसात. स्पीकर सर, एक हातूंतल्यान वेगवेगळ्यो गजाली आसतल्यो. स्पीकर सर, ताजेर हांव कितें उपाय केला तेजेरूय येता मागीर, बट हांव एक गजाल नक्कीच सरकार स्कील गॅप एनालिसीस जो आसा हो फायंड आवट करता. करियर गायडन्स जे आसा हें प्रत्येक फावटी करियर गायडन्स
आफ्टर 10th, आफ्टर 12th आनी आफ्टर ग्रॅज्युएशन ह्या लेवलाचेर सरकारान फोकसूय केला. पण ताच्या पयलीं एक गजाल सांगता, गोंय सोडून वचपाची कोणाक गरज ना. म्हाका दिसता नोकरे खातीर कोणी गोंय सोडचें अशें म्हाका दिसना. सोडून वयता तांकांय सांग वचूं नाका म्हणून. कारण जर गोंय सोडून गेले जाल्यार उरलेले भलतेच लोक येवन गोंयांत रावपाक लागतले. तें डेंजर आहा, तें चड डेंजर आसा गोंयकारां खातीर. त्या ती गोंयांत जायत्यो ऑपॉर्च्युनिटीज एवेलेबल आसा. आमकां थोडोसो मायंडसेट बदलपाची गरज आसा. थोडेशें आमकांय बी प्रत्येकाक समजून सांगपाची गरज आसा. आनी सरकार आपल्या परीन करता, ना सांगना न्ही. हांवें मुद्दाम म्हणजे प्रधानमंत्री कौशल्य योजना हेच्या अंतर्गत जे सांगता पळय न्ही, आमी 3 कोर्सीस न्ही, आमी तुज्या मडगांवान 2016 जवळपास 8 तरेच्यो ट्रेड सुरवात केल्ल्यो. 8 तरेच्या ट्रेडींनी फक्त 30 काय 40 भुरग्यांनी एडमिशन्स घेतले. म्हणजे खूब व्हडलो अवेरनेस हें तें करून 30-40 भुरग्यांनी 6 म्हयने प्रधानमंत्री कौशल्य योजना PMKVY 3 आसली तेन्ना 2 कडेन नॉर्थ गोवा आनी हांवें सांखळेंनी सुरू केल्लें. हार्डली थंयसर 40 भुरगे एडमिशन घेवपाक शकले. उरलेल्या ट्रेडांक तेंच्यांनी एडमिशन घेवंक ना. ते म्हणजे खंयच्यो खंयच्यो ट्रेड आहा पळय न्ही ताजेरूय येता हांव इन डिटेलान वयता आसतना. आमी एम्प्लॉयमेंट म्हटलें काय लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट, स्कील डेव्हलपमेंट, इंडस्ट्रीज, टुरिजम ही सगळीं डिपार्टमेंटां जी आसा ही डायरेक्ट डील करता. IPB इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशनल बोर्ड हें जें आसा पळय न्हू ही डायरेक्ट ह्या सगळ्या कडेन डील करीत आसा. तितूंतल्या तितून मिनिमम वेजीस एक्ट ऑलरेडी म्हणजे तेज्यो मिटिंग्स जाल्या, तेज्यो लेबर युनियना वांगडा कन्सल्टेशन जाला, त्याच बरोबर इंडस्ट्रीज युनियना वांगडा कन्सल्टेशन जाला. तेंचे रेट फायनलायज करपाचे आसा आनी जाता तितके बेगीन तेंच्यो मिनिमम वेजीस ज्यो आसा ह्यो डिक्लेअर केल्यो वयतल्यो. आनी बऱ्यांतल्यो बऱ्यो वेजीस ज्यो आसा पळय स्किल्ड, अनस्किल्ड आनी सेमी स्किल ह्या 3 टप्प्यांनी ज्यो आसा हे डिक्लेअर केले वयतले. बट कंपॅरिजन वीथ द अदर स्टेट वी आर मच हायर. बाकीच्या स्टेटीच्या पेक्षा मिनिमम वेजीचेर आमी सगळ्याच्या पेक्षा चड हायर आसा. स्पीकर सर, आमी बजेटांत फिक्स टर्म एम्प्लॉयमेंट ऑलरेडी पास केला आनी फिक्स टर्म एम्प्लॉयमेंटच्या बाबतींत म्हणजे एक जो ग्रॅच्युटी जी मेळनासली म्हणजे मदीं काडून उडोवपाचो प्रकार आसलो पळय न्ही, पण ती ग्रॅच्युटी दिवपाचो जो आसा पळय न्ही तोय ऑलरेडी फायनलायज केला. इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशनल बोर्डांतल्यान 80% ऑफ द एम्प्लॉयमेंट हे गोवनांक दिवचे हाजेर स्ट्रेसूय करता. आनी त्या तांकां खंयच्यो स्कील जायो आनी त्यो स्कील आमच्या स्कील डेव्हलपमेंटांतल्यान आमी घेवपा खातीर तांकां ट्रेनींग दिवपा खातीर सुरवात केल्या. न्यू इंडस्ट्रीज पॉलिसी लॉन्च केल्या. त्या पॉलिसींत सुद्दां म्हणजे 80% एम्प्लॉयमेंट जो आसा हो गोंयांत जनरेट. आमकां खबर आसा लेबर वर्क गोंयांतले काम करिनात आनी लेबर इंडस्ट्री कडेन तशें पळोवंक वचत जाल्यार आमचे लोक कोणूच लेबर इंडस्ट्रीन काम करी सारके भुरगे आमचें काम करिनात, आमकांय खबर आसा. थोडोसो आमी एप्रेंटिसशीप पॉलिसी हे फावटी ऑर्गनायज म्हणजे गोवा एड्युकेशन डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनच्या वतीन आमी ती चलयतले म्हटल्यार आनी मिनिमम टू मिनिमम 5,000 भुरग्यांक त्या पॉलिसीन घेवन 5,000 भुरग्यांक एप्रेंटिसशिपाच्या सकयल घेतले म्हटल्यार. कित्याक हांव तें सांगता, भुरगो ITIंतल्यान प्लंबर जाता, 1 वर्स प्लंबर जाल्या उपरांत तो घरा कडेन वता किंवा 2 वर्सांची ITI इलेक्ट्रिशियन घरा कडेन वता. तो इलेक्ट्रिशियन म्हणून खंयच्याच इंडस्ट्रीन काम करपाकूच पळयना. तो एक तर म्हणटा मागीर आपल्याक पिवनाचें काम जाय जाल्यार दुसऱ्या कसलें तरी गव्हर्मेंटांत काम जाय. पण तेणी जी स्कील शिकला त्या स्किलान जर तो ती फुडें एप्रेंटिसशीप घेवपाक शकलो जाल्यारूच तो भुरगो फुडें त्या स्किलांत काम करता. जाल्यार अशे कितलेशेच भुरगे ITIंतल्यान प्लंबींग आसतले, कार्पेंट्री आसतले, इलेक्ट्रिशियन आसतले, ब्युटिशियन कोर्सीस अशे वेगवेगळे कोर्सीस घेतल्या पण ती फुडें स्कील कंटिन्यू करिना. म्हणून हे फावटीच्या इंडस्ट्रियल पॉलिसी आसतली किंवा बाकीच्या हातूंतल्यान तांकां एप्रेंटिसशिपच्या माध्यमांतल्यान तांकां कंटिन्युएशन फुडें व्हरपाचो प्रयत्न नक्की आमच्या कडल्यान आमी करता. हांव HR कॉर्पोरेशनाचेर वता. गव्हर्मेंटान हे सगळें कन्सिडर करून 2014 मनोहर भाई पर्रीकर आसतनाच HR कॉर्पोरेशन सुरवात केल्लें. ज्या सेक्युरिटी, हावजकिपींग हे जॉब पयलीं गोंयकार कोणूच करिनाशिल्ले. कित्याक करिनाशिल्ले तर आमी सगळे काडून कॉन्ट्रॅक्टाक दिताले आनी तांकां वेजीसूय सारक्यो मेळनासल्यो. हे फावटी जवळपास आतां 8 ते 9 हजार गोंयकार भुरगे हावजकिपींग आसतले, सेक्युरिटी गार्ड आसतले, हे सगळे भुरगे गोंयकार काम करतात. आमी तांकां मिनिमम बऱ्यो वेजीस दिता. एवरी इयर तांकां 250+ इन्क्रिमेंट तांच्या सॅलरीन दिता. तांकां सगळे बेनिफिट्स A to Z बेनिफिट्स आमी HR कॉर्पोरेशनच्या अंतर्गत दिता. 9,000 भुरगे गोंयकार आसात. तूं म्हणटा तशें म्हणजे ओरिजिनल गोंयकार आसात. ओके, तुज्या म्हणण्या प्रमाणे. आनी ह्या भुरग्यांक ह्या फावटीच्या बजेटांत तर आमी म्हटलां म्हणजे तांकां 10% रिजर्वेशन त्याच खातीर म्हटलां आमी जे पुलीस आसतले, फायर आसतले,
फॉरेस्ट गार्ड आसतले, ह्या सगळ्या हितून 10% रिजर्वेशन दिता, जेणे करून थंयसर आनिकूय भुरगे जे आसा एम्प्लॉय जावचे म्हणून दिता. इवन दो तांचे स्किलिंग, रिस्किलिंग, अपस्किलिंग जे आसा हें करपा खातीर तूं वजें म्हटलां तशें त्यांनी इवनिंग कोर्सीस किंवा तांकां करस्पॉन्डन्स कोर्सीस करपा खातीर 10,000 रुपीज पर्यंतची जर एन्युअल फीस असली आसत जाल्यार आमी त्या कॉर्पोरेशनाच्या मार्फत तांकां एडिशनल दिवपाची केल्या. अटल पेन्शनच्या योजनेच्या अंतर्गत त्या सगळ्या जाणांक पेन्शनूय चालू जातली, त्यांचो इन्स्टॉलमेंटूय गव्हर्मेंट बेर करतले. म्हणून आमी एटलिस्ट HR कॉर्पोरेशनच्या अंतर्गत प्रायवेट सेक्टरान म्हणजे जाला कितें आमी प्रायवेट सेक्टरानूय तांकां कंपल्सरी करपाचें केलां, कारण प्रायवेट सेक्टर 12 वरां ड्युटी बीन दिता, बट तांच्या बरोबर टायअप करून एट पार सॅलरी विथ द HR भुरग्यांचे मेळची, जेणे करून आनीक एक 5-10 हजार भुरगे थंयसर ते सगळी कडेन सेक्युरिटी, हावजकीपींग आनी बाकीच्यो सगळ्यो म्हणजे एटलिस्ट आमी ऑर्गनायज सेक्टरांतल्यान तांकां जर दिवपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार HRान आमी आनिकूय भुरग्यांक घेवपाक शकतले. तें सुरवात केलां. आमी नोड मेगा जॉब फेअर आनी तेज्या भायर जॉब फेअर आमी वेर्णा इंडस्ट्रियल इस्टेट असोसिएशन हांच्या बरोबरय हें केलो. 550 तेस्ताच ऑफर लेटर दिली, बट ताज्या उपरांत जवळपास 6 ते 7 हजार भुरग्यांक जॉब ऑफर लेटर जी आसा पळय न्हू 100% दिल्या. हांवें वेरीफाय केल्या, तेजो कंटिन्युअसली सेकंड इंटरव्यू, थर्ड इंटरव्यू जो आसा पळय न्ही हो तेंचो घेयत आसा. थोड्या जाणांनी ऑफर घेवंक ना, थोड्या जाणांनी ऑफर घेतली, थोडे जाण जॉयनूय जाले ते हितून. परत आमी पुराय गोंयांतल्यान वेर्णा इंडस्ट्रियल असोसिएशन आसा तांकां थंयसर जॉब फेअर घेवपाक लायलो आनी थंयसरूय बी ताजो रिपोर्ट अजुनूय येवपाचो आसा, कारण सगळ्या तांच्यांनी तांकां ट्रेनिंगाचेर घेवपाची तयारी केल्या. ट्रेनिंगाचेर घेवन ताज्या उपरांत तांकां थंयसर परमनंट जॉब दिवपाची इंडस्ट्रियल असोसिएशन सुरवात केला. सेम फॉर्म्युला आमी उरलेली असोसिएशन इंडस्ट्रीज असोसिएशन आहा पळय न्ही हांकां कंपल्सरी केला की एवरी 3 म्हयन्यांनी एका इंडस्ट्रियल असोसिएशनान ते घेवपाचे. सिप्लान इट इज एन BSc इन फार्मास्युटिकल्स कोर्स सुरवातूय केला. BSc फार्मास्युटिकल एवरी 40 स्टुडंट्स ते BSc इन फार्मास्युटिकल्स 3 वर्सां शिकयता आनी तितूंतल्यान भुरग्यांक घेता. स्पीकर सर, आमी स्टाफ सिलेक्शन कमिशन तेजे उदरच्यान सांगताले स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाच्या वतीनूच फुडले रिक्रुटमेंट जे आसा 100% जातले आनी 100% ट्रान्सफरन्सी जातली, ताज्या भायर जावची ना. स्टाफ सिलेक्शन बील पास केला. आतां ऑलरेडी पास केला. नवीन रिक्रुटमेंट ज्यो जावपाच्यो आसा पळय न्ही त्यो सगळ्यो स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाच्या थ्रूच जातल्यो. स्पीकर सर, हांव फक्त म्हणजे क्राफ्ट अँड ट्रेनिंगच्या वतीन आमी जवळपास 10 गव्हर्मेंट ITI आसात आनी 3 प्रायवेट ITI आसा. मोर देन 60 कोर्सीस आमी रन करता. बरेचशे फावटी म्हणजे तुमी खंयचे खंयचे कोर्सीस थोड्या जाणांक म्हणजे कितें कोर्सीस रन करता पळय न्ही भुरग्यांकूय खबर ना आनी लोकांकूय खबर ना. म्हणून हांव मुद्दामून म्हणजे एक 2-3 कोर्सीस हांव फूड प्रोडक्शन कोर्स जो आमकां आत्तां फूड बरेच जाण हॉटेल मॅनेजमेंटान वचून एडमिशन घेता, बट फूड प्रोडक्शन कोर्स हो आमच्या ITIतूय चलता. आनी हो जर कोर्स घेतलो आज सगळीं हॉटेल्स जी आहा पळय न्ही ह्या भुरग्यांक घेवपाक तयार आहा. आमी हॉटेलां कडेन सगळ्या उलयत आसा. तांकां हे जर कोर्सीस केल्ले आसात, फ्रंट डेस्क केल्लो आसतलो, हॉटेल मॅनेजमेंट केल्लो आसतलो. आमच्या कडेन पणजी ITIन इवन दो हावजकीपींग अटेंडंट आपल्या हॉटेल मॅनेजमेंटूय कोर्स आमच्या पणजी ITIन 2 वर्सांचो आसा. व्हेरी फ्यू भुरगे एडमिशन्स घेता. स्पीकर सर, तशें जर पळयत जाल्यार फ्रंट ऑफिस असिस्टंट कोर्स, हावजकीपींग कोर्स, फूड अँड बेवरेजीस कोर्स, ओके, सेक्रेटरियल प्रॅक्टीस, ताज्या उपरांत हे कोर्सीस जे आसा पळय न्ही दीस इज एन व्हायट कॉलर जॉब दिवपी कोर्स. ह्या आमच्या सगळ्या ITIनी हे कोर्सीस आसा. फाटले फावटी हांवें पळयलें की हितून 4 आनी 5 एडमिशन जावपाक लागले. हांवें आतां अवेरनेसूय करपाक लागल्या. हांवें तेंच सांगता म्हणजे फॅक्ट आहा तो सगळ्यांक खबर आहा. आमचो पॉयंट असो आहा की आतां मुखेलमंत्र्यान म्हाका सांगलें तुज्या मडगांवच्या हातून रिस्पॉन्स नाशिल्लो म्हणून. म्हजो प्रश्न आहा स्पेसिफीक ते कोर्स वेर दे लिंक टू द इंडस्ट्री. आमी मागतात कितें हांगा की जे शिकयता ताका एम्प्लॉयमेंटाक लिंक कर. जे म्हणसर तें लिंक इस्टॅब्लीश जायना आनी त्या भुरग्याक कळना तो येवचो ना, तो कित्याक येतलो? सिंपल कॅल्क्युलेशन. म्हाका व्हायट कॉलर जॉब जर जाय एक फ्रंट ऑफिस एसिस्टंट म्हणून आनी म्हाका खबर आहा की त्या हॉटेलान नाल्यार त्या इंडस्ट्रीन म्हाका जॉब मेळपाचो आहा आनी ती लिंकेज तूं दिता म्हणून जाल्यार हांव थंय कामाक शिकूंक येतलो ना, येवचोच ना हांव. अवर डिमांड इज फॉर दॅट लिंक. पॉलिसी इज फायन बट कंप्लीट कर ती, इट इज नॉट गुड इनफ. स्पीकर सर, हांव तेंच सांगता 6 म्हयन्या पयलीं आमी इंडस्ट्रीज असोसिएशनच्या बरोबर टायअप केलां. आमचो ईच अँड एवरी भुरगो जो ITIतल्यान पास आवट जाता एक तर ताका इनिशियली
एप्रेंटिसशीप म्हणून घेवपाक जाय, ट्रेनी म्हणून घेवपाक जाय आनी ताच्या कडेन जे जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज अवेलेबल जाता कंपल्सरी ताका त्यांनी त्या भुरग्याक कंपल्सरी घेवपाक जाय. आमी स्कील डेव्हलपमेंटांतल्यान ते मॉनिटर करपाकूय सुरवात केला. स्पीकर सर, हाज्या भायर आमचे कडेन ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट फावंडेशन ही सोसायटी आसा जी डायरेक्टर ऑफ क्राफ्ट अँड ट्रेनिंगच्या अंतर्गत आसा. हाच्या अंतर्गत 27 इन्स्टिट्यूट प्रायवेट इन्स्टिट्यूट आमचे कडेन टायप आसा. पयलीच फावटी म्हणजे ह्या जुनांतल्यान तांकां सगळ्या जाणांक ऑर्गनायज्ड पद्दतीन वेगवेगळे कोर्सीस आनी मॅक्झिमम भुरग्यांक ट्रेन करपा खातीर तांकां एक ऑर्गनायज्ड पद्दतीन सगळे कोर्सीस एक वेगवेगळे कोर्सीस गोंयांत सुरू करचे हें सुरवात केलां. आतां तेंची एप्रील म्हयन्यान तांची मिटिंगूय दवरून खंयचे कोर्सीस खंय सुरू करचे, फक्त कॉम्प्युटर टायपिंग इतकेच न्ही तर वेगवेगळे कोर्स, कारण ह्यो ऑलरेडी सोसायटीज आनी ह्यो खूब पयलीं पासून आसा, आतां न्ही, गेली 7-8 वर्सां ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट फावंडेशना कडेन वेगवेगळे 27 सेंटरां रजिस्टर्ड आहा आनी ह्या 27 सेंटरांतल्यान आतां पर्यंत वेगवेगळे कोर्सीसूय चलता. ते वेल अवेरनेस ताच्या बद्दल खूब मोठो वाडयता आनी तांकां इंडस्ट्री लिंकेज करपाचो जो आहा पळय न्हू तोय आमी प्रयत्न केला. आनी ताकाच लागून हांवें म्हटलां की अनऑर्गनायज सेक्टरांतल्यान अनऑर्गनायज्ड सेक्टर मॅनेजमेंट सिस्टम आमी फॉलो करपाचो केला. आतां पर्यंत हे सगळो मॅनपावर तयार जाताली आनी ती अनऑर्गनायज्ड उरताली लेबर अँड एम्प्लॉयमेंटच्या अंतर्गत. ते सिस्टम जाग्यार घालपाची ऑलरेडी बजेटान हांवें प्रॉमीस केला आनी तितून हांवें म्हटलां अनऑर्गनायज सेक्टर मॅनेजमेंट सिस्टम इट इज अ सिंगल युनिफायड मार्केट प्लेस वील बी द फॉर अनऑर्गनायज्ड सेक्टर. हे ज्या निमित्तान आमी हो सगळो मॅनपावर जो आसा हो इंडस्ट्री कडेन कोरिलेट करपाक शकतले. ताज्या उपरांत आमी मुख्यमंत्री मॉडिफायड इंट्रस्ट रेबीट स्कीम जी इंडस्ट्री खातीर दिल्या. ओके, दुसरें गोवा लेबर कार्ड ते म्हण आमी जे गोवन लेबर कोण येतले आमच्या गोंयकारां खातीर न्ही भायलो लेबर जेणे म्हटल्यार जेचेर कंट्रोल उरचो, क्रायम आनी ह्या सगळ्या गोश्टीचेर कंट्रोल उरचो ताज्या खातीर म्हटलेलें आसा. ताज्या भायर चीफ मिनिस्टर एप्रेंटिसशीप पॉलिसी ज्या पॉलिसीच्या मार्फत एटली स्कील आनी फुडें वयतले. चीफ मिनिस्टर कौशल्य स्कीम जी म्हटल्या ती हीच की मॅक्झिमम जाणांक स्किलिंग रिस्किलिंग अपस्किलिंग कशा पद्दतीन करपाक शकतले. प्रोविजन जरी थंयसर कमी असलें जाल्यार येता त्या परत सप्लिमेंटरी बजेटाक आमी प्रोविजन करूं शकता. मॅक्झिमम म्हाजें तर म्हणणें आसा की प्रत्येकान आपल्या थंय HRDFच्या अंडर सेंटर सुरू करा. म्हाजें तर सरळ म्हणणें आसा वी आर रेडी टू सपोर्ट. प्रायवेटलीच आनी प्रायवेटानूच सुरू करपाक जाय ते 6 म्हयन्याचे कोर्सीस जाका आमी लिंकेज इंडस्ट्री कडेन करतले म्हणून प्रत्येकान सुरू करचे जेणे करून आमी फुल्ली सपोर्ट करपाक तयार आहात. ताका लिंकेज म्हळ्यार कितें स्पीकर सर, लिंकेज हॅज टू बी कन्फर्म्ड जॉब विथ द इंडस्ट्री. इट इज नॉट लिंक वळख करून न्ही स्पीकर सर, इट हॅज टू बी अ कन्फर्मेशन. स्पीकर सर, आमी लिंकेज जी एस्टाब्लिश करता ती जॉब दिवपाकूच एस्टाब्लिश करता. स्पीकर सर, एक सेंटिमेंट जे डिलायला लोबोन घालें ताजे भशेन ताणें घालें बिकॉज ऑफ हर बॅकग्रावंड शी हॅज कम फ्रॉम द पंचायत. बट लिंक कशें आसता, इंडस्ट्री हॅज टू बी कंपेल्ड टू टेक दॅट बॉय. फॉर दॅट देर हॅज टू बी लेजिस्लेशन. देर इज नो प्लेजंट लेजिस्लेशन. स्पीकर सर, आमी इतले क्वेश्चन घाले तातूंत कितें आमकां कळटा की IPB स्कील एज्युकेशन आनी एम्प्लॉयमेंट हाजे भितर लिंकेज ना, हाजे भितर कनेक्शन ना म्हणून वी आर आस्किंग फॉर पॉलिसी स्ट्रक्चर्स. स्पीकर सर, कितलेय एफर्ट करता. स्पीकर सर, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना गेल्या वर्सा ताजेर तुवें 16 कोटी रुपया इयरमार्क केले, हे खेपे 3 कोटी केले. आर यू सेइंग दॅट द प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना इज फेलिंग इन गोवा? Is the chief minister trying to say that? स्पीकर सर, प्रधानमंत्री कौशल्य योजना आमच्या सगळ्या ITआयतल्यान आमी इम्प्लिमेंट केल्या. प्रायवेट सेक्टरानूय ती इम्प्लिमेंट करपाक जाय आसली. प्रायवेट सेक्टरांतल्यान आमकां फक्त एकीच कडल्यान थंयसर रिस्पॉन्स मेळ्ळा त्या योजने खातीर, बाकीचे कडल्यान मेळूंक नासलो. पण आमच्या सगळ्या ITआयनी ती आमी इम्प्लिमेंट केल्या आनी आमची इंडस्ट्रियल पॉलिसी जी आमी लॉन्च केल्या त्या इंडस्ट्रियल पॉलिसीच्या अंतर्गत अजूनय जर कितें अमेंडमेंट करपाक जाय आसत फॉर द लेबर्स आनी हेच्या खातीर जाल्यार आमची तितूर करपाची तयारी आसा. स्पीकर सर, हाज्या व्यतिरिक्त आमी टाटा टेक्नॉलॉजी लिमिटेड ऑलरेडी आमचो टायअप जाला आनी त्याच्या अंतर्गत जवळपास टाटा टेक्नॉलॉजी इन्स्टिट्यूट आमी 5 ITआयनी आमचो 5 ITआय अपग्रेड करता. एप्रॉक्सिमेटली 209.72 crores रुपीज आमी स्पेंड करून अपग्रेड करता आनी हे स्कील जे आसा पळय न्हू हे सगळे स्कील टाटा स्कील डेव्हलप टाटा टेक्नॉलॉजी लिमिटेड हांच्या बरोबर टायअप केल्ल्या कारणान गोंयांत ज्या ज्या इंडस्ट्रीक रेडी जो मॅनपावर जाय पळय न्ही तो हातूंतल्यान करप हे ऑलरेडी ठरयलां. त्या खातीर म्हाका दिसता स्पीकर सर म्हणजे आमी इंडस्ट्रीजच्या बाबतींत म्हणजे ज्यो गजाली करपाक जाय तितक्योय गजाली करपाक घेतलेल्यो आसा. हांवें ऑलरेडी सांगलां की फिक्स्ड टर्म एम्प्लॉयमेंट स्कीम ही केल्या. तेज्या उपरांत मुख्यमंत्री सरल उद्योग सहाय्य योजना केल्या. मुख्यमंत्री त्यांनी जे सांगलें की अनएम्प्लॉयड यूथ मुख्यमंत्री गोधन योजना ह्यो ज्यो सगळ्यो ज्यो म्हणजे जे 10वी 12वी फेल जावनूय घरा कडेन उरल्या
तांच्याय खातीर ह्या फावटीच्या बजेटात प्रोविजन केला आणि निश्चितरित्या आणि तशा पद्दती जर आमकां वेगळ्या पद्दतीचो एखादो अमेंडमेंट आमकां स्कील डेव्हलपमेंटान किंवा आमच्या इंडस्ट्रियल पॉलिसीन हाडचो पडलो आसत जाल्यार आमची हाडपाची तयारी आसा. वी आर व्हेरी मच सिरियस अबाउट द एम्प्लॉयमेंट क्रिएशन. बट एक स्पिकर सर हांव निश्चित सांगता, बींग अ गोवा इज अ टुरिस्टीक स्टेट, गोंयांत टुरिजमाच्या क्षेत्रात जितक्यो जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज अवेलेबल जाता, गोंयच्या भुरग्यांनी ह्या टुरिजम सेक्टरांतल्यो जॉब ऑपॉर्च्युनिटी घेवपाक तयार जावपाक जाय. आपूण स्किलिंग म्हणजे आपली स्कील जावपाची तयारी जावपाक जाय. म्हणजे टुरिजम आमी वेगवेगळे कडेन आतां सेंटर सुरवात करता जेणे करून ह्या जुनाकच्यान आमच्या स्कील डेव्हलपमेंटाच्या मतींत जे टुरिजमान आमकां मॅनपावर जो जाय तो स्कील करपाक आमची तयारी आसा. आमी सगळ्या 5 स्टार हॉटेलां कडेन टायप ऑलरेडी आमी एग्रीमेंटूय सायन केलो आनी त्या निमित्तान आमी सुरवातीक तांकां एप्रेंटिसशीप म्हणून आनी मागीर तांकां पूर्णता थंयसर हॉटेलांनी जॉब दिवप हाजी तयारी आमी स्कील डेव्हलपमेंटात सुरवात केला. सगळ्या आयटीआनी आमी कोर्सूय सुरू करता, कमिंग जुनाकच्यान सुरू करता स्पिकर सर. त्या खातीर म्हाका दिसता आमीच म्हणजे फक्त ग्रॅज्युएट जावन रावतात, ग्रॅज्युएट जाल्ल्याय भुरग्यांनी आयटीआयतलो जर हॉस्पिटॅलिटी सेक्टरांतलो एका वर्साचो कोर्स आसत जाल्यार ती घेवपाची फ्रंट डेस्क आमी ह्या जुनाकच्यान सुरवात करता. ग्रॅज्युएटा खातीर आयटीआयन कोर्स खंयचे आहा? स्पिकर सर ओके, आतां भाशण मोनोटनी टपाटपाटा करून दीत रावता. खंय आहा कोर्स? हांव ग्रॅज्युएट आहा, नॉन एम्प्लॉयड आहा, खंयचे जॉब दिता आनी खंयचे कोर्स आहा तुजे? स्पिकर सर जवळपास ताका जाय जाल्यार हांव पळय हे लिस्ट जे आहा पळय न्हू ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस हांव दवरता. हे सगळे कोर्सीस म्हणजे 12वीच्याय भुरग्यांनी केल्यार जाता आनी 10वीच्याय भुरग्यांनी केल्यार जाता आनी एडिशनली जे आतां नवीन कोर्सीस आमी हॉस्पिटॅलिटी खातीर जे करता ते आमी आयटीआयतल्यान इंट्रोड्यूस करता. हे सगळे कोर्सीस A to Z हांव ताजें लिस्ट फ्लोर ऑफ द हावस दवरता. तुमी सर्क्युलेटूय करूंक लावचे जेणे करून कळटलें की 2 वर्साचे 6 म्हयन्याचे एका वर्साचे खंयचे खंयचे कोर्सीस एट प्रेझेंट आमच्या कडेन चलता. मोर दॅन 60 कोर्सीस एट प्रेझेंट आमच्या कडेन चलता. बरेच जाण समजूनच घेयना खंयचे कोर्सीस आहात ते. स्पीकर सर एकूच पॉइंट. स्पीकर सर मुख्यमंत्र्याची मेन जी आहा एक पॉइंट की सीएम कौशल पाथ स्कीम हातून तो 1 crore 75 lakhs म्हणटा. मेगा जॉब फेरान 2.5 कोटी रुपया एक काम करा, ठीक आहे. इव्हेंटाक चड पैसे म्हणटा. बसून घ्या पहिले. देन अ बजेटेड आउटले फॉर अ स्कीम. बसून घ्या. फकत इव्हेंट बसून घे. नाही, एक मिनिट बसून घे. बेंजीबाब बसून घे. मुख्यमंत्री कंप्लीट करा पहिले त्याच्या. स्पीकर सर हाज्या बसून घ्या. स्पीकर सर हाज्या व्यतिरिक्त आमचो डायरेक्टर ऑफ हायर एड्युकेशन हांच्यानी न्यूटन स्कूल हांच्या बरोबर आमी टायप केला ऑलरेडी. आमी त्याच बरोबर डिजिटल कनेक्ट नावाचो प्रोग्राम पयरूच सुरवात केला. जवळपास म्हणजे हितून डिजिटली आमी भुरग्यांक कशा पद्दतीन एटलिस्ट मिनिमम टू मिनिमम 250 भुरगे जे आसा पळय न्ही हे डायरेक्टली तांकां आमी एम्प्लॉयमेंट हितूंतल्यान दितले. DTEच्या बरोबर डायरेक्टर ऑफ टेक्निकल एड्युकेशनच्या बरोबर आमी प्लंबींग असोसिएशन ऑफ इंडिया हांच्या बरोबर टायप केला. आमी फायर सेफ्टी इंडिया हांच्या बरोबर टायप केला. ह्या सगळ्यांच्या बरोबर टायप करून पोरच्यान अशा पद्दतीचे स्किलिंग वेगवेगळे कोर्सीस करपा खातीर सुरवात केल्ली आसा. आणि म्हाका निश्चित स्पीकर सर ते भुरगे वचपाकूच ना, ताका लागून सगळो प्रोसेस फेल जाता स्पीकर सर. आनी वी आर अंडरस्टँडिंग दीस प्रॉब्लम बट वी डोंट वॉन्ट टू सॉल्व. आम पेपराचे घालीत आहा 60 कोर्सीस 70 कोर्सीस टायप करीता बट एक घर चलपाक टायप केलं जाल्यार कितली सॅलरी आसपाक जाय ती डिफायन जायना सारकी. भुरगे वचना हे कोर्स करपाक आनी एवरी इयर सेम स्टोरी स्पीकर सर. दिस इज नॉट समथिंग न्यू. मागीर रेजिनाल्ड बाब म्हणटालो हांव टीव्हीचे पळयतालो हांव थिंगा आहा तशें उलयता सेम. स्पीकर सर ताका मिनिमम वेजीस ज्यो आहा पळय न्ही स्कील अनस्किल्ड सगळ्यो ज्यो आहा पळय न्ही आमी रोखड्योच म्हणजे म्हाका दिसता एप्रील म्हयन्याच्या 15 तारखेच्या पयलीं जातल्यो. सगळे सांगता ते आतांच कोत म्हणटा. पयर सांगलें 31st लाडली लक्ष्मी कोत म्हूण. आतां म्हणटा 1 तारखेक ते करता. जे एश्युरन्स दित ते जायना स्पीकर सर. डेट्योच मेळटा स्पीकर सर. परत नेक्स्ट असेंब्ली असें जातलें. प्रॉब्लेम कंटिन्यूस प्रोसेस म्हणून एक फुल टर्म काडलो न्हू स्पीकर सर तुम्ही. तेजी कन्सल्टन्सी जी असली पळय न्ही लेबर युनियना वांगडा उलोवपाची इंडस्ट्रीच्या वांगडा उलोवपाची 1 म्हयनोभर जाली सुरू आसा मिनिमम वेजीच्या बाबतींत. स्पीकर सर एक आमचो बसून घ्या. आणि विजय बाब विजय सरदेसाय पहिली स्कीम विजय सरदेसाय बसून घ्या. इव्हेंट करून पैसे भरू नका. स्पेंडेड ऑन एज्युकेशन आणि जॉब फेअर फॉर गव्हर्नमेंट जॉब्स नॉट फॉर प्रायव्हेट. चल. Because sir, the Chief Minister says that the government in the future will be serious. So, Speaker sir, this is a very dangerous trend because the unemployment rate is going from bad to worse. Second highest hai ami. And it is our duty as all the MLAs to support this youth system. So, this is a very serious issue
जे मुखेलमंत्रीक हांव सांगपाक सोदतां एकूच, this case that I've highlighted, MSGSUR, they have written to you, LLP, because GMR have cheated them. Emi itle goinkar burge te itle poishe temi घेवन equipment गेला, they wanted to do housekeeping, but GMR has kicked them. You please look into this particular case. White House speakers. Yes. श्यामान म्हटले की झालं तुझे परत आसा न्ही. स्पीकर सर ना ओरिजिनल प्रत्येकाचे ओरिजिनल गोंयकार कोण तो अजून पर्यंत तेंच्यान सांगूं ना स्पीकर सर. सो मेन डिक्लेअर करपाक जाय कोण ओरिजिनल गोंयकार तो. ओरिजिनल गोंयकारांक दिता म्हणटा बट कोण ओरिजिनल गोंयकार. आयज स्पीकर सर प्रॉब्लेम कितें आसा, आयज खंयच्याय स्टेटीच्यान येता गोंयान एम्प्लॉयमेंट घेता आनी गोंयकारांक एम्प्लॉयमेंटूच मेळना. हो व्हडलो प्रॉब्लेम आसा. सो जेन्ना पर्यंत कोण गोंयकार तो स्पीकर सर हे सगल्यांक लागता, म्हाका लागना, हे सगल्यांक लागता. हांगा सगळे आमदार बसल्या, सगल्यांक लागता, सगल्यांक विचारता आसतले येवन तांकां विचारता आसता. सो सीएमान एक पॉलिसी हाडपाक जाय, जावं तेंच्यांनी एक बील हाडपाक जाय, कायदो हाडपाक जाय. जेन्ना पर्यंत कायदो जायना हे अशे उलयत रावतले वर्सां वचत रावतलीं आनी आमी अशेंच सोंपतले. ट्रेनिंग प्रोग्राम ना, कांयच ना. अशें भाशणां दिली म्हूण जायना. कोण गोंयकार कितें गोंयकार ते डिक्लेअर करा, सांगा आनी तांकां मेळटलें म्हूण सांगा. आयज कोणूय येता गोंयकार रेजिडेंट सर्टिफिकेट पासून ना ते हांगा एम्प्लॉयमेंट घेता. विड्रॉ करता कोणूय येता. कितें विड्रॉ कित्याक करतले? विड्रॉ करता डिव्हिजन विड्रॉ कित्याक करतले? लोकांक कळोंक जाय. डिव्हिजन मार्क लोकांक कळोंक जाय. 20,000 जॉब जाय आमकां. लेट अस टेक द रिझोल्युशन सिरियसली. आमी म्हणटात की 2 फायनान्शियल इयरान 20,000 जॉब क्रिएट कर, ताजे खातीर पॉलिसी हाड. एक्झॅक्ट कॉन्क्रीट सीएमाचे आन्सर कितें आहा? सीएम म्हणटा हे करतले, ते करतले, हे केला, ते केला, हांगा टायप जाल्या, ती टायप जाल्या. बरें भाशण सर हांव परत एकदा सांगता, फुडल्या 2 वर्सां खातीर गव्हर्नमेंट सिरियस आसा की इतके एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करपा खातीर सगळ्या इंडस्ट्रींतल्यान इतके एम्प्लॉयमेंट आमी क्रिएट करपाक आमी सिरियस आसा. कितले म्हळ्यार कितले? 20,000 स्पेसिफीक 20,000 घाला. तू एग्री जाता? स्पीकर सर पळय हांव परत एकदा सांगता, 20,000 जॉब एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करपा खातीर गव्हर्नमेंट आनी प्रायवेट सेक्टरांतल्यान गव्हर्नमेंट सिरियस आसा. सगळे प्रयत्न गव्हर्नमेंट जे A to Z करपाक जाय पळय न्ही, तितके प्रयत्न गव्हर्नमेंट करतले. आनी जॉब फेअर करू नाका. जॉब फेअर कर गव्हर्नमेंट पोस्टांक आनी ते स्टाफ सिलेक्शन कमिशन ओके ताजें डिस्कशन जाल्लें आसा. ओके थाराव फाटी घेवपा खातीर प्रश्न असो आसा, थाराव फाटी घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें? जांकां ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. थाराव फाटी घेतलो. फुडलें रेजोल्युशन 3 नंबर 3 युरिया लेमो. Speaker sir, this house strongly recommends to the government to take immediate steps to stop the unjust customs of widow discrimination, widow abuse and widow isolation in the state. Though there are no registered complaints, the isolation, discrimination and abuse is taken for granted as part of custom, tradition and religious or social practice. A few villages, panchayats in Goa have taken the resolution against such outdated and inhuman customs, stating that the widow should be treated on par with married women. Steps be taken into coordination with the Director of Panchayats, Director of Municipal Administration, Goa State Women's Commission and Goa Human Rights Commission to convene Gram Sabhas of village panchayats, organize awareness meetings in every city and meetings of various NGOs to express solidarity with widow and boost the confidence of all women against such obsolete and archaic practices and mindset prevailing in the community. Government should contemplate on bringing a law to stop such unjust practices. Speaker sir, let me first say a few words on the resolution. Speaker sir, my resolution in its original form had 2 paragraphs. However, the second paragraph is deleted for reasons unknown. My only appeal to the government is to implement the order of Goa Human Rights Commission in proceeding number 358-2016. Speaker sir, the background, what has guided me to move this resolution to protect the dignity of widowed women. Speaker sir, Human Rights and Widow Practice, an article by social worker
and writer Naman Dwaskar. This article is in Marathi. I am placing the same on the table of the House. This will clarify what is meant by widow abuse, which forms a part of this resolution. Second, 1 year of struggle against inhuman widow practices. An article by social worker Pramod Zingde in Marathi weekly Sadhana. I am also placing this on the table of the House. This will clarify what is meant by widow abuse and widow discrimination, which forms a part of this resolution. Speaker Sir, the work of the NGO We, an organization which was working to build awareness against the inhuman widow practices and protect the dignity of women. The treatment meted out to women on death of a husband during the time of the funeral is the most uncivilized attack on human dignity. In addition, a widow faces social isolation after the death of her husband. These are restrictions on movement, and in any religious or family rituals, widows are almost treated as untouchables. They are expected to hide themselves rather than be seen. The death of husband could happen due to any reasons, because it can be due to COVID, it can be due to road accidents, due to sickness, due to heart attack or cancer. The woman should not and does not lose the status of being the wife of a deceased husband. Yes. Speaker Sir, I take this opportunity to congratulate the organization and the NGO We and the social workers who are working to build awareness against these inhuman practices. I also take this opportunity to congratulate the village panchayats in Goa, though they are quite few in numbers, who have shown the courage to pass a resolution against such discriminatory practices. I appeal to all my colleagues in the State Assembly to support this resolution and pass the same unanimously. Speaker Sir, widows are in a minority. Widowed women are around 10 to 15%, the total population of our state. 10 to 15% hai. I am looking at minority not on the basis of religion, but on the basis of the voiceless numbers. They do not raise their voice due to the power of the majority to silence them. They are weak and therefore voiceless. As legislators, it is our duty to stand with such voiceless minority. This House should stand with the weak and the voiceless. This House should stand to protect the dignity of women and the dignity of widows. I also wish to make a few things clear. There are some who raise the issue of public sentiment. They say that public sentiment should be examined. Let us be clear that we as legislators should not be with inhuman, unconstitutional and discriminatory practices. Such practices cannot be allowed on the ground of public sentiment. There are some who say that this is a religious issue. My reply is that here we are come not to reform religion, but to reform the democratic society. I believe that all religion and all religious leaders would be on one platform when it comes to such discriminatory practices against women. That does not mean that as legislators we should be part of this platform. I received, Speaker Sir, some messages. There were some fillers. Some gave me advice saying that I am a Christian and I should not move this resolution. Yes. To all of them, I want to make it clear that I am born in a Christian family, but I am not a Christian MLA. Let me repeat, I am born in a Christian family, but I refuse to accept that I am a Christian MLA. I am an MLA, I stand for Goa and Goans. Speaker Sir, Goa is the only state in India which has the common civil code.
And this gives equal right to men and women. Let us follow this unique law and ensure that all the men and women get equal rights and are treated without any discrimination. I know it is difficult to change the mindsets of the society. At least we as legislators, as lawmakers, and as public men can empower the NGOs and social workers who are struggling to protect and guard the dignity of widows. That is what I expect and I ask for through this resolution. Speaker sir, we talked of Ladli Lakshmi. My question is, does a widow cease to be a Lakshmi? Speaker sir, we talk of Nari Shakti. Does a widow lose the Shakti? So this is all, Speaker sir. Thank you, Speaker sir. Yes. थाराव सभामुखार आसा जांकां उलोवपाचें आसा ताणें प्रेस बटन प्रेस केला न्ही. येस, एक 5-5 मिनटां सगळें आपले स्पेसिफीक पॉयंट मांडात. येस. Speaker sir, I stand in the support of resolution moved by Yuri Alemau. Speaker sir, गोंयान जो सिव्हिल कॉमन सिव्हिल कोड आसा हो एक युनीक आसा आनी इंडियन आमची स्टेट आसा थंय कॉमन सिव्हिल कोड फॉलो करता आनी ह्या कॉमन सिव्हिल कोडान सगळ्यांक हे बाकीच्या स्टेटी भशेन ना. सो हो जो कॉमन सिव्हिल कोड आसा हो सारको फॉलो जावपाक जाय. सो ऑलरेडी एक्ट आसा, सो हो एक्ट सारको फॉलो जावपाक जाय. स्पीकर सर, जे गोंयान आमची जे विडो वुमन्स आसा तांकां तितून कॉमन सिव्हिल कोडान होय रायट आसा की तेंची प्रॉपर्टीज जी आसा तेजो शेअर मेळटा आनी दुसऱ्या स्टेटी भशेन ना. थंय खुबशे डिफरन्सीस जाता आनी गोंयान हे खंय ना खंय लिगलायज जे लिगल टर्म्स आसा हे लिगल हितून सपोर्ट करपा जाय. कारण खूब टायम कितें जाता की जे विडो वुमन्स आसता तांकां तेंचो रायट मेळपाक लागून खूब त्रास काडचे पडटा. सो सरकारान कितें तरी पॉलिसी हाडपाक जाय जे करून तांकां पॉलिसी इन द सेन्स तांकां तेंचो लिगल टर्म्सान रायट दिवपाक जाय, लिगल सपोर्ट दिवपाक जाय. स्पीकर सर, मेन म्हटल्यार आयज कितें जाला, विडोज कितल्यो आसा, खंय आसा, जावं कितें तेंचो फायनान्शियल बॅकग्रावंड आसा, स्टेबिलिटी कितें आसा ही कोणाक कांय खबर ना. आयज आमी तांकां स्कीम दिता आसतले पण ती स्कीम तांकां पावता काय ना, तेंची फॅमिली बॅकग्रावंड कितें आसा हें सरकारान पळोवपाक जाय, सर्वे करपाक जाय आनी तें फुडें हाडपाक जाय. सरकारान विडोंक लागून लायव्हलीहूड पॉलिसी हाडपाक जाय जी खूब गरजेची आसा. जेन्ना लायव्हलीहूड आमी पॉलिसी हाडटले आमी तांकां खंय ना खंय सेल्फ हेल्प ग्रुपा अंडर जावं खंयचे तांकां एम्प्लॉयमेंट जनरेट करून, कित्याक तेंची जी फायनान्शियल हें आसा तो बॅकग्रावंड खूब त्रास काडचे पडटा, खूब जाणांक त्रास काडचे पडटा आनी आमकां केन्ना केन्ना कळत ना. आमचो जो सपोर्ट प्रायस आसा तो खूब कमी पडटा. मात जेन्ना आमी तांकां लायव्हलीहूड पॉलिसी हाडटली जावं लायव्हलीहूड प्रोग्राम हाडटले तेन्ना खंय ना खंय तांकां एक बूस्ट मेळटलो आनी त्या बुस्टान ती कामां करपाक शकतले. फायनान्शियल जो सपोर्ट आसा तो वाडोवपाचीय गरज आसा. कारण खूब जाणांक कामाक बसून वयचे आपणाचे फॅमिलीक पळोवचें पडटा, भुरग्यांक पळोवचें पडटा, भुरग्यांचें एड्युकेशन पळोवचें पडटा. सो हेजेर सरकारान लक्ष दिवपाक जाय आनी खंय ना खंय आमचे जे विडोज आसा तांकां सरकारा कडल्यान सरकाराचे जे धोरण आसा, आमी बायलांक लावन खूब कितें कितें करता म्हणून, पण हे जेन्ना आमी करतले तांकां बूस्ट दितले जावं तेंच्या बिजनसान इनवॉल्व करतले तेन्नाच खंय ना खंय तेंचो लायव्हलीहूड सेक्युअर जातलो. थँक्यू. डॉक्टर शेटे. स्पीकर सर, हांव जो उबो रावल्लो आसा ते प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन जे आमचे लिडर ऑफ ऑपोजिशन युरी आलेमावान घातलेले आसा हे हांव स्ट्रॉंगली रिकमेंड करता गव्हर्मेंट टू टेक इमिजिएट स्टेप टू स्टॉप द अनजस्ट कस्टम ऑफ विडो डिस्क्रिमिनेशन, विडो अब्यूज एंड विडो आयसोलेशन इन द स्टेट. आमचे तशें सोसायटीन खुबशे अशे कस्टम्स आशिल्ले, खुबशे वायट कस्टम्स आशिल्ले लायक चायल्ड मॅरेज बी, ते सगळे काडलेले आसा. खुबशे इम्प्रूव जाल्ला पूण आनी खूब करपाचें आसा. ही एक विडो ही अशी कस्टम आसा जेन्ना आमची भयणां केन्ना ती विडो जातकच सगळ्यात पयलीं तांकां म्हणजे कसो जाता, तिचो जेन्ना घोव भायर पडटा ते सगळ्यात व्हडले तेचेर इतको पे जाता की त्याच्या संवसारान फुडें कितें जातलें. आनी ही जी कस्टम फक्त एकाच धर्मा पुरती ना किंवा एका रिलीजन सगळ्यां कडेन आसा. फुडें कितें जातलें, तिची जर भुरगीं आसल्यार भुरग्यांचें कितें जातलें, इफ शी इज इन द एज बिटवीन लायक मिड 40s बी, जर जाणटी आसली जाल्यार आपणाक इतली वर्सां आपल्या बरोबर आसलो तो आपणाक सोडून गेलो, आतां आपली कोण काळजी घेतलो.
भुरगीं बी आसात. सो असे सगळे तिचे प्रश्न घोळ्ळे असतात. आणि तरी आमच्या खुबशे आमच्या रिलीजन असे कस्टम्स आसात की जो घोव मरतूक सुनी कोणाचे ते मंगळसूत्र काडप आसता आणि कितें जे सगळे फॉर्मेलिटीज आसता. इट्स रियली म्हणजे ते चिंतून सुद्दां ते दुखता. सो ही जी कस्टम आसा ही बंद करपाक जाय. आणि सोसायटीन बायलांकूच कित्याक बायलां म्हणटात ती अशी आसात बाबी ती सगळेच सोंसतात. त्यांच्या कडेन इतके जेन्ना तांकां त्रास जाता ती एक्सप्रेस सुद्दां करूंक शकनात. घरांतले सगळे सोडप सगळे कस्टम्स तांच्यांनी फॉलो करप. फेरच दादल्याक अशें कांयच नासता. आणि मागीर ती विडो बायल जेन्ना ती सोसायटीन भोंवता तेन्ना कळटा बाबा ही विडो आसा म्हणून. अशे डिफरन्सीस जावंक जायना. तिका जो पयलीं आशिल्लो तिचो घोव आसतना तिका जो सोसायटीन रिस्पेक्ट आसलो तोच मागीर आसपाक जाय. इवन थोडी कडेन असो कस्टम आसा की जी एक जर विधवा बायल आसा आनी तिच्या स्वताच्या भुरग्याचें सुद्दां जर लग्न जाता जाल्यार ती ते लग्न तितलें एन्जॉय करूंक शकनात. म्हणजे हांव हे पयलीं आयकलें ती लग्नाक सुद्दां वचूं शकना. सो हे अशें आसप जायना. तिका कितें दिसतलें आयुश्यभर आपल्या भुरग्याक वाडयलो तिणी केन्ना केन्ना ती एकटीच बायल वाडयता. घोव तिचो एक्सपायर जाल्लो आसता आनी तरी तिका ते रिलीजियस हेतून तिका पार्टिसिपेट करपाक प्रॉपरली जायना. सो त्या खातीर हे जे कस्टम आसात आणि हो जर आमी विडोचं जर डिस्क्रिमिनेशन हे जर आमी काडीत जाल्यार गोंय असेंब्ली ही म्हाका दिसता भारतांतली पयली असेंब्ली जातली की हे अशें डिस्क्रिमिनेशन गोंय विडोंचे काडपाचें. आमच्या हल्लीच जर हांव पळयलें जाल्यार अरावंड आमच्या गोंयचे 14 पंचायतींनी रेझोल्युशन घेतला की विडो डिस्क्रिमिनेशन आसूंक जायना म्हणून. आमचो आमदार बाप प्रवीण आल्लेकर एकी कडेन तो पार्टिसिपेट जाल्लो. हांव ताचे म्हणजे खरेंच कॉंग्रेच्युलेशन करता. हेचोच अर्थ कित्याक हे 14 पंचायतीन पार्टिसिपेट केला म्हणजे कितें खुबश्या लोकांक हे जो डिस्क्रिमिनेशन आसा विडो डिस्क्रिमिनेशन म्हणटात तो काडपाक जाय. तांकां अशी ती बायलां एकदां तांचो घोव एक्सपायर जालो काय ती दिसपाक जायना की बाबा ती घोव एक्सपायर जालो. एक लोक पळयतना नजरेन सुद्दां तांचेर दुसरेर पळयतात. अशें कांयच जायना. तांकां म्हणटात तो आतांच जशें आमचे लिडर ऑफ ऑपोजिशन आमी तांकां लक्ष्मी म्हणटात सगळे म्हणटात सर्टन पॉयंट पर्यंत म्हणटात. ज्या दिसा तिचो घोव एक्सपायर जालो दुसऱ्या दिसाचें सगळें बदलता. कित्याक अशें जावपाक जाय तुका? कित्याक ते सगळीं सोंसता म्हणून सगळे ते आयकून घेता म्हणून घरांतल्यांचें आयकता समाजाचें आयकता सोसायटीचें आयकता. अशें तेंच्यांनी कितें वायट केलां? इनफॅक्ट तांच्यांनी इतलें बरें केलां बाबडे त्या लक्ष्मीनी आपल्या घराचे ज्या जन्माक घरा जाल्ले तिसलोय संवसार बरो केला. कोणाच्या घरा लग्न जावन वता थंय संवसार बरो करता. सो वी नीड टू रिस्पेक्ट देम. आणि हो जो विडो डिस्क्रिमिनेशन आय स्ट्रॉंगली रिकमेंड हे जो विडोचेर इनजस्टीस जाता तो इनजस्टीस काडचो आणि तांकां गव्हर्नमेंटान सपोर्ट करचो. देव बरें कर. Speaker, sir, I rise to speak on the private member resolution passed by my colleague, Sri Yuri Alema, to stop the unjust customs of widow discrimination, widow abuse and widow isolation in the state. आमच्या colleague, Dr. Chandrakant Shetyen काय बरे स्पष्टपणे सांगलेले आहा सर. This is a very sensitive issue. Being a widow, and especially ज्या टायमार जे certain customs, traditions follow जाता आमचे. तुजो मेल्लो गोव फुडल्यान हा आणि at that time there are customs like that lady, the widow, she is only physically present, mentally ताजे हार्ट सोल एवरीथिंग इज लॉस्ट विथ अ हजबंड. आनी ते थंयसर फिजिकली प्रेजंट आसतना आनी शी इज ऑल मोरली डेड. आनी त्या टायमार पासून अशें कस्टम आहा की त्या वक्तार तुजे मंगलसूत्र काडलेले जाता, तुजे सिंदूर काडलेले, तुजे बेंगल्स आहा ब्रोकन. इट्स रियली नॉट फेअर ऑन दॅट लेडी एट दॅट टायम. whatever customs, whatever traditions, whatever religion, if she feels that she has to follow it, all the decisions should be hers at that time, because it's so disheartening to even see at that time, you are all broken up. आणि त्या वक्तार जेन्ना तुजो घोव त्या घरांतलो भायर ताजी लास्ट रायट्स जाता तो विथ हूम यू हॅव
spent your entire life. You are the better half, what we say. And to bhayar sorta tenna this thing what is happening is really very, very sad. The whole right, whole decision should be of the lady, whether she wants to remove that Mangalsutra, whether she wants to remove the Sindoor or whatever. The decision has to be hers, and not, she should not be bound by the society or by her religion or by her family or whatever. This is what this is my humble appeal. It is not correct on that lady. Secondly, बाब आमचो विरेश बोरकरान सांगला ते प्रमाणे गो सोडून गेलो then the whatever right she has of her children, of the property, of the husband's property, that should come legally to her. She should not be excluded from all the whatever rights. She has left her family everything and given her whole life and everything to the family of the husband. So whatever property rights, what she is due as a lady of the house, she should get. And the widow scheme especially, sir. तेका ते बायलेक फायनान्शियल असिस्टन्स 2000 काय वडे कितें मेवता ते मातशें वाडोवन दिवंक जाय. तेजे कोण तिका भुरगीं आसतात शिक्षणाक ताका जाय आसता हे पयशे whatever. So that widow scheme should be dispersed at the earliest, and the benefit amount should be increased for her. Thank you very much, sir. Honorable Member Devyarani. Speaker, sir, I rise to speak on the private member's resolution moved by Honorable Opposition Leader about the unlawful widow practices happening in Goa. And these widow practices happen not only in Goa, in all over the country we see, but as a woman legislator and elected by our people of Goa, I would like to speak on the practices that happen in Goa. And I think as a woman, we should be speaking for all the women of Goa, and I'm speaking on behalf of all the women of Goa. Ki ye je widow practices asa, like we talk about women empowerment, we talk about, we celebrate International Women's Day every year, and we have been celebrating it over the last so many decades. But jenna ami International Women's Day celebrate कित्याक करता की महिलाक एक समानताय मेळची म्हणून इक्वालिटी मेळची, and to create that equality between a man and a woman. But there are certain practices, there are certain, the woman has still, after all these years, we need to celebrate the International Women's Day to create that awareness, because this awareness has still not happened, and the woman doesn't have the same rights as a man. So this is the reason we still celebrate International Women's Day, to create these awareness. So jenna he widow practices asa, ek बायलमनीस विडो जाता तेन्ना इमिजिएटली सगळ्या जगाक कळटा की ती एक विडो आसा म्हणून, बिकॉज शी ड्रेसेस अप इन अ सर्टन मॅनर. इट कूड बी अक्रॉस ऑल रिलिजन्स, बट शी ड्रेसेस अप इन अ सर्टन मॅनर, शी कॅन डू सर्टन थिंग्स, शी कांट डू सर्टन थिंग्स. इतले प्रॅक्टिसीस आसता, अँड मोर इन विलेजीस. आय एम रियली थँकफूल की आमचे 14 पंचायती अक्रॉस Goa have passed these resolutions, including couple of my panchayats have passed these resolutions to get away with these widow practices. And I want to congratulate all the 14 panchayats who have done this, because this is a very progressive step towards women empowerment. Because je ami steps घेतले, आमी आमचे effort, if we don't try as elected representatives to try to bring about change, nobody will be able to. Because we have seen that with all our efforts across centuries, we have seen lots of changes that have happened. पयली हेच विडोक पयली सती ती करताली, उज्यान उडकी मारताली, सेंचुरीज ओल्ड प्रॅक्टीस आसताले. ताजे मागीर चायल्ड मॅरेजीस पयल्या आमी, कास्ट डिस्क्रिमिनेशन पयला, बट दॅट विथ ऑल एफर्ट्स हॅव got abolished. But the same way, if we put all our efforts and if we try
I think our state could be the first state to get rid of these unlawful practices. Because I feel a woman, if we are talking about woman empowerment, ek bailmanshek swata, she can choose. Like my colleague Delilah said, a woman has to have the right to choose whether she wants to follow certain practice or not follow. I don't think the people around her should force her to do certain things and make her do certain things which she is not ready to. If she wants to, she should be able to do it, and she should want to do it. But nobody should force her to do things that she doesn't want to. आणि तिका सगळ्या गावांसमोर, सगळ्या लोकांसमोर to do these public practices is totally unjust, and I think it is high time we have to try to think about this in a very positive manner and see that we work in a real manner of creating women empowerment. कित्याक पयलींच ती जेन्ना तिजो घोव भायर पडटा तेन्ना जो harrowing time she goes through, emotional trauma she goes through, only that woman will understand what she is going through. At the same time, sometimes different age groupaचे widows असता, sometimes she is just married आणि widow जाता, थोड्यांक भुरगीं नासता, थोड्यांचे 6 म्हयन्याचे 1 वर्साचे भुरगीं असता आणि ती widow जाता आणि she has to go through such emotional trauma. इतले वर्सां लग्न जावन विडो जाता, इतले वर्सांचो संबंध असता आणि ती विडो जाता. देर इज so many memories connected असता, so much love, affection, सगळे family towards each other इतले असता, पण she is forced to do certain things against her wishes. So if these practices are not there for a man, I don't think these practices should be there for a woman. That is why we are still talking about women and women empowerment and International Women's Day, trying to still celebrate it to create awareness that आमकां equality मेळपाक जाय. So हांव मागता की आमचे government हाजे बद्दल आमचे माननीय मुख्यमंत्र्या कडेनूय उलयल्लें आसा आनी मंत्र्या कडेनूय उलयल्लें आसा, because a group organization came to me with a memorandum saying that this thing is happening all over Goa, and we all know, but please, as a woman, we would like you to speak for us and see if you can bring about some change. So I'm hopeful that our Goa government will bring about a positive change for each and every woman of Goa. Thank you, Speaker, sir. Alton Augusto. Speaker, sir, private members resolution जे आमगेले leader of opposition Baburin Jada recommend the government to take steps to stop the unjust customs of widow and video abuse and एका support करपा उबो रावला. Speaker sir, म्हाका दिसता आज आमी पयले सुवातेर आज एक मोतीन दवरपा जाय. आज समज तर आमी एक असेंब्ली आहाय जाल्यार बायल मनशां लागून आनी इतले आमगेले मेंबर्स उलयले आनी म्हाका दिसता आज 3 आमगेले फिमेल आमगेले MLA जाय आनी 30 आनी 7 जाण आमी आमदार एज मेल आय. आनीक म्हाका दिसता समज तरी आमकां एक थोडोसो रिस्पेक्ट तर एक बायल मनशाक दाखयतलो जाल्यार let us be an example rest of the country by passing this private members resolution. Speaker sir, हांव आमदार येता चडशे खेडे गांवांतल्यान केपें वाठारांतल्यान आमगेले आहाय आनी लास्ट 1 year आनी ताच्या पयलीं हांवूय जायतशे मोना एटेंड जाला आनी दूख भोगता हे सगळ्यांनी सांगले त्या प्रमाणे ज्यो कस्टम्स आमी फॉलो कोताय. Speaker sir, as a MLA we are not only to do some other development works or tournament या बाकीचे कोता. First this duty is to get laws and pass the laws which are for the people and for especially for the women. आनी म्हाका दिसता सरकारान आनी आमगेले सगळे मेंबर्स आमी 30 आनी 7 जाण let us show our grace towards women. आज बायल मनीस आहा म्हणून म्हाका दिसता आज आमी उबे आहाय आनीक म्हाका दिसता हो रिस्पेक्ट हो जो मान बायल मनशा आहा तो आज दाखोवपाची गरज आहा. And let us be an example to rest of the country. हें जे आमगेलें bill आहा तें private members resolution आहा तें पास करपाक. Otherwise आमी येयले हिंगा भाशण दिलें सगळ्यांक तेंच सांगलां customs follow कोताय. But what is our stand?
म्हाका दिसता आज आमी आमगेलो बायलांक हो मान हो सम्मान दिवपाचो गरज आहा कित्याक आज तरी आमी उबे आहाय एक बायल मनशा लागून उबे आहाय सो लेट अस ऑल बी टुगेदर एंड गेट दिस रेजुलेशन पास थँक यू स्पीकर सर Wednesday Vegas. Speaker sir, I stand by in support of the private member resolution raised by the leader of opposition, Shri Yuri Alemam. Speaker sir, जे आज आमगे समाजान घडटा हे discrimination म्हाका दिसता Wednesday, is one very moment. very One important. moment. CM. Speaker sir, under Rule 16 of the Rule of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. I extend the duration of the House by 2 hours. Wednesday. जो हे टोटल डिस्क्रिमिनेशन जे चलता आणि कस्टम्स जे चलता हे आज टोटली बंद करपाची गरज आहा हे रेजोल्युशन आज इज व्हेरी इम्पॉर्टंट बिकॉज हे जितले प्रिवियस ट्रेडिशन जी चलताली दोज हॅज टू बी स्टॉप्ड अँड अ वुमन हू इज अ विडो हॅज टू बी ट्रीटेड अँड गिवन इक्वल एक्सेप्टन्स सेम एज अ वुमन हू हॅज हर हजबंड स्पीकर सर कितल्योश्यो स्किमी आमी दिता बट त्यो स्किमी हुंय तरी उणी पडटा वी नीड टू एन्श्योर दॅट इक्वल रायट्स आर गिवन अँड इक्वल रायट्स आर गिवन विथ द सिमिलर मॅनर हाव अ नॉर्मल वुमन इज गोइंग टू हॅव अ रायट्स तें डिस्क्रिमिनेशन जें चलता भोंवतासतना जें दिसती पडटा जें डिस्क्रिमिनेशन समाजांत हें जें आमी कोत्ताय तें आज बंद करपाची गरज आहा आनी हें बंद करपाक important is that we have to bring this bill, we have to get this resolution passed आणि social security benefits जे आहे हे म्हाका दिसता we have to increase these benefits so that a widow does not feel somewhere overburdened and dependent maybe on her children or maybe on anyone so that dependency जी जाता एक पाट widow जाल म्हणटरी ती हुंय तरी आमी ती dependency तो बोझ जो आहा the weight that comes on her, we have to remove this. And I think that can be done only by implementing such kind of resolutions and ensuring we give a confidence boosting to the widow that we have in our community. Thank you, Speaker sir. Honorable Minister. Yes, sir. On a very important resolution that was brought by the leader of opposition, Shri Yuri Alemao, on widow discrimination. Everybody has spoken on various verticals. We also, on the direction of the Honorable Chief Minister, we and the government are very serious on every aspect raised by every member, members from the ruling, members from the opposition, Honorable Leader of Opposition. But this is something that requires, so I was just trying to see what is available within the purview of the state law. And we are in a position to bring in certain changes as suggested. But there are several things that were given to me by the department. But here it is something that is very comprehensively that has to be thought of. And we are open to the opposition and other members also coming along, because the Honorable Chief Minister is of the opinion is that there has to be certain amount of changes that need to be brought. And if we have to bring something, it's not only passing a resolution that will give us satisfaction that we passed a resolution. Widow discrimination is not only about financial assistance, it's also about the sentiment of, like he mentioned, about it goes across different religions. What are the practices, and there are several religions that follow different types of practices, and as a result of which, Speaker sir, I only would like to assure Mr. Yuri Alemao, Honorable Leader of the Opposition, and all the members, whether it is Viresh, whether it is Mr. Borkar, whether it is Venzi, whether it is Delilah Lobo, whether it is Divya Rane, everybody who has raised these issues, we need to sit down with certain legal people and to see what is this type of changes that we can make. And I have gone through each and every point where you said that the organization came and met you. They came and met me also, and they said that they want this issue to be taken up. Then if we have to do justice to them, I think we need to apply our minds properly, take some legal help also, because we within the state powers, we have the powers to see that we are able to create a monitoring mechanism to see what needs to be done to protect
their interest and to prevent this widow discrimination that is going on. You yourself mentioned officially they will not get any complaints. That does not mean that widow discrimination does not go on. All of us know what happens. All of us know across the state what happens, or any other part. We see sometimes on television also the type of widow discrimination that takes place. But I would like to also mention that this is the first Goa government is headed by the Chief Minister. I just had was talking to Mr. Nilesh Kabral also. Here, Goa is one of the few states where the state in the last assembly also amended the Goa Succession and Special Notice and Inventory Proceedings Act 2012, where a widow without her children gets 100% of whatever the property or whatever the thing for the rights, gets the total rights to herself. It's 100%. It's not, I mean, for a lady who has, who's a widow, who becomes a widow and who has no children. But this is the type of steps that are already being taken by the state government. But as discussed with the Honorable Chief Minister, this issue, I can only summarize it because each one has a different sentiment. I share the sentiment of the leader of the opposition, and I can only give him assurance with the help of the Chief Minister, with the Law Minister and also leader of opposition. We will sit down. We will also take some legal help. I've also told the Joint Secretary Government of India. I just spoke to him and I just said that the assembly is of the sentiments of the members and sentiments of the House and sentiments of us all legislators in this assembly. We need to legislate, and we need to legislate, then we need to apply our mind on seeing what type of legislation is required. And I can assure you, Speaker, sir, that under the guidance of the Chief Minister, Law Minister, Leader of Opposition and another two members of the opposition, the lady members who are there, their opinions, views. That's why I would request the Honorable, I make a commitment today to you on the floor of the House, is that in the July, whenever the next session is held, before the next session, we'll have a couple of meetings under the chairmanship of the Chief Minister. Let's deliberate on it. Let us do justice to what we want to do. Just by passing a resolution, I'm not saying you did a good thing by bringing the resolution, drawing the attention of the government, it's fine, but we need to legislate. We will legislate and bring about a law within the purviews of what we have and powers vested in the state government to prevent any kind of widow discrimination happening in the state of Goa. My only appeal is to the Honourable Member is, though I share his sentiment along with all the Chief Minister and all of us do share the sentiments, and we are all unanimous that we are against widow discrimination, let us bring a proper law and legislate and bring a proper law which is in consultation with all of you in the next assembly session. I make an assurance on the floor of the House that under the chairmanship of the Chief Minister and guidance we will bring, and the Law Minister, Mr. Cabral, and the Leader of Opposition. And we have there also Mr. Carlos is there, he is also a lawyer by profession, and many other members who would like to be a part of it with their suggestions. We will bring a proper, thorough law to prevent any kind of widow discrimination in the state of Goa. Hence, I appeal to the Honourable Leader of Opposition is that his point is addressed by the government. We request the Honourable Leader of Opposition is, instead of passing this resolution, let us, already made a commitment on the floor of the House that the Chief Minister has already given me directions that before July in the next assembly session, whenever the next assembly session is held, you will have a law which is in consultation with you. So this law, we will make sure that we bring it in the next assembly session and we will clear this bill. Speaker, sir, I request the Honorable Minister and the Chief Minister, so next monsoon session you all will come with a law. That is what you are saying. You all will Next propose. monsoon session, before that we will already would have Propose had a and bill. addressed the shape of the whole law, and we will clear the bill in the monsoon session. So you passed this resolution? No, resolution, Speaker, sir, resolution, I understand the sentiments of the Honourable Leader of Opposition. I am giving you assurance, categorical assurance on the resolution that you have brought, that we are bringing a law within the purview of the state based on your resolution to make a law to prevent widow discrimination. Assurance given by Minister, you can say, I am withdrawing it. It is practice. It is a practice. Okay, Speaker, sir, on the assurance given by the Honourable Minister, I withdraw. That is true. Not voting, Alpana. Next. The question is that leave be granted to withdraw the resolution. No. Those in favor may say aye. Those against may say no. The ayes have it, the resolution is withdrawn.
Next one, Shri Viresh Borkar, to move the resolution. Speaker, sir, I request to move that private member resolution, item number 4. Speaker, sir, the House strongly recommend the government to approach the appropriate agency of the center government with a specific proposals for one-time special grant of about rupees 5,000 crores for the systematic revival, protection, promotion of Khazan lands in 8 talukas, being age-old agro-ecological and agro-economic system, which will help in creating self-sustainability of the state and will take care of unemployment issue and generate robust revenue in the state. Since a huge part of the state, 18,000 hectares ancient Khazan lands remain neglected, mostly due to peculiarity of finances and to improve supportive infrastructure such as outer and inner embankments, sluice gates, creeks and backwaters, access roads, culverts, buildings, soil remediations, revival of plantation and irrigations. Speaker, sir. One minute. The resolution is before the House. Yeah, Udish can. Speaker, sir, खूब इम्पॉर्टंट आनी खूब गरजेचे हो जे रेजोल्युशन आमी घातला तें हे गोंया खातीर आनी गोंयच्या शेतकारां खातीर. आयज तुमी पळयलां आसतले आमचे जे खाजन आसा ते 3,000 वर्सां पयलूचे हे खाजन लँड आसा आनी रिकमेंडेड बाय युनेस्को पासून की वर्ल्ड हेरिटेज सायट करपाक शकता म्हणून. सो इतले इम्पॉर्टंट जो खाजन लँड आसा तो खंय ना खंय आमच्या हाती भायर वयता. आयज कितलीशी एरिया आमची जी खाजन लँडाची आसा ती फ्लड जाल्ली आसा. हे जे खाजन लँड आसा तितून एग्रीकल्चर, फिशीकल्चर जावं सॉल्ट, हॉर्टिकल्चर हे ऑक्युपेशन आसा. सरकारान हेजेर खूब वर्सां जाली निग्लेक्ट केल्ले आसा आनी तेकाच लागून हे खंय ना खंय आमच्या हाती भायर वयता. आनी जेन्ना आमी पळयता की कितें प्रयास करता, खूब कमिटीज फॉर्म जाले, खूब कितें कितें जालें, पण अजून पर्यंत हे खाजन जो लँड आसा हो आमच्या हातीन येयल्लो ना जावं हेजेर आमी रोवपाक शकना. खूब एरिया आसा जे आमी रोवपाक शकना. हो हे जे खाजन शेती आसा, हे खाजन लँड आसा, हे आमच्या पुर्वजांनी, आमच्या जाणट्यांनी, जेंकां आमी गांवकारी सिस्टम जो आसलो, जो गांवकारी सिस्टम मागीर कोमुलदाद कोडार येयलो, ह्या सिस्टमाच्या थ्रू हे तयार केल्ले आनी मॅन्युअली आयज आमी पळयता आसतले कितली मशिनरी येयल्या आसतली. आमी बांद पासून बांदपाक मशिनरी येयल्या, जावं क्रीक क्लीन करपाक मशिनरी येयल्या. सो त्या टायमार इतली वर्सां तेंच्यांनी ते खाजन लँड तयार करपाक लागून इतली टायम काडलो आमच्या जाणट्यांनी आनी ते आयज खाजन लँड आमच्या फुड्यान आसा. आनी हे एक इकॉनॉमिकल मॉडल जो आसा जो आमकां रिवायव करपाक जाय, तेका लागून आमी हे आयज रेजोल्युशन घातलेलें आसा. आयज आमी पळयता की आमच्या जे खाजन लँड आसा थंय मँग्रोव्ज आसा, आमकां ते सपोर्ट दिता, पण जेन्ना एक्सटर्नल जे बांद्स आसा ते घडना नाल्यार ते मोडून वयता आनी आमची शेतां बुडटा. आनी शेतां बुडल्या कारणान ती खाजन लँडान मँग्रोव्ज वाडटा आनी ती फुडें फुडें येता आनी अशी कितल्याच कडेन जाल्ली आसा मँग्रोव्ज वाडोवन वाडोवन आमची खाजन लँड रोवपाक पासूंक शकना, अशें खूब कडेन जाल्लें आसा. जेन्ना आमी पळयता अजून पर्यंत जे डॉक्युमेंटरी सरकारान तयार करपाक जाल्ली, ह्या जो इंडस्ट्री आसा, खाजनाची जी इंडस्ट्री आसा हेजेर डॉक्युमेंटरी तयार करपाक जाल्ली, अजून पर्यंत ती डॉक्युमेंटरी तयार जाल्ली दिसना. कारण खंयच आमकां बरयल्लें ना की ही डॉक्युमेंटरी घेवन आमी हे खाजन रिवायव करून हे फुडें वचूंक शकतले म्हणून. टोटल सरकाराचो फेलियर जाल्लो आसा आनी हो फेलियर वाडत चल्लेलो आसा आनी हे खंय ना खंय आमकां रिवायव करपाची खुबशी गरज आसा. जेन्ना आमी पळयता आयज खूब आमची फर्टायल खाजन लँड सबमर्ज जाल्या. आमची टोटल 600 स्विच गेट्स आसा. आयज 600 स्विच गेटाची कितली स्विच गेट सारकी आसा, कितली मोडल्या, खंय बुडल्या हे कोणाक खबर ना. 140 टेनंट एसोसिएशन आसा आनी ती फंक्शनल आसा काय ना हे लास्ट टायम हांवें सांगलेलें की कितलीशी फंक्शनल ना, एजीएम मिटिंग्स जायना, तेंची लिस्ट जायना, फॉर्म 3 जे आसा ते अपडेटेड जायना आनी कितली वर्सां जाली, 3 वर्सां जाली खंय एकूय जावंक ना, 5 वर्सां जाली एकूय जावंक ना. सो आख्ख्या गोंयान अशें जे आमचे रजिस्टर्ड फार्मर जावपाक जाय ते जावकूच ना, टेनंट जावकूच ना. सो हे सरकारान खंय ना खंय धोरण घेवपाक जाय आनी फुडें व्हरपाक जाय. स्पीकर सर, थोडे जाण म्हणटाले की हांवें 5,000 करोडाचे हे रेजोल्युशन मूव केल्लें आसा सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन फंड घेवपाक. थोडे जाण आसतले
सीएमूय म्हणटालो की हो 5,000 करोड मागता, कोण दितलो 5,000 करोड. हांव ताका लागून स्पीकर सर एक एग्जाम्पल दिवपाक सोदता की हे कितले गरजेचे आसा ते, जे आमचे खाजन लँड आसा, जो खाजन शेती आसा, कितली गरजेची आसा आनी कितली पिकावळ काडपाक शकता. सो हांव पयलू म्हणजे जी आमची एरिया आसा स्टार्टींग फ्रॉम आगासायम टू खोर्लीम, जो कुमारजुआ कॅनल आसा, हेजे तुमकां एग्जाम्पल दिवपाक शकता की आमी कितले लॉसान गेल्ले आसा ते. कारण खूब जाण म्हाका टॉन्टूय मारतले हेच्या फाटल्यान की बाबा हो बेश्टोच रे मागता 5,000 करोड, हेका काय ती हें खबर ना. सो तुमकां पयलू हांव सांगूंक सोदता की ही इंडस्ट्री कितली व्हड आसा ती आनी हे इंडस्ट्रीन आमी कितें करपाक शकता ते. पयलू म्हणजे आमचे जे स्टार्टींग फ्रॉम आगासायम टू कुमारजुआ जे खोर्ली आसा थंय पर्यंत जेन्ना खाजन लँड आमी पळयता तेन्ना 2070 हेक्टर जमीन आसा, म्हटल्यार 27 किलोमिटर्स इतली एरिया आसा. आनी ह्या जमनीन आमची जी विलेजीस कवर करता त्यो खोर्लीम, कारांबोलीम, आदोसीम, मंडूर, दोंगरीम, नेवरा, मरकुरीम अप टू जुवारी ब्रिज, जो आमचो जुवारी ब्रिज आसा आख्खी थंय पर्यंत कवर करता. जेन्ना आमी फुडें वयता हे आमी जेन्ना सॅटेलायट इमेजीस पळयली तेन्ना 20 वर्सां जाली ही जी एरिया आसा ती सबमर्ज जाल्ली आसा. खुबशी एरिया हांगाली 20 वर्सां जाली सबमर्ज जाल्ली आसा, म्हटल्यार आयज 1 वर्स 2 वर्सां अशें न्हू 20 वर्सां. आनी आमकां समज हे जी एरिया आसा हे एरियेन आमी जेन्ना हें करताले रोयताले तेन्ना आमचे डबल क्रॉप सिस्टम आसलो, म्हटल्यार 2 वेळा आमी भात रोयताले आनी एडिशनल समज आसा नाल्यार वेजिटेबलूय रोयताले. सो हो जो डबल क्रॉप जावं एडिशनल ट्रिपल क्रॉप सिस्टम आसा आयज तो खंय ना खंय कांयच ना आनी काबार जाल्लो आसा. थंय वरायटी ऑफ क्रॉप्स आसले, वरायटी ऑफ आमचे हे स्पायसीस आसले, हे आमी थंय ग्रो करताले. तशें जेन्ना आमी एवरेज प्रोडक्शन, एवरेज रायस प्रोडक्शन जेन्ना आमी पळयता ते 3.5 मेट्रीक टन पर हेक्टर हो एवरेज रायस प्रोडक्शन जातालो जेन्ना हे कंटिन्युअसली ऑन प्रोसेस आसलो, म्हटल्यार जेन्ना आमी रोयताले तेन्ना. देरफॉर जेन्ना आमी कॅल्क्युलेट करता वन क्रॉप मॉडल, जेन्ना आमी एक क्रॉपाचो मॉडल जेन्ना कॅल्क्युलेट करता तेन्ना आमी पळयता की कितलो लॉस जाला तो. पयलू म्हणजे आमी पर हेक्टर कितलो आमकां ग्रोथ जावपाक जाय तो आमी कॅल्क्युलेट करता. एरिया इन हेक्टर्स ती आमी कॅल्क्युलेट करता. नंबर ऑफ इयर्स ऑफ सबमर्ज, म्हटल्यार कितली वर्सां आमी सबमर्ज जाल्ले आसा ते आमी कॅल्क्युलेट करता. सो जेन्ना आमी घेतले की यील्ड पर हेक्टर आमकां 3.5 म्हटल्यार 3.5 हेक्टर आसा. जेन्ना 2700 टोटल एरिया आसा ती इंटू 2700 इंटू 20 इयर्स टोटल आमकां येता 1,89,000 मेट्रीक टन ऑफ रायस, म्हटल्यार आमकां इस्टिमेटेड लॉस 1,89,000 मेट्रीक टन ऑफ रायस जाल्लो आसा. हो जेन्ना आमी फुडें वयता, जेन्ना आमी इतलो लॉस धरता मागीर तितून आमी म्हणटा कॅल्क्युलेट करता पर केजी आमी 20 रुपया कॅल्क्युलेट केलो. 20 रुपया आमी समज कॅल्क्युलेट केलो नाल्यार ₹20,000 पर मेट्रीक टन धर. तितून आमी कॅल्क्युलेट केले नाल्यार टोटल आमकां ₹378 करोड इतलो गोंयकाराक लॉस जाला. इतलो म्हटल्यार तुमी चिंतूंक शकता 20 वर्सांनी आमकां 378 करोड लॉस जाल्लो आसा. जेन्ना आमी फुडें वयता तेन्ना तेजे तण येता, आमकां तण मेळटा. तण आमी समज धरलें 5 रुपयान पर केजी, सो तें आमी कॅल्क्युलेट केलें नाल्यार आमकां 94.5 करोड जाता, म्हटल्यार 1,89,000 इंटू 5,000 पर मेट्रीक टन. सो जो टोटल तण आनी रायस हो एक क्रॉपाचो धरले नाल्यार आमकां 472.5 करोड इतलो लॉस जाल्लो आसा. सो हो जो आमी कॅल्क्युलेशन केला हो एक सिंगल क्रॉप सिस्टमाचो आसा, म्हटल्यार एक सिस्टम तो समज डबल केलो नाल्यार हेजोकून डबल जातलो, दोन पिकावळी काडली नाल्यार. तेजे समज एक्स्ट्रा आमी घेतले नाल्यार वेजिटेबल घेवंक शकता. सो वेजिटेबल घेतल्यार आनीक जातलो. सो प्रत्येक जो आमी टोटल इनकम लॉस पर हेक्टर जो सिंगल रायस क्रॉप कल्टिवेशन मॉडल आमी हेक्टर घेतलो आनी एक हेक्टराचो हें घेतलो एक सिजनाचो नाल्यार ₹87,500 जाता. सो इतलो जो आमचो खाजनाचो एवरी हे लँड आसा तो लॉस जाता 87,500. सो हो जो प्रत्येक शेतकाराक लॉस जाला जो आमी समज स्क्वेअर मिटरान घेतली नाल्यार 8.75 पर स्क्वेअर मिटर हो लॉस जाल्लो आसा. आनी एज कोण कॉम्पन्सेशन दितलो? जी 20 वर्सां आमची शेती गेल्ली आसा
हेजी कोण कॉम्पन्सेशन, सरकारान कॉम्पन्सेशन दिवपाक जाय. कारण इतले आमचे शेतकार लॉसान गेल्ले आसा आनी शेतां रोवपाक मेळना. जेन्ना ही ट्रेजेडी आयज सामकी ट्रेजेडी जाल्ली आसा, खाजन सारकें सोंपलां आनी आमी जेन्ना रिवायवलाक हें करता आयज खूब आमकां आडखळी येता, ते फुडें वचपाक लागून डिफिकल्ट जाता. हितून 3 डिपार्टमेंट्स इनवॉल्व आसा, WRD, एग्रीकल्चर जावं रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट, हे सगळे डिपार्टमेंटान एकटे येवपाची गरज आसा. आनी हो जे आमी मागता हें आमी रोड मॅप करपाक सोदता, आमी फुडें घालपाक सोदता. हेका कित्याक लागून करूंक सोदता? कित्याक आमचेच समज आमची इन एंड अरावंड एरिया धरली आमी 2700 हेक्टर्साची, जाल्यार तेका अप्रोक्स अरावंड 500 CR लागतले, 500 CR. आनी एंटायर गोवा धरले जाल्यार आमी 5000 करोड लागतले. सो जेन्ना आमी पळयता हेका गरज कित्याक लागून आसा? पयलू गरज आसा ती एक्सटर्नल बांद्स बांदपाक. जे एक्सटर्नली आमी बांद आसा तेका 8 मिटर्स हायट आसपाक जाय आनी विड्थ आसपाक जाय 6 मिटर. इंटरनल बांद, एक्सटर्नल बांद अरावंड 13 किलोमिटर्स आमी हे एरियेक धरता आनी इंटरनल जो बांद आसा तो आमी 25 किलोमिटर्स धरता आनी हेका 6 मिटर हायट जाय आनी 6 मिटर विड्थ जाय. सो आमी तेन्ना फुडें आमी जेन्ना पळयता तेन्ना तेका हायड्रोलिक लॉक सिस्टम फॉर स्विच गेट्स. आयज स्विच गेटी कितल्योच मॉडर्न वयता, सो हेका हायड्रोलिक लॉक सिस्टम जाय. तशेंच आमी स्विच गेटी आसा ऑलमोस्ट अरावंड 15 इंटरनल आसा, 15 एक्सटर्नल आसा. जेन्ना आमी डिसिल्टिंग म्हणटा, इंटरनल डिसिल्टिंग ऑफ क्रिक्स जावं ड्रेन्स आसा, हेकाय आमकां पयशे लागतले. मागीर ड्रेनेज आसा, ड्रेनेज समज आमी इम्प्रुवमेंट करता, ड्रेनेज इम्प्रुवमेंटाक आमकां पयशे लागतले. जेन्ना आमी रिमुवल ऑफ वीड्स जेन्ना आमी काडपाक सोदता तेकाय पयशे लागतले. डीप टर्निंग ओवर द सॉयल आमी समज परतूंक सोदता, आख्खी सॉयल पिड्ड्यार जाल्या, पडींग जाल्ली आसा, तेका पयशे लागतले. रिस्टोरेशन ऑफ कोकोनट प्लांटेशन, आयज बांदांचेर कोकोनट प्लांटेशन रोवपाक थंयूय पयशे लागतले. प्रोविजन ऑफ रिंग वेल्स, बोर वेल्स, फार्म पॉन्ड्स, म्हणजे हे जे प्रोविजन आसा हेंकाय पयशे लागतले. प्लांटेशन ऑफ मँग्रोव्स अलॉंग एक्सटर्नल एम्बांकमेंट्स, भायल्यान जेन्ना आमी प्लांटेशन करतले थंयूय पयशे लागतले. रिपेर ऑफ मायनर कल्वर्ट्स, ब्रिजीस अक्रॉस रोड्स टू ट्रान्सपोर्ट फार्म मशिनरीज. एडवान्स समज आमी मशिनरी घेता जाल्यार ती मशिनरी ट्रान्सपोर्टेशनाक लागून आमकां पयशे लागतले. सो हे रोड अलॉंग रोड. स्पीकर सर व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा शेतकारांक जेन्ना स्पीकर हेका मातसो टायम दिवचो. म्हाजो रेजोल्युशन आसा हांव कंप्लीट करपाक जाय स्पीकर सर. आनी हो कितें आसा हो शेतकारांचो आसा. जेन्ना आमी जय जवान जय किसान म्हणटा. स्पीकर सर हांव आन्सर डिटेलान दिता. तेज्या पयलीं न्ही एकूच खंयचे तरी खाजन उदाहरण आमी करतात तेका अमके पयशे दिवन ते लावन दाखोवचे. सगळे सांगता पळय न्ही आतां सगळे व्हडले. स्पीकर सर स्पेसिफीक जर सांगात हांव पयशे दिवपाक तयार आहा, तेणी जबाबदारी घेवची. हेच खाजन. स्पीकर सर हांव गोंया खातीर उलयता. हांव स्पीकर सर हांव गोंया खातीर उलयता. 18,000 हेक्टरां 18,000 हेक्टरां हांव हें करता आनी स्पेसिफिकली तुमकां आमचे खाजनाची तुमकां उदाहरण दिल्लें आसा. सो आनी सीएमानी नोंद करची की सीएम रिप्रेझेंट करता आख्खे गोंयाक. हांव फाल्यां म्हणूंक शकता की म्हाज्या तितून कर, हांव तशें म्हणना. हांव प्रत्येक शेतकार गोंयचो जो शेतकार आसा तेका रिप्रेझेंट करता. स्पीकर सर स्पीकर सर म्हाका टायम दिवचो. म्हाजे पॉयंट्स उरले. You summarize it. हांव summarize it in the best way. जेन्ना आमी फुडें वयता जेन्ना आमकां सिव्हिलन्स कॅमेरा सिस्टम जाय, आमकां ट्रॅकिंग करपाक जाय. खूब कडेन मोशन डिटेक्टर्स जाय. आमकां स्विच गेट्स मोडटा जावं कितें जाता तेन्ना थिंग मॉनिटरींग सिस्टम जाय. सो स्पीकर सर ड्रोन जी आमची हें हाडला, ड्रोन फॅसिलिटी हाडल्या, ती ड्रोन फॅसिलिटी आमकां फुडें व्हरपाक जाय. बायो फर्टिलायझर प्रोडक्शन युनिट जाय आमकां. फायर कंट्रोल सिस्टम फॉर फायर कंट्रोल सिस्टम जाय. समज उजो लागलो जाल्यार ड्रायिंग युनिट्स फॉर पेडी कल्टिवेशन जाय आमकां. ग्रेन स्टोरेज यार्ड्स जाय. रायस मिल. स्पीकर सर जाले दोनूच पॉयंट उरल्या, थोडेच पॉयंट उरल्या. हांव तुमकां You be specific because you're mixing everything up together. स्पीकर सर हांव एक्सप्लेन करता कित्याक कळपाक लागून. हे आतां तुमी फकाणां करूं नाका. स्पीकर सर तुमी आयकोन घेवपाक जाय. आयज शेतकारांचे प्रश्न आसा. हो म्हाजो एकट्याचो प्रश्न. हांवूय शेतकार, म्हाका खबर आसा, तुमकां एकांची खबर नासतली. मान्य आसा लेकिन नाल्यार टायम दिया न्हू. तुमी कित्याक म्हाका बंद करता? बाकी उलयताले कितले डिस्कशन बंद करपाचो. You have to be specific. Either it is the bans or it is the fire Speaker sir, or it is the coconut trees. Let me get cleared. काबार जावनी मागीर तुम्ही उलया. You've already spoken for almost 13 मिनटां तू उलयला. Let my entire thing get cleared. मागीर उलोवनी थोडे उरला. Yeah, you've already spoken for 12 minutes. Please wind up soon. 8 minutes जाय 20 minutes धरा. 20 minutes धरा. माझे रेझोल्युशन आसा, म्हाका उलोवपाक रायट आसा.
बिंग अ बेगीन wind up कर. म्हाका आन्सर करपाक जाय म्हाका मातशें बेगीन वायंड अप कर. हांव वायंड अप करता. स्पीकर सर, जेन्ना आमी पळयता गोंयचो जे आमचे रायस असले जावं आमची जी सॉल्ट आसा ती पयलीं एक्सपोर्ट जाताली, 6 कंट्रीनी एक्सपोर्ट जाताली. आयज हो एक्सपोर्ट करपाचो जो आमचो बिझनस आसा, आयज इंडस्ट्री आसा ही खंय ना खंय ठप जाल्ली आसा, बंद जाल्ली आसा. जेन्ना आमकां हांगा ऑपॉर्च्युनिटी जाय की ही इंडस्ट्री परत रिवायव करून आमची एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री जी प्रमोट करपाक जाय आनी हेका लागून आमकां सपोर्ट जाय सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडल्यान. नीड टू सिस्टमॅटीक नेचर रिसोर्स अकाउंटेबिलिटी ऑफ खाजन हे मेंटेन करपाक जाय. सिस्टम सर्विसीस ऑफ खाजन आयज आमी टोटल जेन्ना हेक्टर्सान पळयता 18,000 हेक्टरान जेन्ना पळयता तेन्ना हे खाजन आमकां कंट्रिब्यूट करता एन्युअली रुपीज 25,200 crores. आयज हें आयकूंक सोदिना. आयज सरकार आमचें आयकूंक सोदिना की एन्युअल आमचो कंट्रिब्युशन आसा खाजना थ्रू जावपाक जाय आसलें तें आयज जायना. हें 25,200 crores आसा. केदी व्हडली इंडस्ट्री, आमचो बजट जालो. सो ही इंडस्ट्री आयज निग्लेक्ट करता, तुमी फकाणां मारता, तुमी बंद करता म्हाका उलोवपाचो. जेन्ना आमी पयले एक्सपर्ट पॅनल बसयल्ले इन 1992 एग्रीकल्चर लँड डेव्हलपमेंट पॅनल आसलें 18,000 हेक्टराचें. जेन्ना आमी एक्सपर्ट पॅनलान डेटा काडलो त्या डेटान सांगलेलें की 1,12,500 जॉब्स क्रिएट जातले म्हणून, डायरेक्टली ऑर इनडायरेक्टली. आयज आमी म्हणटा 1,22,000 अनएम्प्लॉयड आसा म्हणून, ते हांगा जॉब क्रिएट जातले हें आयकोवपाक सोदना. स्पीकर सर, आमी जेन्ना पळयता आमी हेच्या पयलीं जेन्ना हें जाल्लें हें क्रिएट जाल्लें तेन्ना कोण सबसिडी पासून दिनासलो. आयज सबसिडी दिवन पासून आमची शेतां रिवायव जायना. ही सामकी दुखद गजाल आसा. ना तेका लागून हे पॅकेज हाडा, ही पॅकेज हाडपाक जाय तुमी. हांगा एग्रो बेस्ड जी आमची हें आसा ती खुबश्यो वरायटीज आसल्यो आनी त्यो वरायटीज आयज खंयच मेळना. आयज कितल्योश्यो वरायटी आयज नाच जाल्ल्यो आसा, शेणलेल्यो आसा. हेका लागून सरकारान स्टेप्स घेवंक जाय. जेन्ना स्पीकर सर सगळे उलया. स्पीकर सर, जेन्ना एग्रीकल्चर डेव्हलपमेंट पॅनल जो बसयल्लो, जो पयलींचो रेव्हेन्यू मिनिस्टर आसलो तेणेन बसयल्लो ऑन 22/11/1990, हो पॅनलान सबमीट तेंचो रिपोर्ट आसा तो सबमीट केल्लो आयच्या एग्रीकल्चर मिनिस्टराक. आमचो एग्रीकल्चर मिनिस्टर तेन्ना CM आसलो मिस्टर रवी नायक. तेका 20/3/201992 हें एंटायर थिंग सबमीट केल्लें. तेच्या फुडें कितें जालें आमकां खबर ना. मात आजून पर्यंत हे जे रिवायवल आसा ते आजून पर्यंत जाल्ले ना. म्हाजे कडेन स्पेसिफीक डेटा आसा, आतां तुमी आसतले, मात म्हाजे कडेन स्पेसिफीक डेटा आसा की कितलो खाजन पॅडी फील्ड आसा पळय तो प्रोटेक्ट जाल्लो आसा तो. सो तितून दाखयता की 2,485 हेक्टर्स प्रोटेक्टेड आसा म्हणून. आनी 2019-2020 कितलो हेक्टर कल्टिवेबल आसा तितून बरयल्लें आसा 600. म्हटल्यार टोटल 18,000चो 2019-2020 600 हेक्टर्स कल्टिवेटेबल आसा म्हणून हो आन्सर आसा. आमी जेन्ना म्हणटा आत्मनिर्भर भारत, स्वयंपूर्ण गोंय, आयज सरकार खूब आश्वासन दिता, CM खूब आश्वासन दिता, PM खूब आश्वासन दिता. थंय हेंय आश्वासन दिवपाक जाय की ही जी 5,000 करोडाची जी पॅकेज मागल्या ही हाडपाची. व्हडल्यो बाकीच्यो पॅकेजी हाडटा, हेज्या पयलू जायकाची पॅकेज हाडलेली, मात तेन्ना खंयच खाजन इन्क्लूड केल्लें ना. सो सरकारान आश्वासन दिवपाक जाय की ही 5,000 करोडाची पॅकेज हाडटलो. बाकीच्यो स्टेटी समज तेंचे कडेन जायना जाल्यार एक प्रोजेक्ट रिपोर्ट करून जे दुसरे स्टेट कशे हाडटा वर्ल्ड बँका कडल्यान जावं एशियन बँका कडल्यान हेंचे कडल्यान जेन्ना पयशे हाडटा हे प्रोपोजल सरकारान मांडचे आनी तेंचे कडल्यान तर हाडपाचे ऑन लोन जावं ग्रांट ऑफ फंड्स हे सरकारान हाडपाचें काम आसा सरकाराचें. जेन्ना बाकीची स्टेट आमची नेबरिंग स्टेट महाराष्ट्रा तेंचो 41,233 हेक्टर्स लँड आसा तो रिस्टोर केलो तेंच्यांनी. जो खाजन लँड तेंचो खाजन आसा आमच्या भशेन तसो तेंच्यांनी रिस्टोर केलो इन 5 years 5 वर्सांनी. मात आमी गोंयान कितलीं वर्सां जालीं गोंय रिस्टोरूच जायना. गोंयची जी एरिया आसा ती समज 18,000 हेक्टर आसा नाल्यार ही 2 वर्सांनी रिस्टोर जातली.
मात हेका लागून सरकारा कडल्यान सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडल्यान आमकां पॅकेज जाय, आमकां तरतूद करपाक जाय की हे एंटायरली, नाल्यार कितें जाता फॉर एग्जाम्पल सांगूंक सोदता मुद्दमून, हे एक बांद बांदतले, हांवें एग्रीकल्चर मिनिस्टराकूय सांगलां एक बांद बांदता ते सायडीन दुसरो बांद मोडटा, तो बांद मोडलो हो बांद बांदून गेले कांयच जायना, सगळीं व्हांवून वयता, सगळें उदक भितर येता. आमचे थंय सेम जाल्लें आसा, रिसंटली पयलू बांद बांदलेले, एक सायडीन बांद बांदला ते सायडीन कांयच बांद नासले, होय बांद मोडून गेल्लो. सो सगळें उदक व्हांवता. सो ते वन टायम जावपाक जाय, वन टायम करून घेवपाक जाय, नाजाल्यार अशेंच जातलें आमचें खाजन काबार जातलें आनी स्वयंपूर्ण केन्नाच जावपाक पावचें ना. जेन्ना आमी स्वयंपूर्ण करूंक सोदता तेन्ना शेतकारांक पयलीं स्वयंपूर्ण करपाक जाय. आमचे जेन्ना जय जवान जय किसान हें धोरण PM मोदीचें आसा, तेणेन धोरण धरलां, नाल्यार हे पॅकेजूय दिवपाक जाय आमकां 5,000 20 मिनटां जाले तुजे. जालें. एकूच पॉयंट सांगूंक सोदता, आमी जेन्ना हे खाजनाचे जे प्रॉडक्ट्स आसा आयज ताका GI टॅग मेळोन ते आमी एक्सपोर्ट करपाक शकता, अशी हो सिस्टम आसा, इंडस्ट्री आसा. हांव मागता सरकारा कडेन की तेंच्यांनी हे म्हाजेच न्हू, हांगा कितलेशे आमदार बसल्या, तेंचीय खाजन लँड आसा, तुमची आसतली खाजन लँड, आनी ती खाजन लँड रिवायव जावपाक जाय. आनी तेका लागून हांव एग्रीकल्चर मिनिस्टरा कडेन मागता, हांव रेव्हेन्यू मिनिस्टरा कडेन मागता, हांव आमचो WRD मिनिस्टरा कडेन मागता, चीफ मिनिस्टरा कडेन मागता, कित्याक ही पॅकेज हाडपाक जाय नाल्यार आमी येता. 5,000 करोडाची जेन्ना पॅकेज येतली तेन्नाच खंय ना खंय कामां जातली आनी कामां फास्ट जातली, फास्ट रितीन जातली. आयज सरकारा कडेन पयसो ना, सरकारान सांगचें कितले सांगचें, फुडें येता वयतले, फुडें वयतले आनी मागीर वर्क ऑर्डराचेर उरतले. सो हें जावपाक जायना. आमकां जाय की आमची जी एंटायर खाजन लँड आसा ते रिवायव जावपाक जाय आनी हें एक जो हेरिटेज सायट आसा, एक वर्ल्ड हेरिटेज सायट आमी म्हणटा ती आमी प्रोटेक्ट करपाक जाय. हीच म्हाजी मागणी आसा आनी म्हाका दिसता जेन्ना स्वयंपूर्ण म्हणटा, आत्मनिर्भर म्हणटा, सरकार मानून घेतलो. देव बरें करूं. Wednesday Vegas. Speaker sir, I stand in support of the private member resolution taken by Honorable MLA Shri Viresh Borkar. Speaker sir, गोंया कुमदाद आणि खजान हे दोन वस्तू and traditions is there for so many years. Khazan जे आहा is 3,500 years old and it is traditional farmland in Goa. 3,500 years old. 18,000 hectares of Khazan land in Goa. I think Vireshan 5,000 मागले तर म्हाका सुद्धा कमी आणि मागपा जाय. If you have to protect and preserve 18,000 hectares and which is 3,500 years old, आम्ही आता नवे ब्रिज बांधपाक कितलेशे पयशे मोडटा. So I think to preserve this, I think it is very important. आणि Speaker sir, Khazan is basically what? In brief, Khazan is a nature's defense. Nature's defense from high tides, storms and floods. So Khazan म्हणले कित्याक केलो आयनी? तो कल्चर, तो कुमदादी कल्चर हो, ते भाशेन आमगेले जे टॉपोग्राफी आणि गोंय आहा ते भाशेन आमगे जी न्हूंयच उदो बांद क्रॉस करून उंच येयले जाल्यार आमगे ते खजान लँड आहा. आनी पळयले जाल्यार स्पिकर सर जे कोण भोंवल्याय शेतार आनी खजानांनी थिंगा एक 100 years फ्लड म्हूण आहा. 100 years फ्लड जेन्ना आयिल्लो तेन्ना पुर्वजांनी स्पिकर सर थिंगा दिम मारून रोजार केल्लो वेरियस कम्युनिटीनी. So you will see all over where there is Khazan, Speaker sir, एक close to good 100-200 meters inside of the Khazan एक हुरीस आहा, धाकटेशें मंदिर आहा, धाकटेशें आनी कितें आहा, देवस्थानाचो जाग आहा आनी थिंगा उदो येवन थांबलो म्हणटा स्पिकर सर. 3,500 years आनी हेजे मदें हें जाल्लें आनी ही स्टोरी कितली कानांतल्यान पडोन आमगे जनरेशना कानार पण आजींग असेंब्ली सांगताय. So something will be correct, Speaker sir, in that. But important is, Speaker sir, nature's defense needs to be protected, nature's defense needs to be preserved. जोरी तोरी nature's defense जे आहा ते आमी preserve करना जाल्यार the entire ecosystem जो म्हणटाय, that entire ecosystem of Khazan ecosystem, which is a reclaimed wetland of mangrove areas, हे आख्खे catastrophe जेन्ना जाता, climate change लागून जेन्ना catastrophe जाता तेन्ना man made salva करपाक defense जे जातले, that will not able to protect all of us who are here doing legislation. So Speaker sir, Khazan related Swiss gates आहा, पोय आहा, बांद आहा, and this entire 3 system network म्हणटाय तेका,
स्विस गेट पोय आनी बांज दोन भाशेन बांज आसताय हें आख्खें नेटवर्क जोरी तोरी सांबाळना इट इज लायक अ नॅचरल बॅरियर सो हे नॅचरल बॅरियराक म्हाका स्वता पयशे टायम टू टायम मोडपाची गरज आहा हे पयशे आमी मोडलो नाय आनी ना म्हूण आमगे भुरग्यांक आमी शिकोवन दिलो ना ताका लागून आतां जे नेक्स्ट जनरेशनाक हो मोग ना खजानाचोय मोग ना कुमदादीचोय मोग ना शेतांचोय मोग ना आनी हो मोग म्हाका दिसता आमगे इस्कुला बुकान तांकां घालून दिल ना कित्याक आमगे शेपाय शेमायन जे आमच्या कानाक आयिल्लें तें आज आमगे आमगे भुरग्यां कानार घालपाक तितली पावना आनी आमगे भुरगे तेंगे भुरग्यांक म्हाका स्वता कानार घालपाक पावचे ना सो इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट स्पीकर सर द मोर वी इन्वेस्ट and the more we discuss and get in good policies for maintenance and for creation and preserving traditional Khazan zone man management system. Traditional way of preserving Khazans. आमी हाडपाची गरज आहा आनी हेका लागून पयशांची गरज आसतली 5,000 is just a figure as he has said. It could be maybe more. But the intent to protect and not only by doing pilot project की तुगे constituency कोर मुगे constituency कोर म्हाका स्वता 4 वर्सां हो टर्म सगल्यांगेलो हिंगा आहा if you can streamline a budget and see the 18,000 hectares of land and divide it by 4 and make a plan that in every segment of every financial budget through the central we will start developing a certain portion of acres of land. So I think we need to seriously think about this traditional farmland 3,500 years old and we need to make sure that we protect the nature's defense that is God gifted to us. Speaker sir, thank you. Vijay Sadhu sir. Speaker sir, I stand to speak about the Khazans, which are a ancient flood management and an agricultural land recovery system. It is a system that has been perfected over centuries. Speaker sir, सरकारा कडेन एक खाजन पॉलिसी आहा आनी ते खाजन पॉलिसीन सगळें बरयलां and it was supposed to be part of CZMP but it was not formally notified. Speaker sir, when I was minister on the 25th of January 2019 the Herald wrote an open edit about Khazans. It was about saying that there is a need to manage the Khazans and that it is आमी तेन्ना गोंयकारपण म्हणटाले that Khazans are a Goan identity and an ecological marvel which is only available in Goa. And like my colleague Benzi Viegas has said, it is the byproduct of the Gaonkari system which brought about a flood control mechanism, natural flood control mechanism. Speaker sir, तेन्ना मुख्यमंत्र्याक सांगपा खातीर ताज्या मतदारसंघान एक व्हडलो आमी प्रोजेक्ट केल्लो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट सॉयल कन्जर्वेशन आमोण्या आनीक तेन्ना केळकर म्हणून डायरेक्टर आशिल्लो केळकरान एक आमी पॉलिसी केल्ली पॉलिसी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान आसा ती पॉलिसीचें नांव आशिल्लें इंटिग्रेटेड खाजन मॅनेजमेंट प्रोग्राम तातूंत कितें आशिल्लें आमी अशें म्हणिल्लें की 2,000 हेक्टर फॉर द नेक्स्ट 2 years out of the 18,000 which our colleague Viresh Borkar is pointing out, it is a correct figure. Total Khazan 18,000 हेक्टर आसा तातूंतले 2,000 हेक्टरूच आमी टार्गेट करताले 2,000 हेक्टर कित्याक टार्गेट करताले मुख्यमंत्री म्हणटा सारकें आहा कितले लोक खाजन रोवपाक तयार आहा इज अ प्रश्न सो कोण इंटरेस्टेड आहा ते आमी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाक आयडेंटिफाय करूंक लायिल्ले आनी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान एक स्कीम हाडिल्ली की 60 रुपया पर स्क्वेअर मीटर सरकार रजिस्टर्ड फार्मर सोसायटीक दितलो आमी बांदचेना बांद सो आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट द फायनान्शियल्स विच इज टॉकिंग अबाउट 5,000 कोटी बिटी तातूंत हांव पडना म्हाका भंय दिसताले 5,000 कोटीचो बट आय एम टॉकिंग अबाउट दीस स्मॉल स्कीम 60 रुपया पर स्क्वेअर मीटर वी वूड पे द फार्मर्स सोसायटी फॉर वॉट इफ यू आर विलिंग टू रिस्टोर युअर बांद एंड डू खाजन फार्मिंग अशें तेन्ना ह्या माधव केळकरान आयडेंटिफाय केल्ले लॉट्स आयडेंटिफाय केल्ले where farmer societies had shown willingness. So Speaker sir, I am talking about a concrete proposal which is there with the government. आणि हे करतना आमी एक तकलेन धरूंक जाय
ki this should be like in Netherlands, there is a system called dikes. And they have come out with something called a wide green dike. Wide green dike म्हणते कितें जाता तितल्या प्रमाणे you don't use cement or don't use concrete. Either no use or very little use. And you try to use natural materials. Natural material in Netherlands, the land is below the sea level, below the water level. So they have to create a mechanism, create a infrastructure which sees that water does not come in and still do farming, which is called this dike system. So what green dike, दर सरकार interested आहा, हे मुख्यमंत्र्यान interest घेवंक जाय हातून. It cannot be an agriculture department issue now, because as honorable colleague says, it is interdepartmental. तातून revenue बसता, water resource बसता आणि agriculture बसता. So since it is interdepartmental, it is better chief minister takes interest. आणि ताजे मतदारसंघान खाजान आहा, आणि थंय लोक एग्रीकल्चर करपाक तयार आहा म्हण्या. आणि ते तांकां आमी आयडेंटिफाय केल्ले आनी तांकां ही स्कीम आमी केल्ली. मागीर मुख्यमंत्र्यान म्हाका काडटकर ती स्कीम मेली आनी ताणें आपल्याय मतदारसंघान ती जिती करूं ना. तो आपलो बांद एक केलो आनी सोडलो, फार्मिंगूय करूंक ना खाजनाची. ही सत्य परिस्थिती स्पीकर सर. सो आय एम जस्ट पॉयंटिंग आउट विथ डेट्स, कित्याक हांवें आतां माधव केळकराचे ओल्ड वॉट्सॅप हातून वचून चॅक केलें. So the edit has been given and a speech subsequently I have given with the policing being notified. Tenna Manohar Parrikar duyen dallo, but he had said that he would support us financially on this 60 rupees per square meter. Now आता तातून कितले जातले per square meter ते calculation तुम्ही करपाचें. But fact was government is a continuous process. There was willingness on the part of the government to see that we do something about Khazan farming. That was there in 2019. I have all the reason to believe it should be there in 2023. When moreover the person who was then MLA and pushing for his own Khazan is now the Chief Minister of Goa. Thank you, Speaker. Alice Reginald. Speaker sir, 2007 son, I have stood up to speak on this on the resolution. Speaker sir, I just want to tell you that from 2007 our assembly is son. They वर्सा son, हांव उलयतालो Khazan land, शेतांचेर, आनी मुगे constituency we did quite a number of bunds. At least 4 major bunds we have done, soil conservation. And the first bund we did was 80-10, 80-20. The government put in 80 and then we had to put in 20. They म्हणतो आमी घालो नाय, farmers say. 2-3 bunds are not notified. At least one bund I know is not notified. One association is not notified. All these issues we had. एक बांध बांधित आता hardly 3-4 बांध उरले major. A major ulle. Speaker sir, other issues are there. Nobody has touched. Thing side in we have got thode bandak sand extractions all hat. Tekai attack zata bandak. Now all these issues are there. But huitori, in spite of all this, ami shetroile. Ami 1000 land amgele bekar dolla na. Doria astalo. Doria मुखार कॅचमेंट पीट आसता. कॅचमेंट पिटा वयर पोत्तून शेत आसताय. पोत्तून कॅचमेंट पीट आहा मागीर शेत. शेता वयर तोडे. This is a continuous process. हें कित्याक केल्लें? लँड प्रोटेक्ट करपाक. खुंयची लँड प्रोटेक्ट करपाक? भाट प्रोटेक्ट करपाक. कित्याक दर्या भितर आसलो. This was done by the Portuguese. आतां everybody has his good side and somebody has his bad side. When Chief Minister Bandarkar जालो तेन्ना he gave tenants association rights. थिंग पडले पडा. ते दिसान ती शेत गेली. ते दिसान खाजन गेली. पयलीं ती कुमदादी गांव आसताली. कुमदादी आसतना कुमदाद बरी ती शेत मेंटेन करताली. कुमदाद म्हणजे कुमदाद न्ही. वेन्झी एकला आज आय हर्ड हांव खंय तरी वाचिलां कॅप्टन वेन्झी आमगेलो हें म्हूण कितें कुमदादी प्रेसिडेंट जालो हा म्हूण. कारांबोली कुमदादीचो. आनी कुमदान म्हणलें मोठ्या मोठ्या लोकांची न्ही. जायते भाशेन लोक आहले तितून. It is not that it is only good people who took interest and protected the sheta. Khazan lands तुगेली
मुश्यो जावं सगळें हें सगळें टेनन्स एसोसिएशनाक गेलें आनी हे सगळे पड शेतकार आहाय ते मुस्कार जाले. मुस्कार जाले काय ना रेव्हेन्यू भितर सरलो. रेव्हेन्यू भितर सरलो तेंचे आनी पाड पडलें. कोण रेव्हेन्यू चलयता ताका मातशें कोण दोन नुस्त्याक धाडलें आनी दोन कितें जालीं तोणकान जालें फिनीश. दॅट इज द एंड ऑफ द स्टोरी. तेणें आख्खें शेत पाड गायलें. आतां वॉट इज टू बी डन? पॅकेज मागिली बरी गव्हर्मेंटाक पॅकेज मागताय ते भाशेन गव्हर्मेंट पॅकेजीस मागिली नो प्रॉब्लम. बट इम्पॉर्टंट म्हणल्यार कितें? इम्पॉर्टंट म्हणल्यार आतां आयडेंटिफाय करप खंयचें शेत खंयची बांद पयलीं रोयात पयलीं सारकें करया ते जे मनीस शेत रोयतले ते. नाल्यार डोंट वेस्ट टायम. मॅनग्रोव थिंग घालें आनी तें हाडाय बांद. मॅनग्रोव घालें काय ना बांद हाडता उदक हाडता. They know different types of mangroves are there. I know in Kavelosi also there are a lot of people. Hapsi jatle. I know in Kavelosi there are people who are even doing mangrove planting. म्हणजे त्यांनी रोयला बांद सांबाळला नाहलोलो. आतां आयडेंटिफाय करे एंड गो हेड. मुगे एकू मागणें आहा 5,000 नी 10,000 नी कांय नाका. एक बरो आयडेंटिफाय करे खंय शेत रोयतले ते आनी कंडिशन घाले. एवरी टायम आय एम स्पिकींग इन द असेंब्ली ते कंडिशन घाले बांद बांदिलो आनी शेत रोयना जाल्यार गव्हर्मेंट वता म्हण आनी कोण रोयत ताका दिता म्हण. हांव जाणा दीस वील गो एगेन्स्ट मी बाय टॉकिंग दीस. वन सेकेंड. I know it will go against me, but then at least value for money what you have spent. Means somebody will be forced acha band हे करपा नाल्यार मॅनग्रोव घालून बांद प्रोटेक्ट करपा जाता. बांद बांदपा पयशे ना कांय. बांद बांदपा गरज ना. तूं जर तर शेत रोवपा ना जाल्यार बांद बांदपा गरज ना. कॅचमेंट पीट उसपे ते 1 लेवल बियॉन्ड ते उसपे आनी ते थिंग प्रोटेक्ट करे प्रॉब्लेम ना. कित्याक युअर पोर्ट्स एक्टाचेर एक्झॉर्बिटंट पावर दिलो आहा. सारको एक्झॉर्बिटंट सारको जाय तेश करून आख्खें लँड व्हरपाक. बिकॉज सर आय ओनली वॉन्ट टू रेज दीस इशू. वाय आयडेंटिफाय एंड स्टार्ट वर्क. 5,000 crores 10,000 crores म्हणटे ना कांय. You start somewhere and you will reach. Speaker sir, I know central government is giving funds. Central government wants to do. But what state is doing? State policy आसपा जाय. मुखार येतलो कितको वतलो नाल्यार ते 5,000 आनी 10,000 हाडले कांय फायदो ना. स्टार्ट खंयची जाल्यार शेत कमाश कर. हांव म्हणा मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी कर. मुगे थोडे बांद उरले चड उरला नाय. आय एम नॉट सेयिंग मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी हुची कॉन्स्टिट्युएन्सी जी कोत्ता. आय एम नॉट सेयिंग इट शूड बी मायन. आय नो आय मायन कित्याक वी आर 100% cultivators of our, we are protectors of the band and we are protectors of the sheta. But sure, let people grow. Because we come to the house, we have got a lot of love for the land. It's not that only few people have love for the land. Only few people should not show that they have love for the land. What love we have, we show it in actions. We don't show it in words. I'm here to tell you, Speaker sir, that we show it in actions. So whatever it is, band protection of the band is very important. But band conceptually important. Identify kore. What is the agriculture soil conservation doing? They have got a study. They got study. They know which bands kon kshetroita, kon kshetroina. They khabar ha. So just do it and do it nicely, Speaker sir. 5,000 crores and 10,000 crores is not the issue. Issue is how we start and what we do, Speaker sir. Antonwas, please make it brief. स्पीकर सर, जे आमचे विरेश बोरकर प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन मांडला आनी ताचेर हांव डिस्कशन करपाक हांगासर उबो आसा. स्पीकर सर, तुका खबर आसतली कोर्ताली जे आमचे टेनंट एसोसिएशन कोर्ताली टेनंट एसोसिएशन जे इतले व्हडले खाजन आसा आनी अबावट 245 आमचे टेनंट आसा. आनीक हे टेनंट एसोसिएशनाक हालींच्या 1 ते 2 वर्सां भरपूर प्रॉब्लेम जाला. आनी तो म्हटल्यार जेन्ना नॅशनल हायवे जेन्ना DPLान जें काम केलें तेन्ना म्हाका दिसता आमचे जी शेतां जी आसात जे आमचे पायपां जी चोकअप जाल्ली आसात आनी चोकअप जावन म्हाका दिसता हें उदक सारकें फ्लो जायना आनी म्हाका दिसता हे चोकअप प्रॉब्लम सॉल्व जातलो जाल्यार म्हाका दिसता हांगा कल्वर्ट बॉक्स कंपनी जावपाक जाय. कित्याक
आमची शेतां इतलीं वर्सां 1994 हांव जेन्ना इतलीं वर्सां पासून हांव हेजो चेअरमॅन आसा, आयज पासून 29 इयर्स जालीं हांव चेअरमॅन आसा, अशी केन्नाच जावंक ना. पूण हालींच 1 ते 2 वर्सां आमच्या लोकांक शेतां रोवपाक भरपूर प्रॉब्लम जाता. कित्याक म्हाका दिसता आमची मशिनरी आसा, आमची कोर्ताली फार्मर्स क्लब आसा, ते आमी लोकांक फ्रिली आमी मशिनरी घालता, जावं हार्वेस्टिंग मशीन घालता, ट्रॅक्टर घालता, जी रोमतात. म्हणटून म्हाका दिसता एक्सपर्टाक हाडून ही जाता तितले बेगीन जी आमची शेतां आसात ती आमकां एक्सपर्ट हाडून आमच्या लोकांक शेतां जी रोवपाक दिवपाक जाय. इतलें सांगून हांव थँक्यू म्हणटा. Rodolfo Fernandez. स्पीकर सर, हांवें प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन जे आमच्या कलिगान हाडला विरेश बोरकारान तेजेर मातशें उलोवपाचें आहा. हे जे खाझान लँड गोंयान जे आमच्या लोकांक प्रॉब्लम जाता, हे मेन प्रॉब्लम जाता आमच्या हे बांदांक लागून. हे बांद आमचे मोडलेले आहा आनी हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आमच्या बॉर्डर रिसोर्सीस आमचो ऑनरेबल बाब शिरोडकार, ताणें खुबसो हेल्प केला म्हाका आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन. ऑलमोस्ट हांवें 3000 मिटर्स हांवें बांद बांदलेले आहा सांताक्रूज एरियान. तशेंच हांवें आमच्या बोंडोवच्या तळ्याचे एक वॉटरवे हाडलेलो आहा ऑलमोस्ट अबावट 3 किलोमिटर सुमार. आनी हे सगळे म्हाका करपाक आमच्या ऑनरेबल WID मिनिस्टरान हेल्प केल्लो आहा. तसोच आमचो एग्रीकल्चर मिनिस्टर हेल्पाक. आनी हे बांद जे बांदपाक एक पाट कितें जाता, JCB पासून थंय वचना. कित्याक वचना, ते बांद मोडून उदीक 12 म्हयने उदीक आसता आनी JCB वचपाक थिंगा डिफिकल्ट जाता. ताका लागून हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन की गेले पाट पासून हांव एसेंब्लीन उलयलोलो की भंय JCB फ्लोट हाडचे, फ्लोट टायप जे उदकांतल्यान पासून वयता आनी व्हाळांतल्यान वयता आनी माती काडून बांदाक मारता ते दोनाय सायडीक. अशें करून अशें तर करीत जाल्यार आमचे बांद घोट जातले, उदीक भितर येवपाचें बंद जातलें आनी अशें करून आमच्या सगळ्या शेतकाऱ्यांक खूब बऱ्याक पडटलें. तशेंच आनीक इतलेंच न्हू, आमचे शेतकार 3 पिकी काडूंक शकता. एटलिस्ट हांवें सांताक्रुजान हांवें अशें केलां, जे लोक शेत रोवंक शकता, जी शेतां बरीं आहा ही रोवंक शकता तांकां फॅसिलिटी केलेली आहा आनी आमच्यान 3 पिकी पासून काडूंक जाता तशें फॅसिलिटी करून दवरलेली आहा. शेत रोवंक जाता, जावं केन्ना अवसांदे रोवंक जाता आनी वेजिटेबली रोवंक जाता. आतां सगळ्याक म्हारग जाल्ल्या तुमी जाणा कितें जाला पळय तितलें. तशेंच आनीक एक कारण आहा ही शेतां आनी हे सगळें मोडपाक. हे जावन आसा आमचे मानश्यो. ह्यो मानशेची पळय ऑक्शनां जाता तेजेर आमी स्ट्रिक्ट वॉच दवरूंक जाय. ही ऑक्शनांक कितें जाता, 5 लाखाची माणूस जे बजेट आहा जो तूं 5 लाखा भितर हे करूंक शकतात न्ही, 10 लाखांनी ऑक्शनाक वयता आनी मागीर तो मानशेकार कितें वता, आपणाचे पयशे भरोंक जाय म्हणून कितेंय करता. मानशेची उदीक कोडा ओपन दवरता, मानश्यो मोडटा. एक पाट अशें करता की मानशेंक ते हात लायना, मात दुसऱ्या गांवांत जो बांद कनेक्ट आहा हे मानशेक थिंगासर बांद मोडटा आनी थिंगा अशें केलेले फाक आमचे गांव बुडोवन आमचे शेतकार सगळे त्रासान पडटा. ताका लागून अशें एक मागणी आहली की शेतकार कमिटी जे काडटा ते शेतां रोवपी तेंचीच कमिटी जावंक जाय. कित्याक तांकां खबर आसता शेत रोयता तेन्ना तेंचे त्रास आनी तांकां दूख जाता पळय ती. ताका लागून हे म्हाजे मागणे आहले आनी हांव थँक्यू म्हणटाय गोवोरमेंटाक, कित्याक खूब फॅसिलिटी दिलेली आहा. एटलिस्ट म्हाका तरी खूब फॅसिलिटी दिलेली आहा, खुबशीं कामां हांवें केलेली आहा. आतां हांवें सांताक्रुजान केलां, तशें आतां म्हाका मेर्शेय करपाचें आहा आनी चिंबलाय करपाचें आहा. खुबशीं कामां ह्या गोवोरमेंटान म्हाका सपोर्ट दिला म्हणून हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आनी ह्या फुडें खुबशीं कामां आमची करून घेवपाची. थँक्यू. Honorable Minister. बरें भाशण आयकलें, बरी बरी भाशणां आयकलीं. कोणाक इंट्रस्ट ना बांद सांबाळपाचें, फक्त सुंगटां पळयतात आनी आमी ते बांद फोडटा म्हणून मामलाक तेजेर शेतकऱ्यांक हें करपाक मदत करपाक दवरला, पूण तोवूय सुंगटां खाता मामदार. आनी अशें करून हे सगळे तरेचे शेतां आमगेली पाड पडल्या. ताका पावता वागयो म्हणजे सगळे आमी पळयतात
की आमचे पुर्वजांनी ही शेतां त्या वेळार केली आनी रोगताचो घाम गळून आतां भाशेन मशिनां ना, आतां मशिनां आसात, कितें शेतां करतले आनी कितें, पूण त्या वेळार ती शेतां करपाक मनशांनी केली सगळी, आपले रोगताचो घाम गळून ती शेतां केल्ली. मागीर कितें जालें, शेतां आमी रोयली, आमी जगले, सगळें तरी जालें. मागीर आमकां एक वेळ तांदूळ गावनाशिल्ले, पुर्तुगेज वेळार आमकां इम्पोर्ट करताले, पाकिस्तानाचे तांदूळ बीन हाडटाले हांगा आमच्या गोंयांक, आमकां पावनाशिल्ले, एक पिकावळ जायनाशिल्ली, त्या वेळार हे सगळे तांदूळ भायल्यान येताले. आनी मागीर करता करता आनी बाकीचे हितूच्यान हिंदुस्तानच्यानय आमकां अशें स्मगलींग करून ते व्हडले तांदूळ येताले. म्हणजे हे तांदूळ आमकां तेन्ना येताले सगळे, म्हणून आमी दीस काडले. आतां आमी लिबरेशन स्वतंत्र जातरीच सेमा उलोवपा जाय. म्हणजे ही शेतां आतां आमकां दिसता की आतां शेतां आमकां रोवपाक जाय. आनी हय बील हाडटा, कितें आमी तुवें हाडलें तें बील बराबर आसा की शेतां जी कोण रोयता तेणें 3 वर्सां भितर, कोण विकता ती 3 वर्सां भितर रोवपाक जाय, बराबर आसा. म्हण ही शेतां आमची आसा ती रोवपाक जाय. पयलुचेर आमी कोण करुना, पूण आतां हें करता आमी करतात. आनी आमचो सरकार, आमच्या देशाचे, आमचे गोंयचो मुख्यमंत्री, देशाचो प्रायम मिनिस्टर हो चड करून शेती खातीर हें करता आनी शेतीक चड आमकां प्रेफरन्स दिता. म्हण शेतीक जर प्रेफरन्स मेळटा, आमी हांगसर दिता. आतां बजेट पास जाल्लें आसा आनी 8,000 कोटीची गरज ना, आमी आमचे कडेन पयशे आसा, प्रॉब्लेम ना, बांदतले अशें बांदतले बांद सगळे. तो 5,000 म्हणटा, ना ना सॉरी 5,000 म्हणटा, 5,000 कोटी तो म्हणटा सेंट्रलाचे म्हणटा. आमचे कडेन पयलींच पास जाल्ले पयशे आहा मरे हांगसर 24,000 कोटी वर्ष ना. म्हणजे ते शेतकऱ्यांक दिवपाचें करना, आमी शेतकऱ्यांक खरेंच मदत करपाक पळयतात. आनी आमी पळयता की ते शेत जें आसा आनी त्या खातीर आमी बांदारे सुद्दां बांदतात. आमी एग्रिकल्चर डिपार्टमेंट बांदता प्लस वॉटर रिसोर्स बांदता, दोनूय डिपार्टमेंट आमी हे आसा ही जे आसा बांदारे बांदपाचें काम सगळे शेताचे ते आमी काम करता. पूण त्याच बरोबर लोकांनी बीन इंट्रस्ट घेवपाक जाय. आतां मॅन ग्रोर्स जाल्ले आसा भितर, हे मॅन ग्रोर्स कित्याक जावपाक दिले आमी, कितें रिजन, आमी रोवपाक जाय. बरें आतां टॅनन्सी कोलकात्या अंडर ते जमनीचे मालक जाल्ले आसा, कोणी तुमकां हाडयले रोवपाक, तुमकां दिल्या शेतां दिल्यांक, शेताचे मालक तुमी जाले, तुमी कित्याक रोयना सरकार मध्ये ना रे मेळटले कितें हय रे आयक ती आमी थोडे प्रयत्न करपाक नाका. सगळे जर सेंट्रलाक 5,000 कोटी करपा जाय, करुया आमी करता थोडो. आतां आमी कितले बांदार बांदला, आतां आमचे कडेन बांदलेले बांदार आसात, बांदुया. पूण तुमी सगळ्यांनी जे आयज मांडलां हांगा खाजन लँड, जे 18,000 खाजन लँड आसा तेच म्हणजे प्रोटेक्ट करपाक जाय. आमी खाजन लँड जमीन प्रोटेक्ट करपाक जाय, आमची गरज आसा. आनी आमी हें फुडें सांगून वचूं केन्ना कितें येता म्हणून, कित्याक आयज सगळे कडेन उदकाची शॉर्टेज जायत येयल्या, फाल्यां फाल्यां आनीकय शॉर्टेज केन्ना जावंक शकता. ताका लागून वॉर जावपाचें आसा, उदकाची शॉर्टेज जातली तेजे वॉर जावपाचें आसा. काबरा कडेन वॉटर बीन कांय आसपाना, काबरा आनी दुसरे खंय तरी देशांत वयतलो. ना रे तशें न्हू रे, उदक ना तेन्ना हांगा उदक ना तेन्ना दुसरे कडेन वयतलो, थंयच्यान उदक थंय हांगा येतलो पडतो. हय हय उदक आमी एक्सपोर्ट करपाक आमी आतां आमी कितें आमी सुद्दां आमचे कडेन इतलो पावस पडटा, आमी तर सगळे कडेन डॅम बांदले सगळे गोंयाभर,
आमच्यानी उदक कितलेशें हाडूंक जाता, शेत रोवपा जाता, मरड रोवपा जाता, आमगेलें हें तुका हॉर्टिकल्चर हें करपा जाता. आनी इतलें तर उदक तर आमी जे बंधारे घातले गोंयभर सगळे डॅम घातले आनी आमचें उदक जें भितर उरतलें भितरल्यान सीप जातलें आनी दर्यांक वतलें उदक थोडें थोडें आनी जें खारें उदक भितर येता ताका माड मरता तें मरपा ना. तेंवूय आमकां जातलें. आमकां डॅमूय घातल्यारय बऱ्या पडटलें आमकां शेती रोवपाक सगळें कामाक. आनी वयर जाल्यार आमी उदक येयलें एक्सपोर्ट करपा जातलें. बॅरल धाडुया अरब कंट्रीक, थंयचें पेट्रोल हाडुया. आमची उदकाची किंमत कितली आमची गोंया पावस पडटा खंयच पडना. 126 इंच जो आमचो 136 इंच पावस पडटा हो आमचें उदक वेस्ट दर्या वयता. आमी तेजे उपेग करीत जाल्यार आमच्यांनी खुबसो उपेग करपा जाता आनी खुबशी पिकावळ काडपा जाता, खूब तरे पिकावळ काडपा जाता. पूण आमची हांगाची इल्ली आमी आळशीपण येयल्या ती पयस करपा जाय गोंयकारांच्या. म्हणून गोंयकार आमी आळशीपणां करतात म्हणून नेबरींग जे कोण रे गोंयकार म्हणजे गोंयकार आमी सगळे आळशी जाल्यार म्हणून भायले लोक येता न्हू रे. आं तेंची चूक कितें? आमी आळशी जाल्यार आमी काम करपाक सोदना. तेका आमी आनी ते पयर आमी ट्रेनींग दिल्या मडगांव भुरग्यांक शेती विशीं आमी सगळी म्हायती करपाक आमी पेपराचेर दिलें. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान पेपरार दिलें. इतले भुरगे येयले मागले 30 येयले डबल बक्षीस मायज म्हणजे आनी ऑल क्वॉलिफायड भुरगे काणकोण आनी खंयचे सावड्डे आनी खंयचे सगळे गोंयचे भुरगे येयले. आमी तांकां शेती विशीं ट्रेनींग दिल्या मडगांव येयले आनी आमी तांकां ट्रेनींग दिली. सगळे कोण MSc जाल्लो, कोण MA जाल्लो, कोण आनी कितें जाल्लो AC सगळे तशे भुरगे येयले. आमकांय बरें दिसलें की खरें भुरग्यांक इंट्रस्ट येयलो म्हणून खरें एग्रीकल्चर तांकां इंट्रस्ट येयला आनी ते रोवपाक सोदता कितें तरी. अशें तें तुमकांय बी येवपा जाय, तुमकांय बी उमेद येवपा जाय तांकां मदत करपाक. चला करात आमी आसा तुमचे फाटल्यान. हें तर आमी तेंचे रावले जाय आमी रावंक शकता तांकां तेंच्यांनी बरें हें करपाक शकता. म्हण ताका लागून आयज आमची जे शेत आसा जे जाणटेल्यांनी केल्लें ते जवळ जवळ म्हाका दिसता 18,000 हेक्टर जमिनी आमी शेत केल्लें हें खाजल लँड ते वेळार. ते वेळार आतां ट्रॅक्टर आसा. आतां फाल्यां आतां आमगेलो गेलो फाटल्यान जो हय तो ट्रॅक्टरान सगळ्या लोकांक मदत करता. तेणें बी हाडले ते ट्रॅक्टर. आतां ट्रॅक्टर आसा तेन्ना पयलीं नाशिल्लें. म्हणजे ते वेळार सुद्दां आमच्या लोकांनी हें रोयलें आनी आयज शेतान आमकां दिसता आमी जगले त्या शेतांचेर. म्हणजे आमकां तांदूळ त्या वेळार ते मेळटाले. म्हणजे अशे वेळार आमी सगळें तें राखून दवरलें. आयज आमचें ड्युटी आसा कर्तव्य राखून दवरपाचें. आनी ते आमचें सरकार जें आसा आमची चड सरकार एग्रीकल्चर चड म्हत्व दिता. आमी प्रोत्साहन दितात आनी आमचें ठरलेलें आसा की खंय खंय कितें जाता तितलें आमी हें करतले. आनी आमी जे जावं मातसो खंय बांदप फुटलें आनी कितें जातलें आमी रोखडेच वयतात. आतां इतले दिसांनी कितलेशीं टेंडर केल्लें आसा बांदपाचें. आमी बांदपाक घेतात सगळें बांदपाक घेतले आमी आनी तें बांद करपाक जाय. आमकां जाय आमची ही शेती केन्ना कसलो काळ येता म्हणून आमी शेती राखून दवरपाची गरज आसा गोंयकारांक. आमी सगळ्या गोंयकारां खातीर म्हणटा पूण आमच्याच खातीर आमी राखून दवरपाची जमनी हें आसा ते राखून दवरपाक जाय. आनी आतां जे नवीन बील येता ते सोडून 3 वर्सां फुडें येतलें एक सर्टन काळ टायम ते रोयनासा उरलें जाल्यार परतें घालून सरकारा कडेन वचूंक शकता अशें बील येवपाचें आसा. म्हणजे हें तर आमी तर केलें आमी आळशीपणां आमच्या हांगाच्यान वयतलीं आमी बऱ्या पडटलें आमकां. आनी आमी आयज हे खाजल लँड जें आसा आमी हें जवळ आमचे 8 तालुक्यांनी चड करून आसा. 8 तालुके आमचे 12 पैकी 8 तालुक्यांनी शेतां आसा आमची. आनीक जवळ जवळ आमी 5,000 बांद जे आसा 450 किलोमिटर लेंथ हो आमी त्या वेळार घेतला. आमी जवळ जवळ आमी आतां आमचे 2003-2004 ह्या वर्सा 3 डेट आयज आमी 64 खाजन बांद जवळ बांदल्यात येवपाक घेतला घट करपाक सगळे तरेचे. आनीक
आनी आमी सगळी खाजन एरिया ही प्रोटेक्ट करपाक आमचे प्रयत्न आसा का आमी प्रोटेक्ट करपाक सोदतात आनी बांद जे आसा मोडपाक आमी जे कडेन मोडपाक आनी कोण सुंगटां मारपाक पळयता तेंचे मातशें कडक कायदो करपाची गरज आसा की बांद शेत जाय काय सुंगटां जाय म्हणजे दोन आमी दवरची पडटलो वागयो काय हें शेत ते दोन भितर एक ठरय म्हणजे ताका लागून आमकां दिसता की मामदाराक टायम आसना केशी दीस आमचे रेव्हेन्यू मिनिस्टर आसा ताका ती बांदांनी वयची पडटा आनी लोकांनी केसी उरता म्हूण काय कशी टॅन्डन्सी केसी तेव्हा मातशें तुवें पळोवन घेवचें आमचे रेव्हेन्यू मिनिस्टर आं येस अरे वयता तर वयता मोठी गाल सोडून वयता तो स्पीकर सर जे तेणी कितें हें केलां की 8,000 कोटी 5,000 कोटी सेंट्रलचे हाडचे म्हाका दिसना की आमकां वचपा लागना ऑटोमॅटीक आमचो देशाचो प्रायम मिनिस्टर आसा तो शेती खातीर इतलें हें आसा की देशभर शेती जावची वाडची शेतकऱ्यांक मदत करता खुबशी तरेची मदत करता आमची तुगेले जी कार्ड कृषी कार्ड केल्लें आसा सगळे तरेचे आनी तेंची तांकां मदत येता सगळे तरेचे आनी आमचे गोंयचें सरकार ते धर्तीचेर चलता तेजे पावलाचें पावल चलून आमी त्या लोकांक बेनिफीट दिवपाक पळयता म्हणून हें तुमी सगळ्यांनी सांगलां की चड वेळ घेवचो न्हू की तुमी थंड जाल्यार हांवूय थंड जाला पावस हें लागता थंडी लागता रे म्हणजे आमी कितें करुया आतां हें तुगेलें पळय हें आसा 5,000ची रेजोल्युशन तें तुवें फाटीं घेवचें फाटी घेता ना सांगता विडिओ करता विचारपाक सोदता एक मिनिट हांव सोंपयता स्पीकर सर एक म्हणजे 3 डिपार्टमेंट इनवॉल्व आसा एग्रीकल्चर WRD आनी रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट ताच्या खातीरूच म्हणजे हेजे डिटेलान हांव थोडेशें आन्सर दिता आमचे एग्रीकल्चर मिनिस्टरीन रायटली पॉयंट आउट केलां तुमी सगळ्यांनी उलयता आसतना सांगलां 3,000 वर्सां पयलीं पासून खाजन शेती गोंयकार पारंपारीक रित्या सांबाळटा आणि जशी गोंयकारांनी आपली संस्कृती सांबाळी त्याच धर्तीचेर खाजन शेती सांबाळी आमी एप्रिसिएट करपाक जाय आणि हे ते स्वता तेंच्यांनी करताले म्हणून तर खाजन शेती आयज पर्यंत सांबाळिल्ली पण आमी पळयता रेजिनाल्डानूय उलयता आसतना सांगलें हे केन्नाच्यान वाट लागत गेली 1961तल्यान स्वतंत्र जाल्या उपरांत खाजन शेतीची वाट लागत गेल्या ताच्या पयलीं नासली ताच्या पयलीं आमचे जाणटेले जे खाजन शेती पळयताले तेन्नाच्यानूच खरें खाजन शेती सारकी आसली खऱ्या पद्दतीन वाट ती बागेरूच लागत गेली जेन्ना प्रत्येकाक दिसपाक लागलें की तें सरकारान करपाक जाय टॅनंट एसोसिएशनांनी करपाक जाय कुमुदादीन करपाक जाय आनी सगळे इनवॉल्व जायत गेले तेन्नाच्यान खरी वाट हांव तितून वचना पण तरी सुद्दां 18,000 हेक्टर शेती जी आसा पळय न्हू ही शेती म्हणजे आयजूय तेणी म्हणटा त्या प्रमाणे कोण कोण लायतलो कितली लायतलो तितून सगळे डिटेल या एप्रॉक्सिमेटली 500 प्रोटेक्टीव बंद आनी 450 किलोमिटरची लेंथ 8 तालुक्यांनी आसा आमी हेजो पयली सिस्टम जी आशिल्ली अकॉर्डिंग टू द एग्रीकल्चर 50-50 म्हणजे 50% सरकार दिताले आनी 50% टॅनंट एसोसिएशनान त्या बांदपाक जाय आसले तेज्या उपरांत स्कीम रिवायज केली टॅनंट एसोसिएशना कडेन पयशे ना म्हणपाक लागले हाज्या पयलीं खरें म्हणजे पूर्ण काम हे टॅनंट एसोसिएशनूच करताले सगळे शेतकार एकीकडे येवनूच काम करताले आतां तो सांगता सगळे दी म्हणून थंयसर CCTV कॅमेरा लाय सगळे मशीन लाय थंयसर आनी कितें कर सगळेंच लाय म्हणजे आमी करता ते काम आमी श्रमदान जे करता पळय तुमी श्रमदान तुमी करता बट त्या सगळ्यांक बाकीच्यांकूय करूंक लावपाक जाय आमचें कांयच म्हणना ना त्या खातीर हांवें म्हटलें की इतके तो जेन्ना CCTV कॅमेरा घाल कशें फोडटा आनी कोण फोडटा नुस्तें मारूंक तें म्हणटा तो हें जावचें ना स्पीकर सर सरकार सिरियस आसा आमी त्या खातीर तर 90-10 केली न्ही स्कीम 50-50 आसली ती 90% दिवपाची स्कीम केली आनी 90%क स्कीम दिली ओके हें सगळें जाल्या उपरांत हांव पळयता की आमी अंडर एक्ट गोवा एग्रीकल्चर टेनन्सी एक्ट 1964 आणि रूल 1965 तेन्नाच्यान जवळपास म्हणजे 64 खाजन बांद इट इज एप्रॉक्सिमेटली 96.91 किलोमिटर्स 5,470 खाजन एरिया प्रोटेक्टेड करपाचो हे घेतलो केली सुद्दां तो जे सांगता पळय न्ही तितूंतल्यान जवळपास 12 खाजन बंद ऑनगोईंग विच इज इन प्रोटेक्शन ऑफ द 12.39 km bunds which is safeguarded 450.58 hectares of Khazan land इतकी आमी केली ही स्कीम अंडर RKVY म्हणजे राष्ट्रीय कृषी विकास योजना हाच्या अंतर्गत आता आमी DPR हाजे रेडी केल्या DPR करून ऑलरेडी गव्हर्नमेंट ऑफ इंडियाक धाडल्या आणि गव्हर्नमेंट ऑफ इंडियाची स्कीम जी आसा पळय न्ही ही 75-25 हेजेर आसा ती धाडून दिल्या ऑलरेडी कन्सल्ट करपा खातीर
96.91 kilometers, area protected 5,437 hectares, amount spent 111.34 crores आणि ताज्या उपरांत आमी गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडल्यान आमकां पयशे मेळ्ळे 27.64. टोटल अमाउंट स्पेंड इज एन 138.98 crores of rupees आमकां मेळ्ळे. हाज्या व्यतिरिक्त वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट हांच्यांनी नंबर ऑफ बंद रिपेर 20 बंद, द अमाउंट स्पेंड 40 crores. आतां पर्यंत टोटल 178.98 crores आमी स्पेंड केले आनी तेज्या उपरांत आतां रिसेंटली जे आहा पळय न्ही ह्याची सगळी स्कीम आमी रेडी करून धाडल्या. पण एक गजाल आसा, आमदार विजय सरदेसायान जे सांगले पळय न्ही 60 रुपीज पर किलोमिटर दिवपाक अजूनय आमी अजून जाय जाल्यार पर स्क्वेअर मिटर दिवपाक अंडर दॅट सेम फार्मर माहीत दिता रेट माहीत दिता ते हांवें सांगलें. म्हणजे सरकारा कडल्यान केंद्र सरकारा कडल्यान आमी स्कीम धाडल्या, प्रपोजल धाडल्या, 500 कोटी रुपया आमी मागल्या टप्प्याटप्प्यान ते दर वर्साक आमी जितके मोडटा इट इज एन 75-25 ह्या रेशून ते पयशे येतले. बट ते पयशे येवच्या पयलीं आमी पयशे दिवपाची आमची तयारी आसा. तो रेट जाय जाल्यार हांव रिवायज करता. हो 60च्या येवजी आतां मायज जातलो रेट हांव रिवायज करूंक लायता घेवन डिपार्टमेंट बसोन. आनी फार्मर्स सोसायटी ज्यो पयशे आमी तांकां दिता सोसायटीनी ते करचे जेणे करून तेंच्यांनी प्रोटेक्शनाची जबाबदारी आपुणूच घेवची. तेंच्यांनी बंद बांदचो, तेंच्यांनी प्रोटेक्शनाची जबाबदारी घेवची. आमी जाता तितके आनी हांव परत सांगता 40 आमदारांच्या भितर जेणी इनिशिएटीव्ह घेवचो आनी शेत लावपाची हमी घेवची. कित्याक हांव सांगता म्हाज्या स्वताच्या मतदारसंघात 25 crores तो आसलो तेन्ना 25 crores रुपये त्या उपरांत मोडले, अजुनूय शेतां लायनात ते अजुनूय शेतां लायना. म्हणजे 25 कोटी रुपया शेतकारां खातीर मोडटा आमी आनी जर शेत लायना जाल्यार कितें उपयोग आसा. हांवें विचारला थंयसर म्हाज्या स्वताच्या मतदारसंघातलें सांगता. 25 कोटी रुपया मोडून जर शेत हांव म्हणटा सरकाराक सोड तुमकांच जर कायदे येणार कित्याक म्हणून मोडपाचें. आतां फक्त कशें आसा तें उदीक प्रत्येक फावटी वयर येतलें गांवांत भरतलें सगळें पाड जातलें मेंग्रूज वयर गांवांत पर्यंत पावतलें म्हणून बंद बांदपाचो इतकेंच. दुसरो तेणी रेवकारांचो विशय सांगलो तें आसा, तो एक इश्यू ताका रिलेटेड आसा. परत थोडे रेव काडून बांदलेले वचोंक लागलेले आसा, थोडे नुस्त्या खातीर करून. म्हणून म्हाजें सरळ म्हणणें आसा सरकार इज व्हेरी मच सिरियस. पयशांची कमी ना आनी हे जे कोण करपाक तयार आहा स्वयंपूर्ण गोंय शेतां पासूनच जावपाक जाय म्हणणें बरोबर आहा तुजें. पयलीं एग्रीकल्चरा पासूनच जातलें आनी खाजन शेती तेज्या खातीर मस्ट आसा. हांव आयज परत सांगता फ्लोर ऑफ द हावस जे कोण करपाक तयार आहा ही स्कीम रिवायज करता. 60 हय तूं हे पळय ही स्कीम रिवायज करून 60 रुपीसाच्या ऐवजी जर ताका 80 रुपीज सुद्दां जरी दिवचे पडले आसत 80 रुपीज दिवपाक आमी तयार आसा. जे कोणी आसा ते पळय तूं जे रजिस्टर्ड ना नोटिफायड ना न्ही ते रोवपाक जर तयार आसा हांव मामलेदाराक सांगता आनी करून घेता. मामलेदाराक सांगून हांव करून घेता, नोटिफायड करून घेता आनी तांकांय पयशे दिवपाक तयार आसा. बट पयशे तांकां दिता. एक्चुअली आरकेबी वायांतल्यान पयशे मागपूच न्ही म्हळ्यार 75-25 आहा पळय तो कित्याक करप. शेतकाराक जर इंट्रस्ट आहा जाल्यार शेतकारान करपाचें. तुका इतले आमी पयशे दितात. PWD ते कोणते वॉटर रिसोर्स नाल्यार एग्रीकल्चर सॉयल कन्जर्वेशनान करप ना काम, शेतकारांनीच करप. पर स्क्वेअर मिटर 80 रुपया. काय दॅट वॉज द स्कीम. वन मिनिट. इंट्रस्टेड जे लोक आहा 2000 हेक्टर जे आमी आयडेंटिफाय केल्ले तातूंत म्हाका दिसना 2000 हेक्टर सगळे तयार आशिल्ले. 450-500 हेक्टर तयार आसतले. पूण ती नांवां एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडेन आसा. जे लोक आपूण आपले ओन खोशेन येताले की आपूण हें आपले खाजान राखूंक सोदता. आतां एग्रीकल्चर मिनिस्टरान म्हणलां तें इम्पॉर्टंट की कोणाक रोवपाक जाय तें पयलीं सांगा काय कोणाक सुंगटां जाय. ना क्रक्स इट इज वॉट इज सेइंग इज रायट. नो वॉट इज सेइंग इज रायट व्हेरी करेक्ट. नो पॉयंट इज धर तुका शेती करपाची ना तूं हें करून घेतलो आनी मागीर सुंगटां करतलो जाल्यार तेच जाला बांदून घेता दुसरे वटेंतल्यान सोडटा म्हणजे वयल्यान तें उदीक तांकां दवरूंक बरें पडटा. तो ही इज व्हेरी मच रायट. वाय आय एम टेलिंग यू बांद दॅट्स वाय आय सेड हांवें कितें म्हणलां आयडेंटिफाय कर कोण शेतकार शेत रोयता तो पयलो ते कंडिशन घाल. आनी बाब विजय म्हणटा की 70 घाली आनी 30 घाली 70-30 न्ही 0.07 देखो फारीक करपा रेडी नाही. नॉट 70%. जेन्ना ते आपूण 0.01 देखो करपा रेडी नाही. हांव सांगतो रिजिनल प्रॅक्टिकल एक्सपिरियन्स. स्पीकर सर तो घुसपाला. हांव कितें म्हणटा
ते घालपाचे क्वेश्चनूच ना. सरकार तुमकां पैसे दिता, काम करून घ्या. काम तुम्ही करून घ्या. हय. सरकार पसून टेंडराचेर पैसे खायना. तांचे कितें एक्युजेशन असता की टेंडरिंगाचेर तुम्ही खातात आनी कितें, काय ना. तुम्हीच सरकारान करा तांकां काम. पैसे तुम्हीच तुम्हीच करा. करा. ऍक्च्युअली पूण त्याचे दर- कॉस्ट दिता आम्ही. पूण दर स्पीकर सर फेल जाले जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल? तुम्ही. बरोबर हे आसा. जावंक जाय. म्हणून जाल्यार ऍक्च्युअल कॉस्ट आम्ही दिता, पैसे घालू नाका. ऍक्च्युअल कॉस्ट दिता, बट करपाची जबाबदारी घ्या आणि परत शेत लावपाची जबाबदारी घ्या. ऍटलिस्ट त्याच्या उपरांत शेत लायतले म्हणून आम्ही दिवपा. त्या ती म्हणटा सुरवात तुझ्या पासूनच कर. त्या ती 5,000 कोटी मागल्या पळय न्ही, म्हणजे फाल्यां बेश्टें सांगूंक नाका 5,000 कोटी आपूण मागलेले हेंच्यांनी हाडूंक ना हे आनी नाका. आमी कितले मागपाचे ते मागता, पण तुका कमी जावचें ना. हाजी काळजी घेता आमी. एक गजाल हांव एग्रीकल्चर मिनिस्टर आसतना असोच एक बांद तो आमी केल्लो आनी तांकां पयशे दिल्लो पळय न्ही, जो एक तातलो मोरका आसता पळय आसा न्ही तोच पयशे उडयता. हे नवें पळय. तो मेन हे आसता पळय तांगे मोरका आसता पळय आसा न्ही, ताणें मागीर शेवटी तो बांद मेकॅनिझम तेजेर डिसायड करूया. ताजेर स्पीकर साहेब करपाचें मेकॅनिझम आवश्यक. तेजेर बारीक डिसायड गजालीचेर करूया. लक्ष दिवपाची फार्मर्स असोसिएशन आसा पळय न्ही तेका कन्सिडर करून आमी पयशे ऍक्च्युअल कॉस्ट दिवपाक तयार आसा. हांव डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चराक सांगता. डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर आमचो डायरेक्टर ऑफ WRD मामलेदार हांकां जॉयंटली घेवन तेजें मेकॅनिझम ठरवया. आमी दिवपाची तयारी आहा. इनिशिएटीव्ह आमदारांनी घेवची. सगळे असोसिएशन तू म्हणटा तू तांकां दिवपाक सोदतलो असोसिएशन, थोडे असोसिएशनान आख्खी कब्जा केलो आहाय. सो दे आर नॉट टेकिंग द पीपल इनटू कॉन्फिडन्स. सो तांकां जनरल बॉडी कितें जालें घेवन मागीर कोण न्ही ते इतले हे जालो आहाय. यू कॅनॉट इवन आय कॅनॉट इवन टच देम बाय मिस्टेक. ते चड पयशे काड जाल्या. स्पीकर सर जशें सीएमान सांगलें की आमी जी पॅकेज आसा ती हाडना म्हणून आमी आमकां कितले जाय तितले सांगतले म्हणून. हो प्रश्न फक्त एक पर्टिक्युलर एरियेचो ना. हो प्रश्न 18,000 हेक्टर जमिनीचो आसा जो खाजन जमीन आसा. 5,000 ऑलमोस्ट 5,000 हे जाल्या म्हणटा, रिवायव जाल्या म्हणटा. सो बाकीची केन्ना जातली अशें समज आमी मिनिस्टरान जशें सांगलें की ल्हव करुया. ल्हव म्हटल्यार केन्ना तो एप्रॉक्स टायम केन्ना आसतलो, केन्ना पर्यंत कंप्लीट जातले अशें ल्हव करून आतां खूब वर्सां जालीं, 20 वर्सां आमी पळयता आमच्याच सायडीन. स्पीकर सर आयज आतां ह्या हावजान रेजोल्युशन आयलें सगळ्या गोंयाक कळ्ळें न्ही. म्हाजें म्हणणें आसा फुडल्या 15 दिसाच्या भितर जितली एसोसिएशन आसा, जितले खाजन शेती आहा तितक्या जाणांनी आपली एप्लिकेशन आपल्या ZDO कडेन सबमीट करची. कितली येता ती पळयता हांव. कितले जाण सिरियस आहा ते पळयता आनी तितली घेता. Along with affidavit they have to cultivate and if they don't cultivate they will be taken back. रायट. ताजेर मेकॅनिझम हांव चॅलेंज मारता तुका actually दिवपाक. पयलू म्हणजे हांव क्लिअरिफिकेशन करूंक सोदतां. जशें सीएमान जशें सांगलें की आमी एसोसिएशन जी आसा तांकां अप्रोच जातले. हांव मुद्दम सांगूंक सोदतां, हांवें रेव्हेन्यू मिनिस्टरा कडेनूय उलयल्लो की जी एसोसिएशन आसा आयज एजीएमूच जायना. हेजेर कोण कित्याक पळयना. आतां कितली खूब आतां ऑलमोस्ट 50% आमी जेन्ना LEQ काडले ऑलमोस्ट 50% जी एसोसिएशन आसा तेंच्यांनी एजीएमूच घेतलेली ना. शेतकऱ्यांनी तशेंच फॉर्म 3A लिस्ट जी आसा ती अपडेटूच केल्ली ना. 5 वर्सां जालीं. म्हटल्यार 5 वर्सांची लिस्ट म्हटल्यार ताजे पयलू म्हटल्यार अजून पर्यंत तेंचे भुरग्यांक तांकां अपडेटूच करूं ना. सो हे समज जायना जाल्यार अशें जातलें कोण रोवपाक पावना. स्पीकर सर हांव मामलेदाराकूय कामाक लायता. जी कोणाची जनरल बॉडी घेवना ती जनरल बॉडी घे म्हणून मिनिस्टर सोमते मामलेदाराक इन्स्ट्रक्शन दी ते लायता. आनी जितक्या एसोसिएशनांनी सबमीट करता पळय न्हू एका म्हयन्या भितर सबमीट करून तितक्याचे बंद आमी बांदपाक तयार आहा. स्पीकर सर आनी एक प्रश्न आसलो तो म्हणजे रेव्हेन्यू इन्स्पेक्टर. स्पीकर सर रेव्हेन्यू इन्स्पेक्टर म्हणून आसा, रूल बुकान आसा, सगळे आसा. खंय आसा तो? तेका टुरिंग करपाचें आसता, ताणें पळोवपाचें आसता बांद कितें जालें तें. आतां इतली वर्सां जालीं कोण पळयना. सर आमी सांगलें ओन कर म्हणून. ओन करूनी आमी जर ते सगळे पळोवपाक गेले न्हू हेच जाला काय ना काय जावपाचें ना. शेतकऱ्यांनी ओन करपाक जाय, आपूण लावपाची जबाबदारी घेवपाक जाय तेन्नाच जातले. स्पीकर सर अशें ते रेव्हेन्यू इन्स्पेक्टर टॉर्च घेवन भाव बांदला काय ना टेप घेवन भाव जावचें ना. हे रूल बुकान आसा. हे रूल ऑलरेडी आसा ते रूल बुकान लॉ आसा. सर पॉइंट ऑफ कल्टिवेट जाता काय ना तो पळोवपाक जाय. फॉरो म्हणून सर स्पीकर सर फॉरो म्हणून घेताले. एक मिनिट फॉरो म्हणून घेताले. आयज कित्याक घेयना फॉरो? तालाटी इज देयर टू गिव ऑल रिपोर्ट्स. स्पीकर सर तोच रिपोर्ट हेच सांगता हांव की हे जायना, हे टायमली जायना. स्पीकर सर बसून घ्या. ह्या विशयाचे भरपूर चर्चा जाल्ली आसा आनी हो संवेदनशील विशय आसा. स्पीकर सर हांव फक्त सोंपयतना परत एकदा सांगता आमी शेतकऱ्यांच्या बद्दल खूब सेन्सिटीव आसा. जेंका कोणाक आपले बांद बांदपाक जाय त्या सगळ्या शेतकऱ्यांनी
आणि टेनंट असोसिएशन जी कोण आसा पळय तेंच्यांनी फार्म आमचे झेडिओ जे आसा तेंच्याकडे एप्लिकेशन दिवची, आमी बांदून दिता आणि आमी म्हणजे दोनूय तरेन आमी आतां 90-10 आसा ऑलरेडी चालू आसा. बट ताच्या व्यतिरिक्त ओन जर जबाबदारी करता आणि ते जर करून घेता तो रेट 60 रुपीज जो आसलो तो वाडोवन दिता आणि त्यांच्यानी पूर्ण जबाबदारी घेवची. प्रायव्हेट जर आसलो ऐक रे, प्रायव्हेट जर असोसिएशन ना, प्रायव्हेट शेतकारांचे बी म्हणजे राव रे प्रायव्हेट शेतकार म्हणजे चड जाण आसा ना. सपोज आयलो एक दुर्या एक मनशाचे बाट आहा आणि तो म्हणटा आपूण रोयता, आज मेरेन रोयनाशिल्लो, आतां हें कर, ही ऑल्सो गेट्स अ सबसिडी. हय तेका आमी स्कीम डिसायड सेम करपाक कितें वॉट एवर एक जालें. दुसरें कितें आहा न्ही, हाजेर एक कट आउट डेट दवर. आयच्यान आपूण तुका नेक्स्ट सेशन मेळटलें 4 म्हयने. 4 म्हयन्यांनी जे कोण खाजान फार्मर आहा तांणी येवचें आणि हें करचें. नाजाल्यार कितें ओपन एंडेड तें जावचेंच ना केन्ना. स्पीकर सर हांव परत एकदा सांगता, आमी तो म्हणटा 4 म्हयने दी, 4 म्हयने दिता जेंच्यांनी सगळ्यांनी एप्लिकेशन दिवची आणि आपूण जबाबदारी घेवपाक तयार. आमी तितक्याय जाणां झेडिओ कडेन सिंपल पेपराचेर एप्लिकेशन बरोवन दिवचें आणि जर कोणाच्यो मिटिंगो घेवंक ना, जनरल बॉडी घेवंक ना, तेंच्यांनी मामलेदाराक कळोवचें. मामलेदाराक हांव त्योय घेवपाक लायता जेणे करून तेंच्यांनी जबाबदारी आपूण घेवची. फुडें वचचें न्ही. स्पीकर सर आता जेन्ना आता सीएम सर म्हणटा केन्ना पर्यंत, म्हणजे आता तो सांगता न्हू आमी हें करता तू फाटी घे म्हणून, सो केन्ना पर्यंत जातले एंटायर हांव फक्त एक लोकेशनाचेर उलयना, एंटायर केन्ना पर्यंत जातले हें आश्वासन कोण दिना. जेन्ना आमी शेतकारां वांगडा आसा म्हणटा, शेतकारांक आसा जाल्यार ते जावपाक जाय, कंप्लीट जावपाक जाय. प्रस्ताव फाटी घेवपाक रिक्वेस्ट करता. जाल्यार तेणी सगळे रिक्वेस्ट करून प्रस्ताव फाटी घेवचो ना. स्पीकर सर समज सरकार सेंट्रल गव्हर्नमेंट घेवंक शकना जाल्यार वर्ल्ड बँकाक अप्रोच जाया. महाराष्ट्र गव्हर्नमेंट वर्ल्ड बँकाक अप्रोच जाल्लो आसा, तशेंच आंध्र प्रदेश सरकारूय अप्रोच जाल्लो आसा, आमचो झारखंड सरकार. गोंय कित्याक जावपाक सोदना म्हटल्यार तुमकां शेतकारांक वयर काडपाक नाका अशें जालें. आयज आमी ती शेत रोवन आमची पोटां भरताली, सगळे आमचे जाणट्यान मिनिस्टरानूच सांगला. सो ही कित्याक आतां परत भरपाची ना, कित्याक आमी ते रेशनाचे आतां रेशनूय बंद केला. तुम्ही हो प्रस्ताव फाटी हांव फाटी घेयना, डिव्हिजन म्हाका हांव फाटी घेयना. लेट लोकांक पळोवनी की बाबा सरकाराक कितें जायचें. बरें. प्रश्न असो आसा, थाराव फाटी घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें? जांकां हें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला. थाराव फाटी घेतलो. रेजोल्युशन 5 श्री वेंझी वेगस. Sir, I request to move that this House strongly recommends the government to make provision for restarting the subsidy towards tourist taxi and sanctioning the subsidies for all those tourist taxis whose sanction letters were issued but subsidy kept on hold or the sanction was not released. Further, the drivers holding a taxi badge be allowed to continue to drive the tourist vehicles without any changes. थाराव सभागार आमकां आसात. कंटिन्यू करात. उलयत. Okay. Speaker sir, दोन गोष्टी आहा स्पीकर सर हितून. जी टॅक्सी सबसिडी पयलसावन जी आसली आनी जे टॅक्सी ड्रायव्हरांक ती सबसिडी रिलीज जाल्ली 2019 जायत टॅक्सी ड्रायव्हरांक ह्यो सबसिडी इश्यू केल्ल्यो, लेटर दिल्ल्यो फ्रॉम द असिस्टंट डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट आणि टू द अकाउंट ऑफिसर ऑफ डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट. सो बेस्ड ऑन दीस सँक्शन लेटर स्पीकर सर सगळे टॅक्सी ड्रायव्हरान त्यो टॅक्सी घेतल्यो इन 2019. प्रोसिजर इज because this letter is issued, they buy a taxi on loan and everything, and after that ते taxi document सगळे ready करून ते director of accounts व्हरून submit केले तेमी. पण ते submit केले म्हणटरी सगळ्यांक पैसे sanction जाल्ले ना. As an example, 100 सरी तरी sanction letters केल्ल्यो तितूंतले 20 या 30 जाणां पैसे मेळ्ळे, अराउंड 80 or 90 जाणां मेळना पैसे. सो स्पीकर सर हे जे थोडे जाण उरले तेंगेले जे सँक्शन लेटर येलो आहे आणि जे कोणा सँक्शन जावं ना, स्पीकर सर तेमकां हे टॅक्सी ड्रायव्हरांक हे सँक्शन रिलीज करचे बिकॉज तेमी ऑलरेडी त्यो टॅक्सी घेतल्यो अँड दे हॅव बीन ड्रायव्हिंग दीस टॅक्सीज नाव फ्रॉम 2019 and 20 बिकॉज ऑफ दीस लेटर. सो स्पेसिफिक डिमांड दॅट टू
clear these accounts of theirs which is pending. Od jana dilyo ye letter a bechantlo od jana melyo od jana melna tenka od jana ge paper gailo hai od jana gailo nai. So this to clear. Second thing, Speaker sir, if we can restart this particular scheme, although keeping into mind that we have a new scheme which is come, the new scheme which is launched in the budget, although that is also there, but this traditional scheme to be continued for these existing traditional tourist taxi drivers who have been driving all these years and catering to all our resorts and hotels, due to which the tourism is basically flourishing, and they are basically the ambassadors of ensuring safety to the tourist. And these ambassadors 30 वर्स पयलीं आमगेले मोबरा गांवांत म्हाका खबर आहा आमगे जे जोगले जे टॅक्सी ड्रायव्हर आहाय मोबरा वयले, जावं तो RX, जावं तो जाना, जावं सॅनफर्ड, जुजे, क्लायड, रॉक, हे सगल्यांनी आपल्यागे धंदो तेन्ना सोडून टॅक्सी गेल्ल्यो आनी तेन्ना 30 वर्सांन हे टॅक्सी चलयताय स्पीकर सर. त्यो एक टॅक्सी चेंज जाली, दुसरी टॅक्सी येयली आनी 10 वर्सांनी, आनी ते करून हो टुरिजम वाडयलो आनी हे भाशेन ह्यो स्कीम तांकां लागू जाल्ल्यो. सो ही स्कीम रिन्यू जावपाक हे सगळे भुरग्यांक ने भुरगे जे भाशेन तुमगे स्कीम जे कोणा मान्य जाता, 1000 ज्यो टॅक्सी येवपा आहाय त्योय तुमचे भाशेन चालू करपाय, ते कोणा मान्य जाता ते स्किमीन वचपाचें. सो 2 specific things to continue this scheme for whomever would want to avail this good scheme of your department. Secondly, जे कोणांगे स्किमी पेंडिंग लेटर आहाय त्यो पेंडिंग लेटरा पयस क्लियर करपाक. आनी thirdly, हे जे सगळे भुरगे स्पीकर सर टुरिस्ट टॅक्सी चलयताय ते टॅक्सी बॅज आहा, हो आमगे ट्रेडिशनल वे ऑफ फंक्शनिंग टॅक्सी बॅज. आनी टॅक्सी बॅजा एक कितें आहलें इम्पॉर्टंट गोश्ट की प्रोफेशनल लायसन्स आसपा जाय, कॅरेक्टर सर्टिफिकेट दिताय, आमी ओळखताय ते आमी दिताय, MLA दिता. आनी व्हेरी इम्पॉर्टंट, सो कोणूय बिस्तो नॉन प्रोफेशनल लायसन्स आहलो टॅक्सी हातीन घेवन चलना. सो हो बॅच आसपा इज व्हेरी गुड, एंड दीस बॅच has played a major role in boosting up our tourism and ensuring safety of tourists. Yeah, evaluate kel zala speaker sir, tourists have been safe because of the idea of this taxi badge. Kida tej background allo. So our taxi badge continues also. So 3 specific osto taxi badge continues also. Je basin ha te basin tung jai zala ani tintu ost galay to make it more stringent, but to continue the taxi badge. हे जे सँक्शन लेटर्स इश्यू केल्ल्यो 2018, 19, 20 पेंडिंग जे भुरगे आहाय जेम गाडी घेतल्यो ऑलरेडी तेमके पयशे तुमकां दिवचे प्रोविजन करून. आनी तिसरी ओस्ट ही काय बरी स्कीम जे गोंयकारां पासत सगळ्या मान्य जाल्ली, एवरीबडी हॅज अवेल्ड दिस, ही स्कीम तुम्ही परत रिवायव करची, कीपिंग इन टू मायंड की नई पॉलिसी येलो आहात ती पॉलिसी आसची आनी ही स्कीमूय तुम्ही रिवायव करची. येस, थँक्यू. मायकल लोबो तो उलयन मायक उलयन तुवें Speaker sir, Honorable MLA Bab Vanzi Viegas, जो आमचो कलीग, हेणे आयज अत्यंत इम्पॉर्टंट रेजोल्यूशन मांडलेलें आहा. Speaker sir, this government I think is totally aware about the people from the state of Goa, म्हणजे आमचे गोंयकार जे एड्युकेटेड आहा आनी अनएम्प्लॉयड आहा, आनी थोडे एक आफ्टर पासिंग their SSC or 12th, whoever wants to start business on their own or आपलो ओन धंदो करून कितें तरी आपल्या पांयार उबे रावपाक तेंच्यांनी हे ट्युरिस्ट टॅक्सीन ते भितर सरले. आनी आमी पळयता गेली 20 वर्सां स्पीकर सर कितलेशेच आमदार ह्या एसेंब्लीन भितर सरले आनी भायर सरले, टॅक्सीवाले थिंगात आहा. थोडे जाण आमदार भितर सरतना तांकां सपोर्ट करता आनी 5 वर्सां कंप्लीट जावच्या पयलीं तांकां ओपोजूय करता आनी हे एसेंब्लीनसूनय ना जाता. स्पीकर सर आमी अशें खूब पळयल्लें आहा आनी सदांच आमी आमच्या लोकल टॅक्सी ओनर जे आमचे गोंयचे स्थानीक मनीस जे आमी तांकां गोंयकार म्हणटा, जे आमचे व्हेरी ओन गोवन्स हू स्टँड ऑन देअर ओन फीट, आमी तांकां सपोर्ट करता. स्पीकर सर, ऑनरेबल मिनिस्टरूय बाब मवीन गुदिनो ज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनसून येता हायेस्ट नंबर ऑफ टॅक्सीज तेचे आहा आनी ते दाबोलीम एअरपोर्टाक अप्लाय जाता, प्लस ते आजूबाजू जी हॉटेलां आहा
थिंगासरूय ते अप्लाय जाता आनी ऑनरेबल मिनिस्टर नोज the difficulty of this our Goan entrepreneur who has ventured into this business of taxi. Speaker sir, rightly जे point out केला बाब benzene याचे आम्ही डिस्कशन ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हू इज द फायनान्स मिनिस्टर हेजे कडेन केल्ले आहा आनी म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टर will give the reply and will be in the favor of the tourist taxi. आमचे जे भाव भयणी जे कोणे आपल्यो टॅक्सी इकत्यो घेतल्या आनी तेंचे थोड्यांचे पयशे पेंडींग उरल्या अबाउट दीस सबसिडी जी सबसिडी तांकां सँक्शन जाल्ली लेटर आयिल्ली ते थोड्यांचे पयशे उरल्या खुबशे जाणांचे दिल्ले आहा हे हांवूय जाणा आनी आमचे कडेन ते येयल्ले आहा ना आमचे कडेन ते येयल्ले आहा की आमचे पयशे पेंडींग आहा ऑनरेबल मिनिस्टर वील रिप्लाय ऑन दॅट स्पीकर सर हांव इतलेंच म्हणूंक सोदता की दीस गव्हर्मेंट इज अवेर की आमचे जे भाव आहा तांकां हेल्प करूंकूच जाय आनी हेल्प करतना ह्या बजेटान 1000 टॅक्सींक फ्री ऑफ कॉस्ट म्हाका दिसता फ्री म्हणजे जे कोण हुएवर वील कम फर्स्ट सर्व बेसीस वील गेट अ टॅक्सी लोन सँक्शन जातलो विदाउट एनी अर्नस्ट मनी म्हणजे जे पयशे पयलीं घालचे पडटा तेंचे मार्जीन मनी ते तांकां घालपाची गरज आसची ना तांकां गव्हर्मेंट आपूण टॅक्सी काडून दितलो आनी मागीर तेणी खाली EMI फारीक करचे पडटले स्पीकर सर एकदम बरी गजाल आहा एट द सेम टायम जे आमचे हे बिझनस जे आमचे गोंयकाराच्या हातीन आहा ते गोंयकाराच्या हातीनूच उरपाक जाय ते खातीर हो बॅच हो आहा हेच एसेंब्लीन आमी कंपल्सरी केल्लो हे कित्याक उलयता हांव स्पीकर सर आमी पळयल्ले आहा की गेली 3-4 वर्सां पयलीं की कोण कोण भायले लोक येवन गोंया भायले लोक येवन टॅक्सी चलोवपाक लागले आनी थोडे जाण जे गोंयकार गोंय सोडून कोण तरी जो पोर्चुगीज पासपोर्ट करून भायर वयतालो तेणे आपली टॅक्सी हांकां इकली आनी जेन्ना बॅच कंपल्सरी ना जालो तेन्ना हे गाडी चलोवपाक लागले ते म्हणजे गोंयचे भायले लोक येवन जी स्कीम आहा स्किमींग कितें लागता की यू हॅव टू बी अ डॉमिसायल ऑफ दी स्टेट म्हणजे ह्या स्टेटीचो तूं मनीस आसपाक जाय आनी जेन्ना हे स्टेटीचो मनीस आहा तेन्नाच तुका ती सबसिडी मेळटा स्पीकर सर हे इम्पॉर्टंट आहा आनी गोंयकारांनूच ही टॅक्सी हातीन धरची आनी चलोवची हे इम्पॉर्टंट आहा त्या खातीर हो बॅच कंपल्सरी बॅच इज ओन्ली फॉर द पर्सन हू इज बॉर्न एंड मिनिमम 15 or 25 years who is staying in the state of Goa. स्पीकर सर हे हो जो रेझोल्युशन आहा हेचेर 2 गजाली आहा एक सबसिडी आनी एक बॅच इज द आयडेंटिटी of the tourist taxi owner and driver and this batch should remain forever या बॅचा खातीर गेल्या फावटी गेल्या असेंब्लीन last 5 years we have fought and that's why honorable minister जो आयजूय सेम ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर तेणे आमकां एश्युरन्स दिल्ले की हो बॅच उरतलो म्हणून हो बॅच कंपल्सरी आसतलो सो दॅट द गोवन्स ओन्ली कॅन ड्रायव्ह अ ट्युरिस्ट टॅक्सी कित्याक सेफ्टी ऑफ अ ट्युरिस्ट हू कम्स इन द स्टेट ऑफ गोवा जे ट्युरिस्ट आमचे गोंयान येता ते सेफ आसपाक जाय तांकां हिंगासून नेक्स्ट बिचार वयतलो ऑर ऑल गोवा सायट सीइंग आसतले तेन्ना आमचो गोंयकार तांकां सेफली व्हरोन परत हाडून हॉटेलान वा तेंचे गेस्ट हावजान सोडपाचें हें इम्पॉर्टंट आहा स्पीकर सर आनी त्या खातीर हो बॅच कंपल्सरी आहा जे रेझोल्युशन मांडला ताका हांव सपोर्ट करता आनी ऑनरेबल मिनिस्टराक म्हाजो रिक्वेस्ट आहा की हो बॅच कंटिन्यू उरचो आमचे गोंयकार हे धंद्यान उरचे आनी जनरेशन्स टू कम शूड कंटिन्यू विथ दीस बिझनस एंड चीफ मिनिस्टरान जे एश्युरन्स दिला तेजे करून आनीक गाडयो वाडोवपाक जाताल्या आनीक वाडोवच्यो थँक्यू स्पीकर स्पीकर सर आमच्या ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान रेंट ए बायक म्हणून एक स्कीम काडलेली आनी त्या खातीर आमचे जायते गोंयचे आमचे अनएम्प्लॉयड यूथ ह्या मोटरसायकली घेतलेल्यो आनी कोणाच्यो 25 मोटरसायकली 30 मोटरसायकली अश्यो तेंच्यांनी घेतले कडेन आसा आनी आतां एक नवो कायदो काडला त्या प्रमाणे तांकां मॅक्झिमम 20 मोटरसायकली घेवपाक मेळटा म्हणून तांकां त्या खातीर तेंच्यो ज्यो मोटरसायकली आसा त्यो तेंचे आतां त्यो यूज करपाक मेळना सो ते एसोसिएशनाचो डिमांड आहा की तांकां 20 आहा ते 25 तेंच्यो तांकां स्टँड वाडोवन दिवची म्हणून सो मिनिस्टरान मातशें लक्षांत दवरचें Speaker sir, add करना. I rise to speak on this private member's resolution moved by my colleague Mr. Venzi Vegas. Speaker sir, the government needs to sanction all those tourist taxis. जे subsidy जी
आहली जे इट इज पेंडींग आहा हें बेगीनूच तेमी करचें. Badge, I think most of our Michael Lobo and Wenzi, they both, this is our identity, and the identity of Goa, our tourist taxi, brotherly identity, this has to continue. जे 1000 गाडयो, जे टॅक्सी व्हेकल्स, जे कालच्या दिसाक मुख्यमंत्रीन सांगला, जी स्कीम अंडर झिरो इन्व्हेस्टमेंट अंडर गोंयकार टॅक्सी पात्रांव योजना, हे बेगीनूय दिचे लोकांक. आणि 6 म्हयन्या भितर तुवें दिचे. आणि जे लोकल यूथ आहाय तांकां हेजो म्हाका दिसता एक बरें तेंगेले टुरिझम सीजन शूड बिगन विथ अ बँग. I hope that this assurance of the 1000 taxis is not like that of the 3 LPG cylinders. Thank you, Speaker, sir. Yes, Minister. I was listening very carefully. कितें उलयला ते टॅक्सीचे बद्दल. तीनच विशय मांडला. 3 विशय. एक पयला हेजेर येता बॅच कोणे काडटा म्हूण सांगला. बॅच काडटा म्हूण सांगना. हांव मुद्दम तांकां याद करून दिता, आठवण करता. जेन्ना हांवें टेक ओवर केल्लें बॅच तेन्ना काडिल्लो आशिल्लो एक सुप्रीम कोर्ट जजमेंट कोर्ट करून, आनी हांवें तो परतो हाडलो कित्याक गोंयकारांक प्रोत्साहन मेळपा जाय, गोंयकार उरपा जाय ह्या वेवसायान. सो द क्वेश्चन ऑफ एगेन रिमुवींग बॅच डज नॉट एरायज. सो ही एक तुमची भीती कसली ती हांव नको. दुसरें, मान्य मुख्यमंत्र्यान एक गोंयचो टॅक्सी पात्रांव स्कीम लॉन्च केल्ली. If I am not mistaken, it was on 9th March. आणि ही टॅक्सी स्कीम आमच्याच डिपार्टमेंटान हांवेंच कन्सीव केल्ली. म्हणजे कितें, जेन्ना गोवा मायल्स ऑपरेट जाताले हांवें तांकां सांगलें डिवायज समथींग न्यू. आय वॉन्ट इट फ्री फॉर द थिंग विदाउट एनी इन्व्हेस्टमेंट. तूं कोण तरी इन्व्हेस्टर हाड, ही वील रिपे वॉट एवर इज द मार्जन मनी एंड दीस. यूथ इज युअर प्रॉब्लेम. आमचे गोंयकार भुरग्यांक जे अनएम्प्लॉयड यूथ आसा, खेड्यांनी विलेजींनी लोक आसा, एक विलेजीन एक तरी टॅक्सी आसपा जाय. कोण दुयेंत पडलो, ट्रान्सपोर्ट ना म्हणटा. गोंयान मातशें ट्रान्सपोर्टेशनाची डिफिकल्टी आसा, बस्यो ना, कोविडा लागून कदंबाई रस्त्यार ना, मागीर प्रायवेट बसूय रस्त्यार ना, आनी कांयच दुसरो ट्रान्सपोर्टूय ना. आनी तुमकांय बीन खबर आसा, तुमीय बीन थोडे टॅक्सीवाल्यांक सपोर्ट करता. आनी आमची एक वायट गजाल आसा, सपोर्टा लागून हो एक पॉलिटिकल लॉबी कशें क्रिएट करता आनी बरो इश्यू फाटी उरता. आनी तेन्ना हांवें पळयलां टॅक्सीवाले सगळे वायट न्हू, थोडेचशे तितून मातशे आपले माल प्रॅक्टिसीस ओवर चार्जींग बीन करता. तेन्ना तुमी पळोवपा जाय बाबा, टू बिल्ड अप द ट्रान्सपोर्टेशन सिस्टम. हांवें मुद्दम ही स्कीम केली आमच्या युथां खातीर, विलेजी सुद्दां ट्रान्सपोर्ट आसचो म्हूण. आतां बसीजूय रस्त्यार येवचे म्हूण आमी ते प्रायवेट हायरींग ते चालू आसा ते प्रपोजल. कित्याक सामान्य लोकांकूय प्रवास करपाक मेळपा जाय. टॅक्सी म्हळ्यार पयलीं भीती आसता. गोंयकान ईज ऑफ ट्रान्सपोर्टेशन, ईज ऑफ ट्रॅव्हलिंग मेळपा जाय. लायक वी से ईज ऑफ डुईंग बिजनस. टॅक्सीचे उलयतना ही एक बऱ्यांतली बरी स्कीम आसा. आतांच हांवें वेन्झी वॉट्सॅपाचेर धाडून दिला. तांकां इवन ब्युटिफूल बॅच दिल्लो आसा गोवा मायल्सान. ते स्वताचे पात्रांव 1 पैसो ना काडटा. ते फंक्शनां मान्य मुखेलमंत्री उलयता आसतना तेणें रायटली म्हणलें, आनी तेणी पेडणेकारां तो विचारतालो की पेडणेकाराची जमीन गेला मोपा एअरपोर्टा लागून, आमी पयले थिंगासून सुरू केली स्कीम. तेन्ना तांकां विचारलें घरा कडेन तुमचे कडेन बायक आसा? ना. सायकल आहा? ना. जे कोणा कडेन सायकल ना, बायक ना, कांयच प्रवास करपाचो म्हणजे सोय ना, तेंचे घराचे फुडल्यान एक गाडी आहा जो वेवसाय स्वताचे आमचे करता. इज इट नॉट अ गुड स्कीम? हे प्रमोद सरकाराच्या गव्हर्मेंटान हे केल्लें आसा. स्वयंपूर्ण गोंय जेन्ना आमी म्हणटा, खऱ्या अर्थान ही एक स्वयंपूर्ण आमच्या युथांक करपाची बऱ्यांतली बरी स्कीम आसा. सुरवाते म्हाका तो येयला तेन्ना म्हणपा लागलो ओन्ली आय कॅन गीव 100. हांवें ताका कन्विन्स करून 500चेर पावयलें. आंकडो मागीर 500चेर पावता. हांवूय मातशें एम्बिशियस जालो. आख्खे गोंयान टॅक्सी तरी गरज आहा. हांवें पळयला दाबोलीम पयल्यो गाडयो सुबेज जाताल्यो, आतां उणें जाता, आनी मोपाय गाडयो जाय. सो द बेस्ट थिंग इज गेट अ यूथ फॉरवर्ड. आमचे गोंयकार यूथ जे 8th स्टँडर्ड पास आहा व 10th स्टँडर्ड पास आहा, जे गाडी चलोवपा लायसन्स आहा, बॅच काडटले बिकॉज दे आर गोवन सिटीजन. तांकां एक संदी मेळ्ळी म्हूण. टुडे देर इज सो मच ऑफ डिमांड फ्रॉम एवरी नूक अँड कॉर्नर ऑफ गोवा की वी डोंट नो हाऊ टू कोप अप. 1000 टॅक्सीज एवरी मंथ, 50 to 100 टॅक्सीज जातले, आनी अकॉर्डिंगली ह्यो टॅक्सी रस्त्यार येतल्यो. लोकांक प्रवास करपाक एक सोंपेपण मेळटलें. आतां शेअर टॅक्सी दुसऱ्या व्हडल्या शहरांनी जाल्ली आसा.
जे बसींनी लोक प्रवास करता फाल्यां when it goes you go on the app it is use of technology for cheap transportation share taxi करून ऑफिसा येवपाक शकता share taxi करून हुंय वचपा जाता हुंय वचपाचे आहा ते लोक वचपा जाता सो आनिकूय सोंपेपण मेळ्ळें हे we have to use technology for the future I want to integrate this for the multimodal म्हणजे लोक सपोज येयलो आनी बस मेळटा तुका पणजे पुसान येवपा आनी मागीर तूं तुगे डेस्टिनेशन तूं टॅक्सी घेवपाक शकता रिक्षा घेवपाक शकता एकटोच तरी येयलो एक ल्हान बॅग आहा motorcycle pilotूय घेवन वचपाक शकता it is saving money if some people may prefer that also tourist तरी आज maximum rent a bike घेवन सगळे कडेन फिरता so multimodal आमचो करपाची प्रयत्न आसा so even that particular thing is being solved आता बाब वेंझीन हांगा मांडला ते प्रमाणे एक इश्यू म्हणटा तो बेजाचो आसलो दुसरो प्रोविजन फॉर रिस्टार्टिंग सबसिडी स्कीम हांव ताका सबसिडीचेर एकूच सांगपाक सोदतां सबसिडी वी कॅनॉट रिस्टार्ट द सबसिडी because we have given माझे कडेन आंकडो आहा तसो as much as 15.80 crore for 1355 beneficiaries we have already given them the money आता कितें जाला तूं म्हाका सांगला तशें हें दिलें आपूण सॅटिस्फायड जे कोण सँक्शन ऑर्डर तेंच्या हातीन आसले पूण तेणी कितें तरी आपलो बँक अकावंट दिवना मागीर फुडें तेंचे प्री रिसिप्ट दिवना सादे फॉर्मेलिटी लागून खूब जाण उरलेले आसा तांकां हांव सगळ्यांक क्लियर करतलो not a single person I will keep pending who were having sanction order but new thing I cannot consider because I am giving 1000 taxis for free without investment of a single pie so why from where money will give and I must say एक आंकडो calculate करपाक केल्ले हांव तरी सगळ्यांक आतां टॅक्सी दिवपाक केलो more than 3909 taxis have come on the road the subsidy what we have given in the past because आमी motorcycle 18,000 दिताले rickshaw 40,000 ब्लॅक एंड येलो 2 lakh आणि टुरिस्ट टॅक्सी 2,50,000 दिताले आतां आमी दिवपाक गेल्यार आमकां 60 crore जाय पडटले देन माय अदर स्किम्स वील सफर आतां रोड एक्सिडेंट स्कीम आमी दिता कोण मेल्यार रोखडे आमी 2 लाख रुपया काडून दिता आनी आमी आतां सगळ्यांकूच दिवपाक गेला इरिस्पेक्टीव ऑफ मान्य सीएमान सांगला इरिस्पेक्टीव ऑफ द इनकम लिमीट एंड ऑल दॅट बाकीचे एक्सिडेंट जावन गोंयान कोणा मेळ्ळा जाल्यार ओन्ली रोडाचेर मरता दोन बाकीचोय एक्सिडेंट जावन अपघात जावन मेल्यार ते 2 लाख दिवपाक जाय मान्य सीएमान केला तेकाय आमकां पयशे जाय सो आमी तरी आनी सबसिडी दिवन आनी 60 crore तरी आमी मोडटले पयशे खंयसून येतले सो प्लीज अंडरस्टँड जे कोणा सँक्शन लेटर आसा आनी डिपार्टमेंटान तांकां उरला बट बील सबमीट करूना फॉर वॉन्ट ऑफ बँक अकावंट प्री रिसीट तांकां आमी दितले सो हे हांव मुद्दम सांगता एंड आय थिंक वीथ दॅट मोस्ट ऑफ इट इज क्लॅरिफायड तिनी विशय हे क्लॅरिफाय जाता सो म्हाका दिसता you have to withdraw your resolution because I have been very clear and specific. Rent a bike intun vishay na pun हांव मुद्दम सांगता rent a bike I am very carefully looking I am having a taxi audit a taxi bike audit as well कितल्यो आमकां टॅक्सी जाय हुंय आमकां rent a bike मायज दिवपा जाय कित्याक आज कितें जाला rent a car इतले व्हडले नंबर्स रिलीज जाला प्रत्येक जाणाचे घरा कडेन पार्किंग करता लोकां भायर सरपा मेळना इंटरनल रोड्स येवन पार्किंग करता कंडिशन कितें आहा रेंट अ बायक दे हॅव टू हॅव देयर ओन ऑफिस दे हॅव टू हॅव देयर ओन पार्किंग रस्त्यार येवन लोकां ब्लॉक करपाचें न्हू घरा भायर सरपा मेळना तशें करपाचें न्हू बायकूय तशेंच करता सो आय एम हॅविंग अ व्हेरी केअरफूल लूक एट इट एंड आय एम आर्टिक्युलेटिंग अ पॉलिसी वीच वील बी सस्टेनेबल सो गिव मी लिटल टायम फुडले अधिवेशन म्हळ्यार तुका सारकें स्पश्टपणे रेंट अ बायक रेंट अ कार कितले जाय पडटा कित्याक आतां 2 एअरपोर्ट जाल्ले आसा पहिले डबोलीम एअरपोर्ट पार्किंगूय सारकें नासलें आमकां आनी एक थिंगा ब्रिज बांदलो जाय आसली आतां ती ब्रिजूय कंप्लीट जाल्ली सो थिंग्स आर इम्प्रुवींग फॉर द बेटर इवन एट डबोलीम एअरपोर्ट इट्स नॉट ओन्ली मोपाय बरे प्रमाणान चलता न्यू डेस्टिनेशन डायरेक्ट फ्लायट वयता सो हांगा लोक येता ती संख्या वाडपाची आहा देखून हांवें ओदो टुरिजमान सुद्दां उलयता आसतना तेगे किटोल इंडस्ट्रियल एस्टेटाचेर उलयतना वी हॅव टू हॅव समथींग इन द साउथ सो साउथ एंड नॉर्थ इज बॅलन्स वीथ गूड टुरिजम एक्टिविटी टॅक्सी माझी एकूच विनंती सगळे टॅक्सीवाल्यां कडेन दे आर द ट्रू एम्बेसिडर्स ते उलयता त्या प्रमाणे लोक ते मानून घेता ते बरे बिहेवियर केल्यार गोंयकार बरे म्हणटले आजकाल आमी सोशल मिडिया तुमी जाणा आमकांय जाय ते नेगेटीव फेस करचे पडटा तेय खूब नेगेटीव फेस करता एक 2 जाण 3 जाण 10 जाण वायट करता ते 90 जाणांना नांव पिड्डे जाता तेणी काळजी घेवपा जाय सगळ्यान इम्पॉर्टंट काळजी ते घेवपाक शकता एकूच काम जाल्यार डिजिटल प्लॅटफॉर्माचेर तेणी वचपा जाय ते प्लॅटफॉर्म चूज करा वी हॅव टू एडॉप्ट मॉडर्न टेक्नॉलॉजी
we have to go adopt technology for transparent and cheaper mode of transport. ते आम्ही करून दाखवतले हेच हांव तुमकां सांगपाक जाय. And with that I think Honorable Venzi will prefer to withdraw his resolution. Okay, Speaker sir, I would like to thank the Honorable Minister, and based on his assurance that all those sanction letters who has been issued with regards to the taxi subsidy, they will be cleared, the sanction amount will be cleared, they will be given the subsidy, and further that the taxi badge will be continued, it will hold on and it will remain the way it is. Based on this, I would like to withdraw my private member resolution. Thank you, Speaker sir. प्रश्न असो आसा थाराव फाटी घेवपाक अनुमती दिवपाची काय कितें? जांकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, थाराव फाटी घेतलो. गोंय सहकारी सोसायटी दुरुस्ती विधेयक 2023 विधेयक 2023 सहकारी सोसायटी मंत्र्यांनी विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव म्हणचो. कोऑपरेशन मिनिस्टर. Speaker sir, I request to move that the bill number 13 of 2023, the Goa Cooperative Societies Amendment Bill 2023 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें, जांकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. हांव आतां विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करपाक विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2. स्पीकर सर, कन्सिडरेशन हांगा. येस. स्पीकर सर, हातून एक मेजर जे अमेंडमेंट हाडटा तातूंत अशें आहा की एक मनीस हाका फॉर लायफ ही कॅन बी डिस्क्वॉलिफायड. तो आनी ना, ताणें इरेग्युलरिटीज केल्या म्हणून रेजिस्ट्रार ताका उडयता आनी सोमतो मर म्हणसर तो आउट त्या हातूंतलो सोसायटींतलो. स्पीकर सर, हें दीस इज अगेन्स्ट नॅचरल जस्टीस. अशें जावंक शकना. कोर्ट बीट म्हणून आसात, लॉ कॅन टेक इट्स ओन कोर्ट्स, बट his presence on that board of that society is by virtue of the support of his shareholders. जे कोण वोटर आहात तांणी ताका भायर उडोवचो न्ही, इलेक्शनाक भायर उडोवचो, ताका रेजिस्ट्रार भायर उडयता. आनी अशें जाल्यार कितें जातलें? आतां पार्टी वायज इलेक्शनां जावपाक लागल्या कोऑपरेटिव्ह हातूनय बी. एक खंयची तरी लॉबी जातली आनी ओपोजीट लॉबीक डिस्क्वॉलिफाय करून उडयतलो रेजिस्ट्राराक वापरून. सो स्पीकर सर, हाजेर एक कोऑपरेटिव्ह मुवमेंटाचेर एक व्हडलो इम्पॅक्ट जावपाक शकता. आज ते इंटेंशन बरें आसत की बाबा इरेग्युलरिटी करता ताका भायर उडोवया, पूण दीस कॅन बी लायक एथनीक क्लेन्झिंग ऑफ द ओपोजिशन. क्लिन्स करून उडोवप सोमतें ओपोजिशनूच ताका. स्पीकर सर, दीस गोज अगेन्स्ट द नॅचरल जस्टीस and therefore it should be sent to the select committee. Speaker sir, Carlos Ferreira. Speaker sir, Just wait. जे Opposition leader. amendment Carlos Ferreira. रोहित बना माहिती तो उलयत पळय. last time मागीर उलयत. last Honorable Speaker, anytime there is a disqualification, even under RP Act, you get disqualified, you can be debarred from contesting election for 6 years, or sometimes 2 years. Even under Kumidad law, thing asa that you can be disqualified for 9 years for contesting, even if you have done some defalcation. This putting somebody and disqualifying him for life permanently, I think this is completely undemocratic, and this reminds me of the Gestapo era, when in Hitler's time, when you were not wanted, you were eliminated. I think this is what is going on today. I strongly condemn this, and I request the Honorable Minister to please reconsider this. You can disqualify him for a period of time. You can disqualify him for 5 years maybe, but not like this forever. The words are forever, which is not correct. Speaker sir, with regards to the amendment bill towards the Goa Cooperative Society, Speaker sir, जे भाशेन सांगला डिस्क्वॉलिफिकेशन अशें करून करप एक हुकुमशाही भाशेन आतां बिल पास करपाक सोदता आमी, आनी आतां पयलींगा चलतालें आतां बिलांतल्यानूय करूं सोदताय. So Speaker sir, I think this bill has to be scrutinized, and I would want this bill to be referred to the select committee. Speaker sir. Speaker sir, I share with the sentiment moved by the honourable members, as I would like to ask the honourable minister. See, the life term sentence असता तेका 14 वर्सां conviction 14 वर्सां. आमी MLA डिस्क्वॉलिफाय जाल्यार तांकां 6 वर्सान आमच्यान पोत्तें
इलेक्शनां बसपा जाता. Now, what is the level of illegality that this government has traced, which has compelled the government to come up with this amendment of disqualifying the director forever? And will the director be given an opportunity to appeal against this decision of the registrar? Will there be a status quo maintained on the order of the registrar till the verdict of the appellate authority or the higher court is pronounced? So, Speaker Sir, my request to the Honorable Minister is that this has to be sent to the Select Committee. Speaker Sir, amendment जो आसा पळय न्ही, this was existing there. These amendments to this clause 59 came in the year 2014. From 2014 onwards till today, अशें कोणा डिस्क्वॉलिफाय विशेष करपाक गेलेच ना, जावूच ना. If for the last 9 years, with the existence of this amendment, nobody has been penalized, why does government find the necessity to move this bill? Exactly. So Now, in the लक्षात अशें आयलें स्पीकर सर फाटल्या 5-6 वर्सांत की हे डिटरंट नाशिल्ल्या कारणान म्हणजे आज काडलो फाल्यां घेतलो ह्या सोसायटीन जाल्यार त्या सोसायटीन जाल्यार तिसऱ्या सोसायटीन. फॉर एक्झाम्पल आतां मडगांव अर्बन कोऑपरेटीव बँक डिजॉल्व जाली, उपरांत तुजी म्हापसा अर्बन कोऑपरेटीव बँक डिजॉल्व जाली. युवर दीस विजनरीज आमच्या कुडतरी तांचे कांय भंय ना, कसलेच भंय ना. लोकांचे कोट्याचे कोटी रुपया हे घेवन गेले आनी थंयच्यान उठले आनी परत दुसरे कडेन. म्हणजे हांकां थोडेसो खंय तरी डिफरन्स जाय. स्पीकर सर, आनी दुसरें म्हटल्यार जशें मंत्र्याक याद करून दिता, येस बँक म्हणून स्कॅन्डल जाला, व्हडले लिडर व्हडले हजारांनी कोटी तोपयो घालून गेल्या. इंडियेक सगळ्याक चालू आहा तोपयो ह्या दिसांनी. सो ते अशें नवें न्ही, कोऑपरेटीव सिस्टमानूच तोपयो घालता म्हणून न्ही. आज इतले स्कॅन्डलां चालू आहा. ना म्हाका एकूच सांगा स्पीकर सर, डिस्क्वॉलिफायींग अ पर्सन, डज इट गेट सोल्युशन टू द प्रॉब्लम? एक मनीस गेलो जाल्यार सोसायटी बरी जातली? एक मनीस येदो व्हडलो कॅन्सर तो अशें जावंक शकता ना? स्वाती महाशय, हे जे आसा पळय डिटरंट, एखादी मनशा एखादी कॉपरेटीव जो आसा पळय न्ही, ताका समजा ताजे रिपोर्ट आयलो, ताका नोटीस गेली, सी ही कॅन अपील टू द RCS. That due inquiry will go on. Every board member will be given an opportunity to present his case, his or their case. And then after that, there is again a provision in judiciary. Speaker sir, an extraordinary measure like this, minister should point out which is the circumstance that is forcing him to do this. खंय अशें जाला? मडगांव अर्बन is the issue. कोणा खातीर तुमी इतले करता? स्वाती महाशय, ह्या आतां 2-4 इन्स्टिट्यूशन सांगली पळय न्ही, अशी 4-5 इन्स्टिट्यूशन आसात ज्या जाग्यार स्कॉट फ्री आमचे जे कॉर्पोरेट जे आसा पळय न्ही, बँकाची बँक म्हणजे 50-100 कोटी 150-200 कोटी लोकांनी गेले. युआर विजनरी बँक इन आमच्या हांगसर खंय कुडतरी, ह्या वटच्यान मार्शेलांत महिला अर्बन बँक, कांयच जायना तांकां. लोक बावडे ज्यांचे पयशे गेले पळय न्ही, ते लोक आज दीस रात आपल्याला 5 लाख मेळचे, 10 लाख मेळचे, 15 लाख मेळचे. स्पीकर सर, पूण ज्यांचे पयशे गेले ते पयशे आता येतले कशे? एक्झॅक्टली, मुखार तरी जावचे न्ही म्हणून. Okay, so this is not a deterrent. This is a preventive measure. Preventive. It is not a deterrent. Deterrent is what? Deterrent is a punishment. But here the punishment is full and final. Tu taka life sentence ni, death by hanging dita. Somta dabkyak. फुडें वचया न्ही? येस. प्रश्न असो आसा, कलम 2, कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें? जेका हे मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2, कलम 3 अधिनियम सूत्र आणि प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. सहकारी सोसायटी खात्याच्या मंत्र्यांनी आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker, I request to move that Bill number 13 of 2023, the Goa Cooperative Societies Amendment Bill 2023 be passed. प्रश्न असो आसा, विधेयक मानून घेवचें, जेंका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेंका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय सहकारी सोसायटी दुरुस्ती विधेयक 2023 मान्य जालें. महसूल मंत्र्यांनी विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो.
Speaker, sir, Yes. I request to move the bill number 16 of 2023, the Goa Regularization of Unauthorized Construction Amendment Bill 2023, be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणे मान्य जाला हय म्हणटाचें कन्सिडरेशन दे आं ना ना त्या विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मांडात येस Speaker, sir, आतां हांव विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करता विधेयकात येस कन्सिडरेशन मांडात Speaker, sir, Section 3, as far as this amendment of this bill is concerned, Section 3, amendment carried out, proviso added in the view of Section 3A and C, written consent of all co-owners or family members where the property land is divided, allotted between all co-owners or members of families by an order or decree of the court in any proceedings or by any registered deed or instrument was needed by this amendment. Written consent is not needed. This is one. Section 3(6), subsection 6 is amended. No application shall be entertained by the authorized officer where the title or ownership of any property land upon which unauthorized construction has been carried out in subject matter of a dispute between any court, tribunal, or any statutory authority, or such court, tribunal, or statutory authority has passed any injunction or granted status quo or any prohibitory order against such property, land, or construction. Speaker, sir, Section 3, subsection 7. Title or ownership of any property land is subject matter of a dispute before any court, tribunal, or any statutory authority, but no such injunction or status quo or any prohibitory order is granted against such property land or construction by such court, tribunal, or statutory authority. The authorized officer passes any order of regularization of unauthorized construction under this Act. Such order shall be subject to the decision of such court or tribunal or statutory authority. Section 3, subsection 8 is amended. More clarity is given to subsection 8 by adding following words: or in any contract, judgment, decree, or order of any court or any statutory or authority, or any instrument having the force of law, to give overriding effect to the existing Act. Section 7, substitute. To achieve desired object of this Act, Section 4, 5, 12, and 14 of Limitation Act 1963 are made applicable while filing appeal. Validation. Entertaining appeal by the government after expiry of 60 days by condoning the delay in filing such appeal is validated to give power of condonation of delay. What is the, why are you doing this? There, What, you explain. yeah, there was a court matter last time where the former minister had given the condonation, a delay of condonation was allowed by her. But in that act, there was no provision to allow the condonation of delay by the same. So now here we have brought that condonation of delay to be the same. आता विधेयक कलमार सभागृहात सादर करता विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2 ते कलम 5 कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें जेकाय मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 ते 5 कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. महसूल खात्याच्या मंत्र्यान आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 16 of 2023, the Goa Regularization of Unauthorized Construction Amendment, Bill 2023 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय अनधिकृत बांदकामाचें अधिनियमीकरण दुरुस्ती विधेयक 2023 मान्य जालात.
गोय नगरपालिका दुरुस्ती विधेयक 2023 मंत्र्यांनी म्हणजे Speaker sir, I request to move. मंत्री तू नाही झालं. एका त्या तो असा नगरपालिका मंत्री. Speaker, sir, I request to move the bill number 19 of 2023, the Goa Municipalities Amendment Bill 2023 to be taken into consideration. प्रश्न हां एक्सप्लेनेशन मागीर न्ही Explanation दिता हय एक्सप्लेनेशन दे प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें एक्सप्लेनेशन दिवनी ताका पळय हां background आहा का Supreme Court has, there is a background of the Supreme Court on this. वाडे The bill seeks to amend section 9. अर्देवर बंद जातलो In the Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move the सारखे motion to लागतात extend the हे duration of the sitting of the House by 1 hour. Yes. The motion is that the duration of the sitting of the House extended by 1 hour. File. Those in favor, ayes. Aye. Those in favor, no. Ayes have it. I extend the House duration by of 1 the hour. 1 hour. Mat. Explanation दे. Speaker, sir, the bill seeks to amend section 9 of the Goa Municipality Act 1968, Act 7 of 1969, herein referred to as the said act, for devolving the powers of the delimitation to the State Election Commission, so that elections to the municipal councils are conducted in a free and transparent manner. Speaker, sir. The bill, other point 2, the bill seeks to amend section 144 of the said act so as to curtail delay in obtaining permission for construction of building to promote ease of doing business. Speaker sir, ये जे amendment हाडला, this is subsequent to a Supreme Court judgment in the Fauzia case. We had won the case in the High Court. Chief Minister said Satyamev Jayate because the case got admitted in the Supreme Court. And in the Supreme Court, you got such a judgment, which was a slap on the face of the government of the time. Why? Because the delimitation and reservation was done by the DMA. And the State Election Commission was not independent. The State Election Commission was a secretary of the government. Secretary Urban Development, secretary. Speaker sir, तो एक specific बरेलेले कि the State Election Commission should be independent, and the person even holding the SEC charge cannot be a government officer, because of which national ramifications were there. All state election commissioners were thrown out, whoever who were part of the government. Yes, Zatna, what we expect you to do is that you not only bring the State Election Commission, but you cannot bring in the word consultation, in consultation with the state government. Why? Why in consultation? That is the exact point which the Supreme Court had held, that you are not independent of the state government. And this violates Article 243 of the Constitution. In consultation means you are bringing it back to the same position. When it comes to Section 144 amendment, you are reducing the time from 60 days to 15 days. 60 to 15 करता तू. Sir, 15 days आता तो from 60 to 15 you are bringing it. 30 days. Okay, 30 to 15 you are bringing. 30 आता 60 and 30 करता तू. The word is 15 days shall be substituted. No, at the moment it is 60. No, but less karta is good, ease of doing business, you are facilitating people. That part we don't have an objection. We have objection specifically in the word in consultation. Why in consultation with state government? Again you will manipulate the reservation and delimitation. ताजे खातीर आमी कोर्टान गेल्ले आनी ताजे खातीर तुमकां फटको पडिल्लो इतले आसून पसून तुमी समजना तुमकां लिसांवूच येना सुप्रीम कोर्ट रोहिंग्टन नरिमन Honorable Justice Rohington Nariman was scathing attack on the Goa government. In spite of that, you are not learning a lesson. Make the State Election Commission completely independent. You can't have in consultation. You remove that word in consultation. Otherwise, take it. Old झाले 60. त्यात म्हणता आम्ही. 60 चे 15 केला आम्ही वाचून आयला रे तुम्ही आता काटा मुगीत मध्ये हे करता टाइमपास आम्ही हांव पेटिशनर ते केसीन फौजिया शेख म्हणटा तो हे you read the judgment, you first read the judgment if you have it, and tell me in which phase you can bring this in consultation. Speaker sir, another thing, if you bring it, it will be contempt of the Supreme Court. Speaker sir, honorable member.
member Vijay Sardesai has pointed out, basically the amendment to section 9 subsection 2 basically is by replacing director by state election commission in consultation with the government. Consultation is the problem. Now, Speaker, sir, my query is, will the state election commission have complete autonomy, or will the government compel the state election commission to consult and concur to the dictates of the government and force the citizens to approach the High Court and the Supreme Court again? Speaker, sir, in section 184, the period of 60 days is reduced to 15 days for both sections. Yes, because say for instance, if there are applicants and may find it difficult to receive supporting documents due to the failure of government in providing time-bound services, within 50 days if you don't provide a time-bound service, sometimes officers go on leave and there is no substitute person to issue the documents or the certify the documents if they go on leave. Now the period should be for 40 days so that the applicant gets an opportunity to apply for the documents under RTI at least, which he can obtain hopefully within 30 days of the RTI Act passed 2005. Because this, I believe this is injustice to the common man. You have taken it wrong. They're wrong. Into 15 days, and it is the responsibility of the concerned chief officer give approval within 15 days. If there are two parties, say for instance, because if there are two parties, and if his documents are not See, you read the old bill. One second. Speaker sir, 15 दीस हाडटा 15 दीस हाडप हे applicant म्हळ्यार citizenak फायदो. You read the old section. Old section says what? The chief officer deems it necessary to call for any further information or documents. The chief officer shall within 60 days of the receipt of the notice require such person by an order in writing to furnish such information, which has been reduced to 15 days, which should be welcome. See, It 15 will help days the in common that man. way is okay, but now in case there are two parties, and in case in one party these documents are not furnished. There are no two parties. Yuri, what is happening? No, see, this is basically like the citizen charter. The citizen charter deadline is being reduced in the advantage of the citizen. So that part you forget. Our specific point to you is consultation. You have not read the Fauzia Sheikh judgment. Mr. Digambar Kamath was with us in that judgment. We have both celebrated your defeat of the government. Now he may be on the other side. In the first part, in consultation, we were together and we have given you a bad beating. You all can't. Yes, sir. I have already put my point of view across. In consultation card mardu. How can you be independent with when they will consult with you? Yes, sir. I'm just government Ombudsman? is the- Kono no, no. ombudsman? Government only appoints the state election commissioner. अरे बाबा ombudsman ने why should he consult him? हो बसतलो आणि सांगतलो हे word असो cut कर तसो cut कर. Speaker, तो sir, I कोण already cut करबी? जो explain केलो आसा आमी काय change agent काय करपाचे ना the judgment अरे speaker sir, आमी, I take objection to this. जे- This is contempt of Supreme Court. जे तू हांव हे घालतो ना ताजेर भरभेटीम घेवन आमी काय चेंज करचे ना आमकां सुप्रीम कोर्ट पडूं ना म्हणटा तो जे कितें आम्ही ताका क्लियर कट सांगता दिस इज कंटेम्प्ट ऑफ द सुप्रीम कोर्ट. फुडें वचचें न्ही मिस्टर विश्वजीत राणे इज अननेसेसरी प्रश्न असो गेटिंग आसा प्रॉब्लेम्स. विधेयक विचारान घेवचें जेका ते मान्य आसा कोर्टान दिल्ले आहा. का मान्य ना ताणें ना म्हणचें तू कित्याक पडटा हातून? हय म्हणटाचे म्हणणे मान्य जाला हय म्हणटाचे म्हणणे मान्य जाला हांव विधेयक जाणा, विचारान तो घेवपाचो chief minister जावंक प्रस्ताव सोदता मान्य म्हणून. जालात हांव त्या विधेयक municipality क्रमवार घेवन सभागांत बसता. सादर करपाक विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2 ते 3 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतिज्ञापत्राचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें का मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला. कलम 2 कलम 3 कलम 1 अनधिनियम सूत्र आनी प्रतिज्ञापत्राचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. जालें आतां खंयचें डिव्हिजन दिस इज द टाइम टू आस्क द लेजिस्लेचर सेक्रेटरी. भाग जाले जा डिव्हिजन जाय. 4 उदरगत खात्याच्या मंत्र्यान आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. प्रस्ताव न्ही पास करपाक घेता म्हण तूं आतां तेन्ना डिव्हिजन जाय आमकां स्पीकर सर. Speaker, sir, आयकल I तुमी न्ही? request to move the bill number 19 Legislature of Secretary, 2020, please the Goa advise. Municipalities Amendment Bill 23 to be passed. वी वॉन्ट प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जे काय मान्य आसा ताणी हय म्हणचें
डिव्हिजन जाय आमकां. कितें कितें घुसपायता कित्याक बेल वाजे म्हणा बेल वाजय आनी वोटींग कित्याक हें सुप्रीम कोर्टान उबें रावचें पडटलें सगळ्यांक तुमकां. सगळ्यांक धाडटा नोटीस फाल्यां. जांकां विधेयक मान्य आसा तांणी उपकार करून उबें रावचें. हांव विधेयक सभागृहात मुखार ओके ओके कित्याक इन कन्सल्टेशन जाय तुमकां म्हाका कळना. कोर्टान गेल्यार स्ट्रायक डावन जातलें. आमकां पळोवंक पडला तें. आता विधेयक सभागृहा मुखार मतदानात घालता. जांकां विधेयक मान्य आसा तांणी उपकार करून उबें रावचें. कोर्टान कितें जालें? डेप्युटी स्पीकर याद ना कितें रे? डेप्युटी स्पीकराची उडोवपाची आहा तुमी म्हापशां. 28 ताजेर केल्लें ताका. दोज इन फेवर्स जांकां विधेयक मान्य आसा ते 28 जाले. जांकां विधेयक मान्य ना तांणी उपकार करून उबें रावचें. आतां बस तुमी आतां ओगी उबे रावता पळय तुमकां कळटलें नोटीस येतकच. जालें. जांकां विधेयक मान्य ना तांणी 7 जालें. 7 चलो एक्चुअली बाब दिगंबर कामती उबे रावंक विधेयक मान्य आसा तांणी हय म्हणचें. आमचे बरोबर आसलो तो इज ऑन रिकॉर्ड. जांकां विधेयक मान्य आसा तांणी हय म्हणचें. डिव्हिजनाचेर जालें तें आनी परत ना. नेक्स्ट 5 जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय नगरपालिका दुरुस्ती विधेयक 2023 मान्य जालां. महसूल खात्याच्या मंत्र्यांनी विधेयक विचारून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. रेव्हेन्यू मिनिस्टर. Speaker sir, I request to move that bill number 17 of 2023, the Goa Legislative Diploma number 2070, dated 15/4/1961, Amendment Bill 2023, to be taken into consideration. Yes. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जेका मान्य आसा. Explanation. Okay. Speaker sir, there are certain amendments to this act. Amendment to Article number 31, serial number 1. Existing, I will tell you what is existing and what we have proposed. Why we have proposed. Existing, the affair of each Kumidad shall be managed by a managing committee elected every 3 years in a manner prescribed in this code. What we have proposed is the affair of each Kumidad shall be managed by a managing committee elected every 3 years in the manner prescribed in this code and rules framed thereunder. Since all details were not mentioned in the code, other details will be prescribed in the rules. Powers to make rules are prescribed in Article 153, bracket 19 of Legislative Diploma 2070. So, serial number 2. Amendment to Article number 50. Person who has served as a member of the managing committee for 1 term may contest election for immediate next term of 3 years. The proposed is an outgoing member of the managing committee to the Kumidad shall be eligible for re-election. Now, the justification to this is to clear the ambiguity that the member can be re-elected for number of terms and not only for one subsequent term. Amendment to Article 70, Clause 1. The elected part of the Kumidad may only be dissolved by the government after conducting an inquiry in which it is proved that its performance was against the interest of the Kumidad. In this inquiry, the defendant must be given a hearing. Proposed, the elected part of the committee may only be dissolved by the government after conducting an inquiry in which it is proved that its performance was against the interests of the Kumidad. In this inquiry, the defendant must be given a hearing, provided that the government may, pending inquiry, if it is found just and expedient, suspend the committee and appoint an officer of the government to take charge of the affair of the Kumidad until completion of such inquiry. Now, just to make
provision of the suspension of managing committee during pendency of inquiry and to appoint government officer for management of the affairs of the Kumidad. Government may with due diligence decide if the substitute committee is required to be dissolved or not. Amendment 70, clause 3. The members of the managing committee affected by the dissolution shall not be elected before completing 9 years from the dissolution and shall pay a fine of rupees 50. Now, what on the proposal, the member of the managing committee affected by the dissolution shall not be re-elected before completing 9 years from the dissolution, and each such member shall pay a fine of rupees 10,000 to enhance penalty so as to have deterrent effect against violation of provisions contained in Article 70. Amendment to Article number 327. The plot adjoining each other and located near residential buildings and roads abutting roads, public way or village ways and paddy fields shall not be granted in impetus for cultivation within a radius of 50 meters except strips of land of not more than 5 meters wide, which may be granted without auction and on payment of approximately furrow previously fixed increased by 50%. Now, the proposal, the plot adjoining each other and located near residential building and those abutting road, public way or village ways and paddy fields shall not be granted in impetus for cultivation within a radius of 50 meters except strips of land of not more than 10 meters wide, which may be granted without auction and on payment of approximately furrow previously fixed increase by 50%. So as to bring the provision 327 in conformity with building regulation. Amendment to Article number 334A. Landless Jonario. Landless Jonario proposal is the landless Jonario of the concerned Kumidad in order to restrict grant of land by Kumidad only to its Jonario. Amendment to Article number 334A existing, provided also that no person or member of the cooperative housing societies, as the case may be, whose annual income exceeds rupees 3,50,000 or such amount as may be prescribed by the government shall be eligible for the grant of land or lease without auction. The proposal is provided that no person or members of the cooperative housing society, as the case may be, whose annual income exceeds rupees 15 lakhs or such amount as may be prescribed in the rules by the government shall be eligible for grant of land of lease without auction. The existing provision contained in the proviso has become redundant. The income limit was last amended in the year 2001. Salary has been increased, hiked 2 times, 6 pay commission and 7 pay commission. Amendment to Article number 334, existing. For the purpose of the article, the word landless means that neither the person nor his or her spouse or minor child owns a plot of land or house in the state of Goa. The word house shall be include a flat or apartment. Proposal. For the purpose of article, the word landless means that neither the person nor his or her spouse or minor child owns a plot of land or house or an undivided share in ancestral property which on the date of making application for grant of land has been separately allotted share either in family partition or settlement or allotted through court proceedings or otherwise in the state of Goa. The word house shall also include a flat or apartment to bring more clarity in respect of the eligibility criteria for the grant of plot of land by Kumidad. Amendment to Article 334A. This is a new one. An applicant falling under clause 7 above
shall support his application by a certificate issued by the concerned Kumidad, duly countersigned, attested by the administrator of the concerned zone, certifying that he is a Junario of the such Kumidad, to restrict grant of land by Kumidad only to his Junar. Amendment to Article number 334C proposed. Notwithstanding any contained in this code, the government may, with the prior consent of the concerned Kumidad, grant land by way of long lease for any public purpose for such period and on such terms and conditions as it may deem fit to any government department, government undertaking, or statutory body constituted by government. This is to make provisions for the grant of land, irrespective of the area, to the government with the consent of the Kumidad. Amendment to 339A. The Kumidad may entrust the development of land to any private agency by auction and or by inviting bids subject to the approval of the government, so that it can grant subdivided plot of land as per the provisions of this code. Some Kumidads, due to weak financial positions, are unable to develop their land. The proposed amendment seeks to enable such Kumidad to get the land developed to private agencies. Amendment 339B. The immovable properties belonging to and vesting in the administrator of Kumidad in the north, central and south zone shall be considered as deemed to be covered by the provisions of the Goa Public Premises Eviction of Unauthorized Occupants Act 1988, Goa Act number 22 of 1988, and shall be considered as public premises within the said act for the purpose of the said act. This is to bring the immovable properties belonging to and vesting in the administration of Kumidad in the north, central and south zone shall be considered as deemed to be covered by the provisions of Goa Public Premises Eviction of Unauthorized Occupant Act 1988. Goa Act number 22 of 1988, and shall be considered as public premises within the said act for the purpose of the said. These are the amendments. प्रश्न असो आसा प्रश्न असो आसा विधेयक विचारून घेवचें जेका जे मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां हय म्हणटाचें म्हणणें विधेयक विचारून घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला आतां ह्या विधेयकाक कांय दुरुस्ती आसात सेक्शन 6 सेक्शन 7 श्री गणेश गांवकर हांणी म्हणच्यो Speaker sir, Goa Legislative Assembly Amendment to the Goa Legislative Diploma number 2070 dated 15/4/1961, Amendment Bill 2023, Bill number 17 of 2023, as introduced in the Legislative Assembly. Serial number 1, Amendment of Clause 6, page 2 in Clause 6. Yeah, okay. So the circulated amendment is moved by me for amendment clause number 7 also, and it is before the House. Yeah. Yes, दुरुस्त्यो सभागृह मुखार आसात. Yes. Speaker, the first objection which I would have is the amendment to Article Section 3, which is Article 50. An outgoing member of the managing committee of the Kumidad shall be eligible for re-election. आम्ही पळयतात ते Kumidad परत election बसतात and it becomes like a family fiefdom. And I think earlier when the original code was there, a person could not contest election for that same post. He could be contesting for another post. Then that was dropped and he was eligible. Then it was barred. I think you put a term of 2 years, 2 terms. I don't think you make him permanently there, because there are some people like one family runs the whole Kumidad forever. So I think it is the interest of the Kumidad, of the components of Kumidad, let them not be there forever. You can put 2 terms and after that they are out. So this is the first thing. Second, in section 4 of this bill,
Article 70, एक provision आहा था that during pendency of an inquiry, the government, if it is found expedient, suspend such committee and appoint an officer of the government to take charge of the affairs of such Kumidad till completion of the inquiry. This is, according to me, a very dangerous clause, and I will tell why. कोणे complaint गायल जाल्यार, the moment you conduct an inquiry, you will suspend that committee. And the problem which will happen is, a government officer will be appointed and he will run. Then he will do whatever you want or the government wants. You may not have bad intention, but can be misused. The other part of it is, Kumidad elections astanna ek effective committee asta, and there is also a substitute committee. They person elected asat. So if you have, even assuming you dismiss the effective committee, you can allow the substitute committee to come in. So why should we immediately say that even they are bad without they having taken charge? Sir, one minute. I would just give a clarification. I just mentioned actually to the Honorable the House earlier that I said government may with due diligence decide if the substitute committee is required to be dissolved or not. So we will take that into consideration. But that's not here in the section. No, this is what we meant. But it's not here. No, but we said, see what we said, the government provided that the government may be pending inquiry if it is found just an expedient. Suspend the committee and appoint an officer of the government. This we will appoint an officer only if fine. See, these subcommittees are also actually substitute committees are also actually elected by them only. Exactly. So we will suppose if these substitute committees doesn't have anything to do with this, whatever the irregularities the main committee has committed, if they do this thing, then we will appoint them. We don't have that. No. We will look into that first. I will explain this. Yes. It's like you have a sarpanch and you have a deputy sarpanch. You can disqualify a sarpanch if he has acted against the interest of the panchayat. The deputy sarpanch does not take over that post unless that is vacant or he is acting as in the absence of the sarpanch. So the substitute committee does not come into picture until that effective committee is either on leave or dismissed or suspended. So for you to say that unless they are involved, they can't be involved because they are not effectively there. No, sir, the inquiry basically will be carried on. If we find that this committee is not a part of any... How can they be? If they've not been given charge, they can't be part of it. No. Whether during this process of whatever irregularities, if this committee has, the main committee has, managing committee has committed, if they are means they are not involved in that thing, so but they will be given a charge. You'll have to amend this proviso. No, but we have already clearly it's not here. That the words are not here. Government will decide that provided that the government may pending inquiry, if it's found just an expedient, suspend the committee and appoint an officer of the committee. But we may appoint officer of the government, not committee. That's officer of the government. That is afterwards. But first we will look into it. But we have not mentioned that. But we will do that. But if it's not in the statute, you are not bound to do it. Then you will never do it. No, it is not that we will never. Our intentions are very clear. But then you can amend this. You can amend this proviso. You can amend the proviso. I think we can. Otherwise, we'll pass it in this form. When next assembly, I will get you an amendment to that. No, he's giving you. Why? See the word. See government may. So the word may is already used there actually. The government may pending inquiry. No. My question is, it's not. See. Your power of suspension, you're not saying you shall suspend. You may suspend. But the question is, when you suspend, then substitute committee should step in. Why a government officer? If you're saying you will amend it in the next, I have no problem, assembly. But the question is, This will come only when there is some serious irregularities committed by the committee. But you said that you will amend it in the next assembly. We'll amend it in the next assembly. Okay, I will accept that statement.
But now look at the next section 8, which is sought to be introduced after Article 339. The Kumidad may entrust the work or development of land to any private agency by public auction and or by inviting bids, subject to the approval of the government. Why should it go to subject to approval of the government? Government should know what is happening now. Administrator is there. No. Why you want to run the affairs of the Kumidad? We are not. So, Government approval is required. no. We are not running the Then you are running affairs the of the Kumidad. Kumidad. The Kumidad is a private body. You can't run the Kumidad. High Court has said twice in judgments that the Kumidad is a private body. Division bench judgments are there. So you are running the Kumidad. You administrator can check. Of course, it will require approval of the administrator. No, but we not are not of the running the government. otherwise also anything approval, even as far as the allotment of the plots, it comes to the government only. Allotment is by law. So it Article 34G says that each allotment this shall is be the- with prior so approval of the government. This is the new amendment which we have brought to the this thing. So Which we is have wrong. said that government basically will look into it. No. What is your statement? You will look into this provision. So, दोन provisions because sir my select committee that दोन provision हे झालं झालं if you are going to amend दोन पुसा हे झालं झालं my select committee that I never said we are looking into. I never said that we are looking into the provision. The provision will stand. What Honorable MLA Kalus Babu is saying, see, it is a approval if the Kumidad is weak and they cannot have to develop, then it is the approval of the government. That is what you are saying. no. It is, you see, read, sir. Kumidad is weak. It's not written Kumidad is weak. It is financially weak, that is a We said section we are of financially weak, no. financially weak. 339A. Is the Kumidad financially weak? We said. What is the committee? If they are unable to divide the plots and they don't have full division, powers are given to the Kumidad. But if they don't have, the auctioning of the plots has to come to the government. That's what he's saying. No? No. This is development. Please read this. The Kumidad may entrust the work of development, not auction. I agree that when it comes to allotment of the plot, it is mandatorily to be going to the government for prior approval. That is different. That is on Article 34, subsection Article 34G, F and G. Clearly it is there in the Kumidad Code. It is requires prior approval. This is independent Article 339A. This is introduced now. That's what he's saying. Honorable Minister is saying. The introduction is relating to development. It's not relating to auctioning. No. What it means, what it is introduced, it was not there in the past. It is introduced to introduce where the Kumidad does not have the money to develop into That's section. not here. If That's it's a what you poor read. You Kumidad read or a it rich to you. I Kumidad, have said everybody has to why go. this basically provision has been bought. There's nothing there. No, I have said why this provision has been bought, I said. But it's not in the statute. What is you say in your statement objects is different from what is the section. That is not in there. No, I have said You may why have this many provision intentions, basically but the is law bought. will be interpreted by what is the section, not by the statement and objects. 339A. It is 339A. 39A. 339A. 339A. Yeah. 339A, it is there. Yes. Page number 3rd. Yes. Yeah. Subject to approval of the government. The Kumidad may entrust the work of development of land. Why should development land get prior approval of the government? Because some Kumidad, due to the weak financial position, they are unable to develop the land. What about the rich The ones? proposal of the amendment is seeks to enable of the Kumidad to get But the what land about the developed in rich the ones? private agency. How does this article make a difference between rich and poor? No. See, substantially, if they want to, There's nothing if you want to. No. That's how you This is assume if it. they- No, that's not. This is if they want to take any private agencies basically to develop their land. So basically government basically should know what is happening in the Why Kumidad. should you run the Kumidad? Why should We are the not government run the we are not Kumidad? running the Kumidad. It but will be. when any of these. I don't say you, but I will say if your successor, anybody Yeah. else, will empanel his people and they will be given the development. If you don't give him, you will not approve it. No, but development is clearly, it is clearly said by auction or by inviting bids subject to the You approval can't of put the a government. So you that have is the to- reason government basically will go through the thing, whether the proper procedure has been followed. Whenever we are legislating, your intention may be good, but if the words don't show that, then please understand it will have a long-term effect of trying to destroy the Kumidad, trying to override the private Kumidads. We have to think in the long term. I'm not thinking just for one Kumidad or second Kumidad. This will be a long-term effect by which you will destroy the Kumidad.
So please, I request, if you want to make this, you can say, see, whatever the Kumidad does requires administrator's approval. If the administrator doesn't approve, your Kumidad cannot go ahead. Even signing of a check, administrator signs the check. So I don't think that there should be such a fright. Why should the government? Speaker sir, I will just correct honorable colleague of mine. Speaker sir, it is an addition to the section of the Kumidad 339A. It is only if they require to do it, they have to send. That's not there. No, If Speaker, they sir, require. no, I'll read it. You read it how it is. Read it. See, I'll read it. Right. The Kumidad may entrust the work of the development of land. The Kumidad may entrust the work of development means that if they want to send it, we are not, government is not asking them to send. If they want to send it, they will send it. It is very clear. No. The sending is not to the government. The may, I will explain. I will read it may again. is of the development. Speaker sir, I will read it again. The Kumidad may entrust the work of development of land to any private agency by public auction and or by inviting bids subject to the approval of the government so that it can be grant subdivided plots of the land. It is very clear. If they want, Speaker sir, if the Kumidad feels that they require help of a private party to develop the land, then they will decide and they will send for approval. What honorable colleague is saying, why it has to go to government, it has to go to the administrator. What difference it makes, Speaker sir? No, I think Honorable Law Minister should be fair. This words, please read it. Goes like this. The Kumidad may entrust the work or development of the land. What it may entrust is the work or development of the land. So if the Kumidad wants to develop the land, it may entrust the development land to any private agency. And how it should be done? By public auction and or by inviting bids. Now, the next part. Subject to the approval of the government. Correct. What is subject to approval of the government? This entrusting of the work is subject to the approval of the government. Correct. Does it say the government will give finance, government is going to this thing? Government will never give finance to Kumidad. Kumidad is going to earn out of it. Correct. So therefore, why should it go for approval of the government? No, it would have gone to the administrator, it will come to the government. Why should it? Because an Why appeal should can it? come to the Why government. should it? It's okay. But it is, if the Kumidad themselves decide. No, That Speaker means sir, the government's- this question comes only when the Kumidad themselves have to decide whether they have to do it. If the Kumidads decide to do it on their own, then the question to sending to government does not come. No, I'll tell you one thing. If tomorrow the administrator says, no, you can challenge the decision of the administrator before the tribunal. Now also you can say it to the government. But it becomes government, subject to the government. Government decision can be challenged the tribunal. So therefore, I think that these are major, it's a major lapse, and I think the Honorable Minister and the government should think about it. And as far as this, I've seen a amendment to the bill. I think that this, I would not object to this because these two amendments which are made are giving the landless children of the components of the respective community. Because I was going to mention about this provision, which landless joneros, that I think this two amendments I think are proper in order. I would not be objecting to these amendments. Speaker sir, I will again tell, Vegas. Speaker sir, I will just tell my colleague. Yeah. Speaker sir, I will again tell my colleague, see, even afterwards the final allotments have to have government approval. So what is there if they have done it priorly? No. Allotment is something totally different from development. No, let us assume that what you are saying is correct. I am correct. No, you are correct. Let us assume that you are correct. I am just saying you are correct. Yes, Sri See, Vegas. Speaker sir, Speaker sir, after allotment also the government approval is required in the general condition. Yes or no, Speaker sir? Yeah, it is It is compulsory, required. mandatory. Then only the plots are given. So in the same way, what difference it makes if it takes approval of the previously of the government? Does not make any difference. This is a day-to-day interference in the Speaker sir, day-to-day I think I have function. explained it, understood I the think point. this should be. Yes, Vegas. And the reason why is, Speaker sir, firstly from 1526, as long as we can go to 1526, documented by the Portuguese, from 1526, Kumdadiचे documentation तेन्नासून कळून गेल्या. आणि the state provides only administrative tutelage to the Kumdad code, as per the Kumdad code. The government's move to amend the code of Kumdad is looked at as a move to trample upon the rights of the indigenous people of Goa, their villages and their lands. This move is denounced and undemocratic
as explained herein. The institution of Kumdads, though not dated, is over 2000 years old and anciently called as Gaunkargiri. Gaunkari. It is based on the laws of customs and usage of the indigenous people who founded the villages at that remote time. The Portuguese codified these laws, recognized their self-governing autonomy, left them to themselves, but introduced an element of legal fiction in the fashion understood in Europe without altering their prevailing laws of customs and usage, as is evident with the Foral of Afonso Mexia in 1526. The Article 6 of the Code of 1904, Article 5 of the Code of 1933, and Article 5 of the Code 1961, read with the preamble of the Code dated 15th of April 1961. Whilst considering the rights of self-determination of the indigenous people of Goa, we have to also consider the Native Title Act 1993 of the Commonwealth of Australia, which is an outcome of the judgment called as Mabo, that is to judgment of the High Court of the Commonwealth, where the wrong of the Aboriginals was written in the similar manner as in Code of Kumdads 1961. The recourse for amendments of the code is by way of Article 652, Speaker Sir. ये 1526 2000 शेंकड्याचो कोड वो हेजे जो अमेंडमेंट हाडटो जाल्यार आतां जे आम हाडू सोदताय, that has to be brought by in means of Article 652 of the said code, which is not been done in the right manner. This must be understood that the Kumdads, in spite of being owners of over 75% of the legislative assembly, and that the state provides only administrative tutelage incumbent on its being a major stakeholder. Such administrative tutelage cannot be misused to carry out amendments. ये जे administrative tutelage दिल लिया through the Kumdad code, we are now misusing this. आमी amendment आमच्या नेशकोन हाडपा जायना legislatively. This is not the right format. We have to go to the Article 652. ये मुळो जायना की आज आम हाडटाय आनी हाल तुम challenge करे. This is not good legislation, Speaker Sir. This is a wrong way of legislative and bringing in an amendment. You're bringing in an amendment to a code, which you go to the court, you will have to lose in court. And then you cannot say to a legislator that you will go to court. So giving administrative tutelage cannot be misused to carry out amendments. When the convention under Article 652 was convened and the sessions of the said convention to be conducted have not been completed. To me, as per Article 652, a convention was called. And titu follow-up zalle. But it was not completed. They complete zalle na. And the government is duty bound to duly hold the sessions of the convened convention till their conclusion. Speaker Sir, this is the major fault of this. And that is the reason we have to oppose this and we should not allow this to be passed. It is prayed that the government may observe the dignified honor of the state legislature not to proceed with the proceedings on the proposed amendments. The bill is being hurriedly introduced without completing and without giving due diligence to Article 652. No consultation to the Kumdads and the Kumdads across Goa was taken, and Article 652 was not completed. With regards to this, I strongly put my foot down and would request you not to propose and not to get this amendment cleared, and would like to put it forward to the select committee with all the irregularities that are there within this amendment, Speaker Sir. Yes, sir. Speaker Sir, बाप कालूस आणि बेन्झी हे कोमुंदादीन चड असोसिएटेड आणि तांणी बाय रुल्स तांणी सायड केल्ले आहा कित्याक हें तें पूण मुखेलमंत्र्याक हांव इतलें सांगूंक सोदतां
तो इतले ताकतिकेन आहा की हें बिल इंट्रोड्यूस जावचे पयलीं आज हें एडिटोरियल आयलें क्लियर अटेम्प्ट टू सीज कंट्रोल ऑफ द कम्युनिदाद हे आयचे एडिट पेपराचें फास्ट पसून करूना आमी तुमी म्हाका दिसता तें अपलोड केलें ताजेर ऑलरेडी पब्लीक रिएक्शन हें सुरवात जालां हें म्हणटात द गोवा लेजिस्लेटिव्ह डिप्लोमा number 2070 amendment bill 2023 when passed will allow the state government to mediate directly into the affairs of the Kumidad, giving itself sweeping powers that will eventually strengthen its stranglehold over the age-old institution. Speaker sir, अशेंच जाता हे एडिटोरियल पेपर बी वाचना दिसता तूं ह्या दिसांनी तूं फकत फुडली पेज पळयता आपलो फोटो हे एडिट म्हणटा की तुमी आतां लास्ट कितें उरलां तें बचको मारतात म्हणून तो कुमुदादीचेर बचको तुमी मारला म्हणून स्पीकर सर आता सेक्शनां जर वाचली अमेंडमेंट तुम्ही कसो हाडटात लास्ट अमेंडमेंट 334C पळय 334C तुम्ही कितें म्हणटात की आमी लॉंग लिजार घेतले म्हळ्यार फेअर कॉम्पेन्सेशनान तुमकां विकते घेवंक सोदना तूं कमुदादीक सांगता की ते लिजाचेर दी म्हळ्यार पयलीं तुमचे कडेन पयशे ना घेवपाक तांची जमीन ती पसून घेवंक सोदता ती लिजार घेवंक सोदता मागीर 70 आर्टिकल अमेंडमेंटाचेर वच 70 अमेंडमेंटाचेर कितें जाता स्पीकर सर गिव मी टाइम 70चेर तूं कितें म्हणटा कमुदादीक की बरे भशेन तुमी रावा लीज करा ना तुका डिसमीस करता ही धमकी आहा तुजे कडेन ताजे वयर वच तूं 50चेर कितें दिता तूं दोनदा तुका बसूंक दिता हांव तुका सगळें अलाव करता हें आमचें अलाव कर सो स्पीकर सर ही एक जी एज ओल्ड इन्स्टिट्यूशन आहा ताजेर एक आमी बिल पास करून जापाच करून बसको मारतात हें हांव म्हणना हांव एक अनाडी म्हण धरया म्हाका व्हडली नॉलेज कमुदादीची ना कित्याक हांव कमुदादीचो तसो आय एम नॉट जस्ट अदर दॅन बींग MLA आय एम नॉट एनीबडी बीग असोसिएटेड विथ इट बट नो आय एम भाटकार म्हण कमुदादीचो न्ही हांव बट द पॉयंट इज स्पीकर सर आज रिएक्शन हें पेपरांचेर आयिल्लें आहा सो हांव एक मागतां आनी म्हाका दिसता बाबुशाक कोण तरी त्रासांक घालता ओगी तो इतलो असो ताकतीक करून बिल पास करपी मनीस न्ही तो आसा ते हातून कितें तें करपी आणि स्पीकर सर हे करतना कमुदाद स्टेक होल्डरांक कित्याक कॉन्फिडन्स घेना ते कॉन्फरन्स 3 ते 4 वर्सां जाली जावंक ना घ्या बरें कॉन्फरन्स घ्या करा आनी मागीर करा तुमकां जाय तें करा आमी जाणा की आमी वी आर इन अ मायनॉरिटी आमकां खबर आहा पूण जे भशेन आयच्या रात्यां सगळे गोंय केलें जप्त म्हणून अशें करपाक गरज ना कितें तुमकां आमदार विकते घेतले म्हणून सगळें गोंय खावंक मेळटा म्हाका स्पीकर सर हें कळना तुमचें गणीत आनी हांव मुख्यमंत्र्या कडेन मागतां हें सारकें व्हडलें अशें इतली प्रॉपर्टी एक करूं नाका सुशेगाद वच इतली फास्ट कित्याक टेक युअर टायम हें स्पीकर सर सगळें कमुदाद आवट हें आवट तें आवट अशें कशें जातलें सुशेगाद घे who oppose this bill introduced by Revenue Department because of पहिलूच amendment of Article 39 इथून मेन्शन केला की for the word prescribed in this code is changed to prescribed in this code and rules framed there under. Speaker sir, कसले rules हे आता तुमकां फुडें सांगता. पहिलो म्हणजे आर्टिकल 327 इथून कितें घातला सर की 5 मीटर जो जागा आसा 5 मीटर दिवपाचो तो आता 10 मीटर करता. फॉर एक्झाम्पल आता आमी पळयतात मीन्स कोमिदाचे जागा आसा सायडीच्यान दोंगर आसा प्रायवेट प्रॉपर्टीज आसा समज 5 मिटराचो 10 मीटर गेलो जाल्यार अकॉर्डिंग टू DCP तांकां रोड एक्सेस मेळटलो कित्याक फाल्यां म्हणटले की कोमिदाद ना एडमिनिस्ट्रेटर आसा एडमिनिस्ट्रेटरा कडल्यान घेतले थंय रोड असाइन करतलो आनी जी बिल्डर लॉबी आसा ती वाडत रावतली रियल इस्टेट जातलो. सो जे आमचे आदल्यान जाणट्यांनी राखून थेयल्ले ते खंय ना खंय काबार जातले. हो पयलो पॉयंट आसा. स्पीकर सर दुसरो पॉयंट आर्टिकल 334A हितून स्पीकर सर कितें दाखयला की पयलू जेन्ना जागा दिताले तो 1,25,000 जो अमाउंट आसपाक जाय मागीर जालो 3,50,000 आनी आतां प्रोविजन केला की 15 lakhs दिवचे म्हणून एन्युअल इनकम. सो हे जे एन्युअल इनकम आमी म्हणटा सो हे चेंज जायत रावले पिरियडिकली चेंज जायत रावले 1980च्यान चालू आसल्यानी स्लोली तेंच्यानी चेंजीस करीत रावले. Insertion of 334A was done in 1985 and this was the start of amendment in article 334A and seen how person of Goan origin is not been given a land. As कितें जाल्लें आसा स्पीकर सर की
जे ह्या आर्टिकलान कितें मेन्शन केला, कोण लँडलस, आयज लँडलस कोण लँडलस तो क्लियर कट ना. तितून तुमकां रीड करून दाखयता. Very interestingly, the landless explanation given in 1993 says neither the person or his or her suppose or minor child owns a plot of land or house in the state of Goa, and the word house includes a flat or apartment. म्हटल्यार कितें, गोंयकार आतां कोणूय गोंयकार आसा, तेजो आज्या पणज्या कडेन जावं तेज्या बापाय कडेन जागा आसा, प्लॉट आसा. आमचो जो जेन्ना फ्रिडम फायटराचे प्लॉटाचे केले सेम घातलेले की गोंयच्या फ्रिडम फायटरांक मेळोंक भायल्यांक वयता. सो ह्या क्लॉजान कितें घातलेलें आसा की गोंयकारांक मेळपाचें ना, कितलेंय कर हें सगळें भायल्यांकूच वयतलें. सो तेजेर घालपाक जाल्लें की खंयच्या वर्साच्यान तांकां दितले. सो आयज प्लॉट समज आमकां गोंयकारांक जाय ते मेळपाचें ना. फुडें जेन्ना आमी वयता, इन्कम क्रायटेरिया जी घातल्या 15 लाख आसा, 15 लाख समज आयज हाडले आनी तितून सेम रूल एप्लाय जाता की गोंयकारांक हे मेळपाचें ना. कारण फॅमिली आसा, 3 जाण आसा, 5 जाण भाव आसतले आनी ती फॅमिलीक समज आमी पळोवंक गेले तेंचो इन्कम वाडटलो, पण भायरसून कोण येता आनी तेणें समज अप्लाय केलें नाल्यार तेका मेळटलें. हो कसलो जस्टीस? स्पीकर सर फुडें आमी जेन्ना पळयता 334C, insertion of 334C is another way of capturing Kumidad land in partnership with the Kumidad to private players. As 334C सेम सांगला की प्रायवेट, बाकीच्या आमच्या कलिग्जान एक्सप्लेन केल्लें आसा की हे आसा जे सरकार कितें करता, प्रायवेट ओनरांक भितूर हाडटा. कोमुलदाद जी आसा ती एक सेपरेट बॉडी आसा आनी सेपरेट बॉडी चलता. पण आयज कोमुलदादीन चेंजीस जायत आसा आनी हाडून दुसऱ्यांक भायल्यांक हाडून भरता. हो कोड ऑफ कोमुलदाद बुक कित्याक लागून आसा? हे कोड ऑफ कोमुलदाद बुकान चेंजीस समज केली आनी प्रायवेट ओनरांक समज आमी भितूर घेतले नाल्यार फुडें जी बिल्डर लॉबी आसा ती ऑटोमॅटिकली भितूर सरतली आनी रियल इस्टेट जी लॉबी आसा ती खंय ना खंय तांकां चान्स पडटलो. ओनर म्हणटलो आमी इन्वेस्ट करता म्हणटलो आनी प्रॉपर्टी फुडें वयतली. स्पीकर सर, the honorable member is taking up the same issue which the other members have already raised. So, Speaker sir, आमचो स्पीकर सर सब डिवायडेड जेन्ना प्लॉट म्हणटा म्हटल्यार इंडस्ट्री हाडटा, इंडस्ट्रियल स्टेट करपाक लागून जावं हे आमचो प्लॉटिंग करपाक लागून. सो प्लॉटिंग कोणाक करतले? प्लॉटिंग समज केली नाल्यार बेनिफीट कोणा जातलो? गोंयकारांक जावचीच ना. स्पीकर सर, तो विषय खंयच्या खंय व्हरता आता ते कंट्रोलान. स्पीकर सर एकूच लास्ट हांव मागता, एकूच सांगता स्पीकर सर, लास्ट मागता. पयली जी गोष्ट आसा स्पीकर सर हांव एक सांगता स्पीकर सर, स्पीकर सर वेनजी पळय सांगता आर्टिकल रिकॉर्डा उरतले दॅट फर्स्ट टाइम यू हॅव टेकन बॅक वन बिल. काय स्पीकर सर, यू विल बी एप्रिशिएटेड. स्पीकर सर, गव्हर्नमेंटाच्या अंडर आर्टिकल 5 ऑफ द कोमदीदार तेकाच खबर ना. मेजॉरिटी बट समथिंग एट लीस्ट यू हॅव टू लिसन. स्पीकर सगळे जात ते 7 जाणांगे सारखे ऐकना म्हणून यार हो सगळी बिल पास करा. एटलीस्ट यू स्टिक टू दिस, कम बॅक टू द बिल कमिटीन घालचे ही आमची मागणी आसा. आम्ही कसलो फायदो जालो स्पीकर सर? स्पीकर सर, प्लीज कन्सिडर, डोंट टेक दिस बिल दिस टाइम, विल डिस्कस इट फर्दर. फाटी घ्या, काय लॉस जायना तुमकां. स्पीकर सर, इज नथिंग टू लूज. कोणागे दिसता सिलेक्ट कमिटीची इट इज डिस्टर्बिंग एवरीथिंग. आम काळजा असो टाइम दिता, टाइम उलोवपाक दिता पण आयकून तरी घे न्ही. आयकून तरी घे न्ही पयलीं. तुका उलोवपाक टाइम दिता. उलोवपा न्हू, तूं मान्य जाता म्हणटलो सगळे मान्य करतले पास करतले. स्पीकर सर, जे कन्व्हेन्शन तो सांगता इट इज इनकन्क्लुसिव्ह म्हणून तोच सांगता. पूण अंडर आर्टिकल 5 ऑफ द ट्युटलेज गव्हर्नमेंट हॅज ऑल पॉवर तेन्नाच्या आर्टिकलान वाचून ताका पळोवं स्पीकर सर. दुसरे जो तो आमचो बाब सांगता, आमचो विरेश बाब सांगता स्पीकर सर, पयली सुवातेर जे डेव्हलपमेंट प्लॉट आसा पळय ते डायरेक्ट ना. कोमदीदारीक जाय जाल्यार ते धाडटले, कोमदीदारीक जर नाका तर कोण धाडटले? स्पीकर सर, व्हेरी क्लियर आसा 334C वाचपा लाय ताका स्पीकर सर.
तिसरे गोष्ट जी आसा तो 337 सांगता स्पीकर सर तो बरते कांय समजना तो बिस्तो उलयत रावता आनी कसो उलयत रावता रे? तुका वी आर नॉट गोइंग टू लिसन लायक दिस तो स्पीकर सर आर्टिकल 5 ऐकून घे. तू आचिलो आर्टिकल 5 ट्युटलेज म्हणून तू कोटा बिस्तो उलयत जाता स्पीकर सर स्पीकर सर दिस टॉपिक ऑफ सिरियस कन्सर्न इट इज नॉट पीडब्ल्यूडी कसले सिरियस कितें उलयता स्पीकर तू कितें उलयल्यात आतां सदांची सवंजी. आनी वी विल लिसन यू अंडरस्टँड आर्टिकल 5 सांग म्हाका टेल मी द मिनिंग ऑफ सिलेक्ट कमिटी धाडचे बिल एस्कोन मरे एकूच न्हू व्हाय यू हॅव टू इंटरफियर इन एवरीथिंग एवरीवेयर यू वांट टू इंटरफियर I am the law minister, so I have to interfere. तू कोण रे? This is not going to be allowed. कितें सांगता स्पीकर If सर? you don't know the topic, let him not talk about it. Who said I don't know the topic? Here, Mr. Venzi, Mr. Venzi. this is not going to be allowed. ऐकून तरी घे. बस स्पीकर सर मुख्यमंत्री उलयात. वेन्झीन थोडोसो म्हाका दिसता कंट्रोल करपाची गरज आसा. बींग अ लॉ मिनिस्टर ताणें पळयला ताणें वाचला तो एक्सप्लेन करता ताका तेजेर कितें सांगपाक जाय आसा जाल्यार ताका फ्रिडम आसा. तेणी क्लियर कट जेन्ना सांगला ओके तेजेर एक्सप्लेनेशन कितें दिवपाक तेणी परत जाय जाल्यार विचारचें. तेच सांगता तुका ऐकून घे ना. ताका रायट ना म्हणपाची गरज ना. स्पीकर सर आता पळया देर इज अ नो मेन्शन इन द कोड where there is made that amendment is to be placed in the Kumidad convention. म्हाका दिसता एडवोकेट काल्लूस बाब हेजेर एग्री जातलो. इज एग्री? इज एग्री. रायट नाव एकूच मिनीट. आतां फक्त कशें आशिल्लें रिगार्डींग दॅट प्लॉट आमचे हितूर फक्त एकूच म्हणणें आशिल्लें प्लॉट दॅट विथ कन्सर्न म्हणजे तांकां जर जाय जाल्यारूच धाडटले ते नाजाल्यार धाडचे ना. हितूर एकूच पळय फक्त एकूच विशय आसा तो प्लॉट. You're bringing in an एक amendment. मिनिट In every department there is always one crooked guy, no? So everywhere there is always somebody. ऐकून तरी घे न्ही. एक्सप्लेन ह्या पूर्ण बिलान एकूच विशय आसा. ह्या पूर्ण बिलान एकूच कॉन्फ्लिक्ट विशय जो दिसता म्हाका दिसता एडवोकेट काल्लूस नोज बेटर म्हणजे फक्त हितूरले जे प्लॉट डेव्हलपमेंट करपाक जाय आसत जाल्यार आणि इन केस इफ दे नॉट हॅव्हिंग द फायनान्शियल तांच्या कडेन जर पावर पयशे ना पयशे तेंच्या कडेन ना तांकां जाय जाल्यार ते प्लॉट डेव्हलप करपा खातीर गव्हर्मेंटा कडेन धाडून दितले परमिशनाक प्रायवेट प्लॉट डेव्हलपमेंट आमी करता म्हणून हितूर गव्हर्मेंट इंटरफियरन्स करिना. एज फार एज बील जे म्हाका समजला तितून तांकां जाय आतां प्रायवेट डेव्हलपरा कडल्यान डेव्हलपमेंट करून घेवपाची ते परमिशन घेतले तांकां आमी करता म्हणून आनी ते परमिशन घेतले. Speaker, I don't want to interrupt, but just since the Chief Minister has directly तो said कितेंय to me, उलयता बाकीचे तितूर घेना. Just one small thing. Yes, you can. एक मिनिट. At least let Advocate Kalu speak. one thing, let me make it very clear, though we are in opposition, I don't agree with that argument which many people have made. 652 comes into the code for the purpose of debarring the government. I myself have argued these matters in the High Court, and in fact there was even an argument to say that who made the code should amend the code, and I don't agree with that theory. The code was made by Portugal, you can't go to Portugal to amend the code. I don't agree with this. Secondly, I have succeeded myself appearing for the government that the state government has the power under entry 18 and 32 of list 2 of the 7th schedule of the constitution to amend the code of Kumidad. That judgment was never carried in challenge, and it was subsequently amended, and no one ever questioned that judgment ever. So that is the law of the land. So the state government has. But now on the second part, Article 339A, I understand that you all are thinking one thing, that it is when the Kumidad is financially weak. But those words are not there. Okay, what word do you want to introduce? When the Kumidad which is financially weak. Only introduce that. We'll introduce. That's it. Yeah, we'll introduce. With minor changes, whatever the suggested by Advocate Kallus. Right. Yeah, we'll introduce. Chalo. आता विधेयकाचे दुरुस्त्यो सकट सेक्शन 6-7 सभागृहा मुखार मतदानाक घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचे, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचे. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयकाचे दुरुस्त्यो मान्य जाल्यात. प्रश्न असो आसा, कलम 2 ते 8, कलम 1, सेक्शन 6 and 7 अधिनियम सूत्र एज अमेंडेड आणि प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 ते 8, कलम 1, including section 6 and 7 as amended अधिनियम सूत्र आणि प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचे भाग जाल्यात.
महसूल खात्याच्या मंत्र्यांना ते विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker sir, I request to move that bill number 17 of 2023, the Goa Legislative Diploma number 2070, dated 15/4/1961 amendment, Bill 2023 with amendments to clause 6 and 7 be passed as amended. प्रश्न असो आसा. Amendment. 6, 7 and 8. Yes. 6, 7 and 8. 6, 7 and 8 be amended. With amended, yeah. With each suggestion. 8. 6, 7, 8. Yeah. प्रश्न असो आसा विधेयकाक दुरुस्त्यो सहित 6, 7, 8 मानून घेवच्यो जांकां ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. Yes. We would like to ना go, म्हणचें. yes, division mark, Speaker sir. We would like to go for a division of votes on this because we cannot do amendment to the code like this. It is not about bringing an amendment, whatever Advocate Kalus has said. It is about you cannot carry out these amendments like this in this assembly. So we would like to go for a division of votes. 1 minute. Pehli pe. Under Rule 16 of the Rule of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by half an hour. So I think we would want to go for a division of votes. Just 1 minute. Though, the motion is that the duration of the sitting of the House extended by half an hour. Half an hour. Those who favor ayes. Aye. Those who favor no. I say it. I extend the duration of the sitting of the half an hour. Marvel. Yes. आता विधेयक सभागृहात मुखार मतदानाक घालता. जांकां विधेयक मान्य आसा तांणी उपकार करून उबे रावचें. जांकां विधेयक मान्य आसा 28. People should know. You are standing or you are No, sitting. Article you cannot 70, discuss. Article 70 that. I had an amendment to This is Article vote. 70. You sit down or you stand. हातांनी You should know. Yes. हातांनी कितें करपाचें? Those in favor the bill 28. जांकां विधेयक मान्य ना तांणी उबे रावचें. Vijay Vingalo. No, I said Article 70. I was asking for that. You're taking over the Kumidad. Today Goa should know that for Kumidad how many MLAs are जांकां standing. विधेयक मान्य ना अशें 7 जाले. 6. Oh, एकलो ना. Yes. जालें न्ही. येस फुडें वचया आमी. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोवा विधिमंडळ डिप्लोमा नंबर 2070 तारीख 15/4/1961 दुरुस्ती विधेयक दुरुस्ते सहित 2023 मान्य जालात. महसूल खात्याच्या मंत्र्यांनी विचार घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker sir, I request to move that bill number 18 of 2023, the Goa restriction on transfer of agricultural land bill 2023 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जाका ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जालात. I'll explain. Yes. Speaker sir, government intends to enact and bill with the Goa restriction on transfer of agricultural land 2023 in order to impose restrictions on the transfer of certain agricultural land in the state of Goa and to protect the land which is presently being used for cultivation of paddy. As per proposed bill, agriculture means cultivation of paddy, and agriculturist means a person who cultivates agricultural land personally. Agricultural land means a land which is presently used by cultivation of paddy but does not include the land which is marked for the use of purpose, partly or fully or other than agriculture in any plan prepared under the Goa Town and Country Planning Act 1974, Act 21 of 1975. As per proposed bill, no person who owes
or occupies or in possession of any agricultural land shall transfer such land by way of sale, gift, exchange, lease, or by any other mode of transfer in favor of a person other than agriculturist. However, collector may, on an application made to him in prescribed form, grant permission to transfer such land to person other than agriculturist in any of the following circumstances, namely, A. The land is required for purpose of agriculture by industrial or commercial undertaking in connection with any industrial or commercial operation carried out on by such undertaking. B. The land is required by a cooperative farming society. And C. In case the collector is satisfied that the land is required for cultivation, it personally by a person who is not an agriculturist but intending to take up agriculture and is capable of cultivating land personally, provided he shall take up agriculture on such land within a period of 3 years, failing which such land shall vest in government upon expiry of 3 years from the date of abandonment on discontinuity of such activity. Provisions of this Act shall not apply to a mortgage of agricultural land for raising loan for effecting any improvement to the agricultural land, an acquisition of right to agricultural land by inheritance, transfer of agricultural land by operation of law, and transfer of agricultural land in favor of government for any government project. Bill provides that whoever contravenes the provisions of Section 3 by transferring the agricultural land, the transferor as well as the transferee, each of them shall be punished in fine equivalent to market value of such land to be determined as per the rates fixed by the government for such land. If after holding such inquiry, the collector declares that the transfer to be contravention of Section 3, the land in respect of which such contravention has taken place shall be deemed to be forfeited to the government without payment of any compensation. All inquiries and proceedings under this Act shall be conducted by collector or such officer not below the rank of Mamladar as authorized by the government by notification in the official gazette. An appeal shall lie from every original order other than interim order passed under this Act, if any such order is passed by the Mamladar to the collector. If such any order is passed by the collector to the tribunal, any person who is aggrieved by any final order passed by above may, within 30 days from the date of such final order of the collector or the tribunal, file a revision before the High Court. A revision application filed before the High Court shall be heard by a bench consisting of not less than 2 judges. Sir Carlos Ferreira. Honorable Speaker, if we look at this bill, in Section 3, it is very clear that it is prohibiting transfer of land, agricultural land, which is defined what is agricultural land, to any person other than an agriculturist. Amchi boy kite asa, the agriculturist definition kite ha, means any person who cultivates agricultural land personally. So which means it doesn't have to be any local, it can't be any local farmer. It can be anybody, it can be a Goan, it can be a non-Goan. So now the question is, what will immediately be said? No, but he will do agriculture. You must understand there is a culture of farmhouses, and farmhouses is prevalent in North India, where a lot of these agricultural lands are taken and big posh bungalows are built. That will be the culture which will come in by this bill for 2 reasons. One is, please, you have to look at Section 29 and 30 of the Goa Land Revenue Code. Under Section 29, it says, uses to which a holder of land for purpose of agriculture may put his land. A holder of any land assessed to or held for the purpose of agriculture is entitled by himself, his servants, tenants, agents, or other legal representatives to erect farm buildings, this is the word, construct wells or tanks or make any other improvements thereon for the better cultivation of the land or its more convenient use for the purpose aforesaid.
And section 30 says permission for non-agriculture use. So you can't do without a collector's permission. But if it is agriculture, which is erection of a farm building, then you are exempt because that is part of agriculture. Farm building is also defined in section 2, clause 11 of the Gold and Revenue Code, which includes a house for the residence of the members of the family, servants or tenants or holder of that place. There's a 1920 judgment of the Bombay High Court. एक question आशिल्लो तेन्ना 8 रुमाचे घर म्हण आनी ते म्हणला this is too big to become a farmhouse. Bombay High Court division बेंचान सांगला size doesn't matter, कित्या use कोत्ते that matters. कित्या एक implements दोतले, दुसरे सारें दोतले. Some workers may stay and family may also stay. So the size of the house doesn't matter. So what I have an apprehension, first apprehension is that this will become a direct ground for making farmhouses and there will be no such kind of agriculture you and I are thinking. Second, there is a permission given to the collector to transfer the land. And collector and the mamladar will decide whether it's agriculture or not. आमचे सगळे जमीन आहात ते सध्या आता agriculture. There is, now this is concerning paddy field, but there is nothing in the land revenue code which says paddy field cannot be used for building farmhouse. Third, section 3 proviso in ASA. Now, or agricultural getri, ating getri, he can even do agriculture by industrial or commercial undertaking. Bola tejen business industry cholopa jatinga. In connection with any industrial or commercial operation carried out by such undertaking. So it is very clear that you can give this cultivable land, paddy field, in the hands of a person who will end up by not even doing any agriculture because it is not agricultural industry. It is any industrial or commercial operation. The word is any. Any industrial or commercial operation means anything. He can put up a factory, he can put Berger paints, anything he can put over there. So this will be one of the provisions which will be there. Then in what circumstances will the collector, there is also where it says collector may grant a transfer of the land. How will he decide? What is the criteria? There's nothing which says collector will decide in accordance with the rules. Its only prescribed form is mentioned over here. So I think that this bill, though it is showing to be that it is for promoting agriculture, will not really promote agriculture, will not protect paddy fields, but I think this bill may end up in giving real estate a free run over here for the rich and the famous to have farmhouses. विजय सर स्पीकर सर हे बिल जेन्ना हाडलें तेन्ना एक व्हडलो शो कितें केलो की वी आर बॅनिंग द सेल ऑफ एग्रीकल्चर लँड टू नॉन गोवन्स. आतां हे बिलान नॉन गोवनाचें कांय नाच. इट्स अबाउट नॉन एग्रीकल्चरिस्ट. वेर इज द नॉन गोवन येदो व्हडलो तुमी शो मारलो, फोट मारले तुमी. आनी दीस इज नॉट ओन्ली माय दीस इज हे आतां कूळ मुणकाराचो आवाज म्हणून आयलो. On newspaper also, they have already started talking about this. So I think the government is cheating in plain sarke daylight robbery करताली. अरे शेताच्यो जमनी, शेत म्हळ्यार कितें? What is a शेत? आता for example, what is definition of agriculture? Is it limited to a paddy field? Here you are not talking of orchard or dry crop, morad, na. कितें हें आतां? Definition of agriculture in section 2C exempts land that is still a paddy field but has been shown as settlement zone in the RP. हाजो अर्थ RP हांवें म्हजें एग्रीकल्चर दवरलें म्हणून तूं म्हाका पनिश करता आनी जे मनशान कन्वर्ट केलो तो सुटलो. हें बरें आहा मरे. स्पीकर सर, at one time this same house has passed a bill for TDR. What is TDR? Transfer of development rights. We were saying that incentivize the preservation of this type of land which cannot be used for construction purposes. Here you are punishing the person because he has kept it agriculture. Regional plan and agriculture dole म्हणून तो आता he gets qualified for being converted. So how are you preserving agriculture? And if the government is actually keen to preserve agriculture, bring a contract farming law.
पडंग जमीन जर इतली आहा ती जर तूं कल्टिवेट करूंक सोदता इट शूड बी रेव्हेन्यू एग्रीकल्चर आनी वॉटर रिसोर्स तीग जाण एक जाय आनी करा तुमी कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग लॉ हाड that I am a non-agriculturist or maybe I am an agriculturist. I am coming here and I want to cultivate on that. And let us say you are giving me for 11 years. Government comes as a guarantor and tells the tenant or the deemed owner that Zamin tuji vachi na, that I will not claim tenancy rights. But you are a guarantor, Speaker sir. Government comes as a guarantor and does agriculture. Here you are doing exactly the opposite. This is a backdoor entry for farmhouses like Sainik farms. or ते कितें आहा तें रे हांगा गुडगांव रे ऑन द वे मॅन वॉट इज दॅट खंय रे विश्वजीत जाणां आसतलो सगळीं फार्म हावजां आहाय ती व्हडली छतरपूर फार्म हावजीस सो स्पिकर सर विश्वजीताक खबर ना सगळे पावर एलिट सगळे थंय रावतात न्ही मरे सो स्पिकर सर तुका एग्रीकल्चर लँड जर हें करूंक सोदतात तूं जाल्यार यू इम्प्लिमेंट द रेस्ट्रिक्शन ऑन लँड यूज You can't say that because I am agriculture, I can be converted. And you should give an opportunity to the people to monetize. And TDR म्हणटा ती बेस्ट पॉलिसी आज तुझे कडेन प्रॉपर्टी रजिस्टर आहा तातून झोन कळटा प्रायव्हेट फॉरेस्ट कळटा सगळें कळटा आनी TDR ताचेर हें करूंक जाता मंत्री कितें करता टावन प्लॅनिंग मंत्री TDR घेवन कित्याक न्हिदला घाल मरे TDR आनी दी ताचेर give them incentivizing for preparing this thing. You are on the contrary punishing me for having a agricultural land or a field. Speaker sir, कोण तरी पैसे करूंक सोदता हातून other than preserving the land by giving TDR. This is my charge. ना जाल्यार इतली ताकतीक कित्याक एग्रीकल्चरूच तर प्रमोट करूंक जाय कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग लॉ हाड ना मागीर कित्याक हें कित्याक आतां पयलीं स्पिकर सर हें हांगा कशें जाता न्हू हें तुमी सगळे आतां फार्म हावजीस म्हणटे IPBन पावले हांवें सकाळीं सांगलें तुमी म्हाका उलोवंकूच दिवंक ना तेन्ना IPBन फार्म हावस पावली फार्म हावस स्पिकर सर हांव तुका नोटिफिकेशन दाखयता ऑन द टेबल ऑफ द हावस आतां दवरता फार्म हावजीसान कितें एम्प्लॉयमेंट क्रिएट जाता सांग म्हाका स्पिकर सर आमच्या वेळा हांव मंत्री आसतना 20,000 स्क्वेअर मिटराचेर आमी 5% दिताले 20,000चेर एंड एनी लँड अबाव 20,000 3% जाताले पयलीं आशिल्लें 1 एकर मागीर हांगा मिकी पाशेकन बोवाळ केलो तेन्ना आनी तेन्ना देर वॉज अ बॅन ऑन फार्म हावजीस याद ना तुका तेन्ना अंजुणा सगळे ते हांगा मोरजे बिरजे कन्वर्ट करता म्हणून ताजे मागीर स्पिकर सर नवे मंत्र्यान आतां 4,000चेर करूंक गेलो बोवाळ जालो ताणें फाटल्यान घेतलें आतां तुमी 5,000चेर करूंक फुडें आयले आतां डायरेक्ट आनी भायर फार्म केली की एग्रीकल्चरिस्टांक गोंयकार नॉन गोवनाक घेवंक मेळचें ना म्हणून नॉन गोवनाचें उतरूच ना हांगा प्लेन चिटींग स्पिकर सर हांगा नॉन एग्रीकल्चरिस्टाचें आहा आतां तें पसून कलेक्टर सांगूं शकता की ताजें जर इंटेंशन बरें आहा तो कितें करतलो न्हू अर्द रोयतलो झाडां रोयतलो माड घालतलो शेतान माड घालतलो आनी तें एग्रीकल्चर जातलें ना हाव यू नो वेर इज द डेफिनेशन ऑफ एग्रीकल्चर हॉर्टिकल्चर इज ऑल्सो एग्रीकल्चर आय एम एग्रीकल्चरिस्ट आय नो दीस अरे खंय बरयलां पॅडी तशें ना तुजें डेफिनेशनान पळय तूं अरे डेफिनेशनान पळय थंय तातूंत तूं कितें करता यू आर ओनली सेयींग दॅट वॉट इज शोन एज सेटलमेंट इन RP इज आउट वॉट इज still in RP as agriculture, you are taking that in the bracket. So because I kept it agriculture, I am punished. You are not incentivizing agriculture, Speaker sir. How you are incentivizing agriculture? हांवें शेत दर म्हणून म्हजें राखलें बिल्डर म्हजे म्हऱ्यान आयले हांवें दिवंक ना तांकां हांवें तें राखलें आतां म्हाका तुमी पनीश करता हांवें राखलें म्हणून तें मागीर हें एग्रीकल्चराचें फावरात कशें खंयचे कोतान हें प्रो एग्रीकल्चर जाता आतां तुमी म्हणटात सगळें गोंयच कन्वर्ट करुया आनी बऱ्यो बिल्डींग घालया आनी दुबाय करुया गोंयचें बरें आहा बेस्ट जातलें पूण दॅट डजंट बिकम गोवा स्पिकर सर दॅट बिकम्स गुडगांव आमी हें दवरता न्ही रे स्पिकर सर हांव तेन्ना हांवें एक स्टेटमेंट केल्लो की गोंय गुडगांव जावंक शकना म्हणून म्हाका कंडेम केलो हरियाणान म्हणजे पुतळे लासले तेन्ना एक कोण तरी देर वॉज अ बॅड एक्शन इन मिरामार वीच इज वाय आय सेड इट मागीर म्हणाले हे सारके हरियाणाच्या लोकांचेर कोंत रे तें दीस इज दॅट स्पिकर सर एक्झॅक्ट छतरपूर फार्म्स जे जाता ते हांगा करतात आनी हांगा जावपाचें आहा सारकें तश्या तशें सगळीं शेतांनी फार्म हावजीस येतल्यो पालासी
साध्यो न्ही पॉलिसी आनी IPBन थंय हें दिलां बजेट कितें 5 कोटी रुपया 5 कोटी आहल्यार अलाउड थिंग अरे 5 कोटीचे कसले फार्म हाऊस बांदता तूं सांग म्हाका स्पीकर सर 5 कोटीचे फार्म हाऊस घाला ताणी इट इज अ रिक्वायरमेंट अंडर IPB आनी नाव यू आर ब्रिंगींग दीस बील सो आनी गोंयांत शेतां आनी ना तूं एग्रीकल्चर बी खबर सोड तूं उदकूच एक्सपोर्ट करपाची चिंतता स्पीकर सर काय एग्रीकल्चर बी ना सगळीं शेतांनी घरां बांदया कितें स्पीकर सर हे मातशें हाजेर असली बिलां वायड इम्प्लिकेशन ऑन द कॅरेक्टर ऑफ गोवा हाजेर स्पीकर सर विचार जावपा जाय तुमी जर अशें बुलडोज करून गेले आय डोंट थिंक देर इज एनी अदर एक्शन बट फॉर अस टू वॉक आउट जेन्ना सीएमान हे एक इंटरव्यू दिलो आनी सांगलें की आपूण एक एग्रीकल्चर बील हाडटा जो रिस्ट्रिक्ट करतलो ट्रान्सफर करपाक सो आमी खूब हॅपी जाले की आमकां जाय की आमची शेतां भाटां दोंगर हे राखलेले बट जे आफ्टर इंटरव्यू जेन्ना आतां हें बील येयलें आनी जेन्ना आमी पळयलें एक म्हणणी आसा दोंगर पोखरिता आनी उंदीर भायर सरता म्हणून हांगा दोंगरूय पोखरिलो आनी उंदीरूय भायर सरना आयज अशी हें गत जाल्ली आसा गोंयची सो ह्या बिलान जेन्ना आमी पळयता की कोणाक फायदो जातलो कोण गोवन्स गोंयकारपण हे स्टेटमेंटूय सीएमान केल्लो आनी तितून म्हटलेलें गोंयकारांक खूब फायदो जातलो म्हणून सो कोण गोंयकार हो पर्सन ऑफ गोवन ओरिजन हितून मेन्शन केल्लें ना कोण डॉमिसायल पासून घातलेली ना की कितले वर्सां डॉमिसायल आसा तो एग्रीकल्चरिस्ट अशें कांयच मेन्शन केल्लें ना स्पीकर सर जेन्ना आमी पळयता की पयलू बिलान कितें घातलां पयलू एग्रीकल्चरिस्ट सो एग्रीकल्चर लँड जो एग्रीकल्चर लँड डेफिनेशन आसा तितून म्हणटा मीन्स द एग्रीकल्चर which is presently being used for cultivation of paddy but does not include the land which is embarked for the use of purpose partly or fully other than agriculture in any plan prepared under the Goa Town Country Planning Act 1974, Act 21 of 1975. Speaker sir, आज एग्रीकल्चर लँड जे डेफिनेशन घातलेलें आसा आमी पळयता की एग्रीकल्चर लँड खंयचो फक्त दुसरे एग्रीकल्चर म्हणून घातला एग्रीकल्चरिस्ट घातला आनी एग्रीकल्चर लँड घातला एग्रीकल्चर जेन्ना आमी म्हणटा तितून डेफिनेशनान घातला मीन्स ओन्ली एग्रीकल्चर पॅडी आयज एग्रीकल्चर फक्त पॅडी आसा बाकीच्या कलिग्सांनी सांगले पॅडी आसा हॉर्टिकल्चर आसा आमी गार्डन म्हणटा आमची काजू प्लांटेशन आसा आमी आमचे हे भेंडे वांगी सगळीं लायता ते हॉर्टिकल्चर आसा मागीर आमी आमचो बेडे लायता सो थंय भाटां आसा आमची नाल्ल लायता सो इतले जे आसा ते इन्क्लूड केल्ले ना दुसरे जेन्ना एग्रीकल्चरिस्ट म्हणून येता आतां सिंपल एग्रीकल्चरिस्ट म्हणून हांव मेन्शन करता एग्रीकल्चरिस्ट मिन्स अ पर्सन हू कल्टिवेट्स एग्रीकल्चर लँड पर्सनली आयज हे डेफिनेशनान कितें सांगता की एकटो कोण आसा तो पर्सनली एग्रीकल्चर लँड कल्टिवेट करता हितून डेफिनेशनान खंयच मेन्शन केल्लें ना कोण गोंयकार गोंयकाराक दिवपाचें हें कांयच मेन्शन केल्लें ना सो हें बील म्हणटा गोवा रिस्ट्रिक्शन ऑन ट्रान्सफर ऑफ एग्रीकल्चर लँड बील सो हितून खंय दाखयता की हें रिस्ट्रिक्ट करतलें ट्रान्सफर ऑफ लँड खंय रिस्ट्रिक्ट करतले हांगा ट्रान्सफर करपाचें सांडून हांगा कन्वर्जनां जातली कित्याक TCPक थंय हाडला भितर एक्जिस्टींग आतां कितलेच इनलिगॅलिटी जाता ती खंय ना खंय आमकां परत हाडपाक जाय अकॉर्डिंग टू जो लँड रेव्हेन्यू कोड आसा आमकां ती परत हेजेर हाडपाक जाय सारकी करून घेवपाक जाय बॅक टू नॉर्मल पण तें करपाचें सांडून आमी आनीक प्रमोट करता हें एक कायद्यान दिसता आमी एग्रीकल्चरिस्ट आमचो जो ऑलरेडी डेफिनेशन आसा जे लँड रेव्हेन्यू कोड 1968 आनी एग्रीकल्चर टेंडन्सी एक्ट 1964 हें हितून खंयच फॉलो केल्लें ना तितून आमी कितें म्हणटा बोथ have agriculture definition which is inclusive of plantation, dairy, horticulture, grazing land आणि इतून खंयच मेन्शन केल्लें ना हो डेफिनेशन टोटल रॉंग आसा स्पीकर सर जेन्ना आमी पळयता आमचे लँड आयज एग्रीकल्चरिस्ट मेन्शन केलां हांव तुमकां मुद्दम दाखोवंक सोदता समज अशें जालें नाजाल्यार जे सेलिब्रिटी आसा आयज हो महेंद्र सिंग धोनी होय एग्रीकल्चरिस्ट तो खंय आसा रांची तो येतलो हांगा गोंयांत अमिताभ बच्चन तोय एग्रीकल्चरिस्ट हे पळय तोय येतलो खंयच्यान सो अशें समज ते येत रावले सगळे सेलिब्रिटी स्पोर्ट्स स्टार ऑलरेडी तेंच्यांनी चालू केल्ले आसा येत रावले नाल्यार आमी खंय वयतले
गोंयकार जे एग्रीकल्चरिस्ट खरेंच आसा, शेतकार जे आसा ते खंय वयतले? फाल्यां हांगा इन्व्हेस्टमेंट जातलो, फूल इन्व्हेस्टमेंट बोर्ड जातलो आनी अशें समज चालूच उरलें नाल्यार गोंयकारांचे सर्वनाश जातले. आनी हो जो बील हाडटा हे बील सामकें खतरनाक आसा. आमचे एग्रीकल्चरिस्ट न्हू शेतकारूच नाच जातले कित्याक ते हाडटले इन्व्हेस्टमेंट करतले हांगा. स्पीकर सर हांव मातसो परत हांव मागीर उलयतलो म्हणलो. आतां कोण हाडूंक येयला तांकां? आतां जे तो सांगता पळय न्हू तांकां येवन कोण घेवपाक हाडयल्या? कोणी घेता? तेच शेतकरी कित्याक कोणूय येवन घेयत आसा गोंयची लँड मोठ्या प्रमाणात घेयत आसा तो जे सांगता ते. आनी हे बील येयल्यार येतले म्हणटा पळय न्हू आतां कोणी हाडयल्या? आतां खंय हाडयल्या? हा स्पीकर सर हे सारकें. स्पीकर सर एकाच लागून आतां खंय हाडयल्या? स्पीकर सर एकूच पॉइंटेड हे स्पीकर सर सारकें. स्पीकर सर हेतू कितें आहा बिलाचो? तेच सांगता न्ही हांव तेणी म्हटलें म्हणून सांगलें हांव हेतू सांगता. सीएम एकूच मागता. हेतू क्लियर आसा पॅडी एग्रीकल्चर जे आसा पळय न्ही हे एग्रीकल्चरूच उरचे आनी ते एग्रीकल्चर वाडचे लावचे हाज्या खातीर. बरें ओके स्पीकर सर हें जर आसा न्ही हें जर आसा जाल्यार नॉन एग्रीकल्चरिस्ट हें डेफिनेशन कित्याक करतात? हांव कितें म्हणटा तुका पॅडी एग्रीकल्चर वाडोवंक जाय. आज गोंयान कितले पडंग फिल्ड आहा? अशें म्हणटात की अरावंड 20,000 हेक्टर पडंग पॅडी फिल्ड्स आहात. यू वॉन्ट टू ब्रिंग इट अंडर बरोबर आसा. व्हेरी गुड इंटेन्शन जावंकूच जाय. हे सुजलम सुफलम म्हणटा तें जावंकूच जाय. तें आतां जातलें जाल्यार कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग लॉ हाड मरे. आत्ता म्हटलो न्ही स्पीकर सर म्हटला स्पीकर सर हांव तुज्या मताची सहमत आसा. पळय आमकां कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग लॉ हाडपा जाय नेक्स्ट ताका हाडटा. स्पीकर सर जशें स्पीकर सर त्या तो कितेंचे कितें म्हणून दाखयता पळय न्ही जशें आतां कोणूच येवचे ना आनी हे येयल्या उपरांत येतले म्हणून चुकीचे लोकांक सांगू नाका. चुकीचे सांगू नाका स्पीकर सर. तो धोनीचो फोटो दाखयता बच्चनाचो फोटो दाखयता चुकीचे सांगता स्पीकर सर. ते पयलीं बंद करपा लाय. म्हणजे जशें हे बील येयल्या उपरांत अमिताभ बच्चन हांगा येतलो हे बील येयल्या उपरांत धोनी येतलो हे चुकीचे दाखयता तूं. स्पीकर सर हो अरे पयलीं समज आतांय लँड कोणूय विकत घेता स्पीकर सर राज्याक पयलीं खबर ना पयलीं सांग ताका. स्पीकर सर आतां घेवंक जायना लँड. मुख्यमंत्री जेन्ना उलयता त्या वेळाचेर हांव जेन्ना स्पीकर सांगता तुमी बसपाक जाय. तुका उलोवपाक दिता न्ही. ओके हांव बसता तांकां क्लियर करूं दी पयलीं हांव मागीर उलयतां. सांगा स्पीकर सर ह्या बिलाचेर सांगता आसतना गोंय आमचें ल्हान गोंय आसा 3,702 स्क्वेअर किलोमिटराचें गोंय आणि जशा पद्दतीत आमी हे एग्रीकल्चर बील हाडलां की गोंयचे पॅडी एग्रीकल्चर वाचोवपा खातीरूच बील हाडलां. आणि जशा पद्दतीन आता जो विषय मांडलो की मागीर हो येतलो मागीर खंयचो फार्म हावस बांदतले. एट प्रेझेंट आत्ताच्या घडीक तरी गोंयांत जमीन घेवपाक कोणीच कोणाक आडोवंक ना. खंयचीच जमीन घेवपाक कोणीच कोणाक आडोवंक ना. खंयचीय जमीन कोणूय येवन घेवपाक शकता. हेका तरी म्हाका दिसता मान्य एडवोकेट कालूस बाब तर हेजेर मान्य आसतलो. एट प्रेझेंट कुमदादीची जायना ती विकपा लागल्यात मरे. आयक मरे आयक माझे परत सांगता हांव. Honorable Chief Minister, government is not allowing conversion of paddy field. So Government is not allowing. But with this bill, it will allow. No, it will not allow. Look at this. It Look will at the not allow. provided. You tell me. Provided. It will not allow. Look at the provided on page 3. Which is it? What Town and Country Planning Act. No. Now, sir, Advocate Kalus Bab sang. Page 3. Page 3. A good minute. Okay. Page 3. Provided that the collector may on application made in prescribed form grant permission to transfer such land to a person other than agriculture in any of the following sections, namely A, this one, the land is required for purpose of agriculture by industrial or commercial undertaking in connection with any industrial or commercial operations carried out by such undertaking. That is for purpose of agriculture. Agriculturist can take, but he can convert it. Why you have to put the second not part? for the conversion. With any industrial or commercial operations. No, it is not for industrial purpose. Purpose of agriculture by industrial or commercial undertaking. You can say such industrial or commercial. That should be the word. Such word घालूया येता जाल्यार. Yeah, we are ready. We are ready. Such. Yeah, okay. Speaker sir. Such घालूया. Yeah, such. Speaker sir. त्या खातीर सांगता म्हणजे बाकीचे उलयता आसतना एनी सजेशन्स यू हॅव इट इज वेलकम. स्पीकर सर जेन्ना फुडें पळयता आमी ते पेनल्टीज म्हणून मेन्शन केल्ल्यो आसा क्लॉज 5.
Speaker sir, whoever contravenes the provision of section 3 by transferring the agricultural land, the transferor as well as the transferee, each of them shall be punished with a fine equivalent to market value of such land to be determined as per the rate fixed by the government for such land. म्हटल्यार कितें स्पीकर सर, जी रेट फिक्स केल्या गव्हर्मेंट लँडाची, त्या लँड म्हणजे कोणी घेतलो भायरसून घेतलो जागा आणि तो जागाची रेट कितें फिक्स केल्या पळय, म्हणजे गव्हर्मेंटाची 200 रुपया समज फिक्स केल्या पर स्क्वेअर मीटर, नाल्यार त्या जाग्यान ते घेतलो आणि मागीर तो कन्वर्ट करतलो. Under Rule 16 of Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by half an hour. Yes, motion is that the duration of the sitting of the House be extended half an hour. Those who favor aye. Aye. The sitting of the House is duration of the by half an hour. Speaker sir. Sir. Speaker sir. Speaker sir. समज कोणी येतलो आणि पेनल्टी पेनल्टीचेर सांगता, आता मेन्शन केला पेनल्टीचे. समज कोणी येयलो घेतलो जागा आणि फाल्यां तो म्हणटलो जागा आमी यूज करिना, मागीर तो कन्वर्ट करपाक वयतलो. सो कन्वर्ट केले म्हणटो कोणाक वयतलो आणि फायन कितें मेळटली आमकां, मीन्स फायन कितें घालता, रिजनेबल प्रायस जो आसा तो गव्हर्मेंट प्रायस कितलो, समज धर 200 रुपया धर, सो 200 रुपयात मेळटले का. म्हटल्यार फॉर एक्झाम्पल कोण इनलिगॅलिटी करता, कोण इनलिगॅलिटी करता ताका फायन मारपाचें सांडून खंय ना खंय आमी ताका अवॉर्ड दिता. आयज हांगा कितें जाल्लें आसा म्हटल्यार हेल्मेट आतां एक एक्झाम्पल दिता. समज आमी हेल्मेट घालनासतना गेले, आरटीओन फायन दिलो, स्पीकर सर आरटीओन समज फायन दिलो हेल्मेट घालनासतना वचोन, ना जाल्यार ते चालान आसा तो फूल दाखोवपाक मेळटलो ताका. तशें सेम जाला ह्या चालानाचेर तो म्हणटलो आमी लिगलायज जालो. स्पीकर सर म्हाजे कंप्लीट जावं ना, 2 मिनटां. अरे तुझ्या स्पेसिफिक पॉइंट स्पेसिफिक सांगला स्पीकर सर, म्हटल्यार चालान घेवन सगळ्याक भोंवतलो, म्हटल्यार हे जे आसा इनलिगलिटी ताका प्रोमोट करता खंय जाले, जे लॉन घातला तितून डायरेक्ट प्रोमोट करता की चेंज करू शकता म्हणून. Speaker sir, as per the definition given in clause 2 of this bill, meaning of agriculture is paddy cultivation, and agriculturalist is one who cultivates personally. I strongly object to this definition of agriculture, restricting it to only paddy cultivation. And secondly, definition of agriculturalist. Agricultural land is an invaluable resource that we have in Goa, and much paddy cultivation happens in Khazan lands. Speaker sir, Khazan land is already under threat from various sources. This bill is sure way of finishing Khazan land and making it available for non-agricultural purpose. Because the non-agricultural use as various clauses clearly shows that collector has been given power to decide transfer of land to non-agricultural purpose. My question is, this bill is introduced to control transfer of agricultural land. Speaker sir. Or to sell it without any problem. Member back again he started saying that a collector has been given power has not given a power. for non-agricultural purposes. कालू सर म्हटलं, ॲडव्होकेट कालू सर म्हटलं त्याप्रमाणे There is no intention of the origin of the purchaser who is interested in the transfer of land. Can a non-government entity, person or industry transfer the land? There is no mention of this fact, and hence strict provision should be made in this bill. So most of the Khazan land are under Kumidad and also managed by tenant association, and hence Kumidad related laws, agricultural tenancy and fishing rights laws are applicable, and which has been laid down rules for transfer of tenancy, ownership and usage of this land. The bill being introduced now is in direct contravention of all this law already existing, and hence this bill needs a detailed scrutiny. I demand that this bill be withdrawn or sent for scrutiny of the House. स्पीकर सर, त्यांनी त्याला 2-3 विषय उरलेले ते सांगता परत. तो ते कलेक्टराकडे ट्रान्सफर जे म्हणटा पळय ते जावं शकना, टेनन्सी लँड हेतूंतल्यान येना, हे क्लियर हा विषय. Yes, Benji Vegas. I would stand to oppose this bill, and the major reasons which have already been discussed, because right from the definition of agriculture land, the definition of to cultivate the land personally, the penalty that is been imposed, and right from page 3, all these are in line to show that since Kumidad agricultural land was not able to be sold,
Speaker sir, this is another backway entry ki anybody who is not selling the land. Speaker sir, now give me time to talk. The land that is not being able to sell, that is the reason the government would like to make an entry where the land is going to be sold. Let me complete. So that is, but that's not तुम्ही किती उलयताय? Talking anything no? You will keep on talking, Speaker sir. आम उलयताय, आम किती उलयताय? किती उलयताय? सवय झाला स्पीकर सर. Overnight you are just passing the bill. कोमिदाद उलयता. आणि आम उलयताय, आम किती उलयताय? And when we say किती उलयताय काय ना? एक बसून घ्या सगळं बसून घ्या तू येईना. I think this is high time, Speaker sir. I think we are not going to बसून घ्या Because sir, बसून घ्या बसून घ्या Okay, now I'm going to प्रश्न Speaker sir, रे चला we'll move. कर सर. Speaker sir, जाग्यार बसात पास कर बे. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जांकां ते मान्य आसात ताणें हय म्हणचें हय. जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें विधेयक विचारान घेवपाचो स्पीकर सर डिव्हिजन करपाचें. मान्य जाला डिव्हिजन करपाचें स्पीकर सर. डिव्हिजन करपाचें लोकांक कळपाक जाय. विधेयक कलमार डिव्हिजन करपाचें स्पीकर सर. सादर करता डिव्हिजन करूनी. विधेयकाक स्पीकर सर डिव्हिजन करपाचें. दुरुस्त्यो स्पीकर सर डिव्हिजन करपाचें. स्पीकर सर डिव्हिजन. प्रश्न असो आसा कलम 2 कलम 3 पास करून. कलम 2 कलम Speaker sir, 2 ते 13 कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रदीर्घ बथऱ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें जाका ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें का मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें कलम 2 ते 13 कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रदीर्घ बथऱ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवपाक महसूल मंत्र्यांनी आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker sir, I request to move that Bill number 18 of 2023, the Goa Restriction on Transfer of Agricultural Land Bill 2023 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जाका ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोवा कृषी जमिनीच्या हस्तांतरणाचे निर्बंध विधेयक 2023 मान्य जाला विथ अमेंडमेंट. गोंय शार आणि नगर नियोजन विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Yes, sir. I request to move the bill number 2023, the Goa Town and Country Planning Second Amendment Bill 2023 to be taken into consideration. आम्ही एक निवेदन करता. आम्ही कांय गजाली संदर्भात आसा न्ही आमी कांय गजाली म्हणजे हाजेर येवपा खातीर खंयचे खंय उलयता. म्हाका सगळ्यांत म्हणटा तें एक उत्कृश्ट उदाहरण म्हणजे म्हणटा बेस्ट म्हणटा तें कार्लोस फेरेरा आसा ताणें तो म्हणजे शिकिल्लो मनीस आसा तो अचूक उलोवन एक सभागृहाचें एक वेवस्थीत एक डेकोरम जो आसा सांगोवपाचो प्रयत्न करता. आमी ज्युनियर मेंबर आसा न्ही ते म्हाका दिसता विरोधी पक्षाचो जो कार्लोस फेरेरा म्हणजे आमी सत्ताधारी पक्षाच्या शिक म्हण नांव विरोधी पक्षाचे कार्लोस फेरेरा कडच्यान आमी शिकून समजून घेवपाची आवश्यकता आसा. त्यामुळे तशें तुमी वागचें. शार आनी प्रश्न असो आसा कन्सिडरेशन आमकां उलोवंक जाय बरें. सांग. Because of the bill seeks to amend subsection 6 of the section 49 of the Town and Country Planning Act 1974, Act 21 of 1975, so as to prevent the misuse of exemption from obtaining certificate sanction or no objection for subdivision in case of inheritance within the family resulting in subdivision of land into multiple plots without following subdivision standards and provisions of statutory plan. This bill seeks to control the subdivision of the property by amending subsection 6 of the section 49 of the said act suitably. स्पीकर सर, हे जे आता इल्लीगल सबडिविजन ऑफ प्लॉट्स जाता जे एग्रीकल्चरल प्लॉट सबडिवायड जावन सेटलमेंट पर्पजीसाक विकतात हाजे खातीर 49(6) म्हणटा ते आमी हाडिल्ले तेन्ना ताजे मागीर केपेचो आमदार जेन्ना मंत्री जालो तेन्ना ताणें डायल्यूट केलें आनी हे इनहेरिटन्स म्हणटा ते बॅकडोर एंट्री
to subdivide agriculture plots. म्हजे कोतान I support this bill. Being an opposition, I support this bill. पण इतले तेप जे illegal plot develop करून विकल्या ताजेर तू inquiry करतलो. Now you are forced to get this bill. So illegalities that have happened, are you going to investigate this? Revert it back. Revert it back. Whatever the sale deeds have been done. Speaker sir, ghettoization of Goa म्हणून जाता. Slum जातलो गोंय. सर हे ना हे bill हांव support करता. Speaker sir, if you want us to support this bill, Elton we D'Costa. demand. Provided you revert. Yes. Elton D'Costa. आमगे honorable colleague एक मिनिट. सांगलं त्या भाशेन we will support this, but we want assurance from the honorable minister. All these plots which were done, you revert it back. And for all this, I was shouting for all this last 1 year. Revert it back. We want assurance. Speaker sir, Honorable Chief Minister, after going through this, has supported this particular bill because त्यांचो question आशिल्लो बाब एल्टनाचोच की हे तरेचे इलिगल प्लॉट एंड सबडिव्हिजन जाता म्हणून आमी हे बिल हाडलेले आसा. सो टू प्रिव्हेंट दॅट बॅक टू एंट्री म्हणजे एका फॅमिलीन जर कितें सबडिव्हिजन आहा विदीन द फॅमिली 5 प्लॉटच्या ऐवजी एक मनीसाने 150 प्लॉट करतलो. तुका खबर आहा विशय, तुवेंच मांडलेलो क्वेश्चन and म्हणूनच आम्ही हाडला. आय थिंक यू शुड वेलकम दिस बिल which we have. We will welcome, but the previous ODA source केले ते कित केले? ODA source पहिले ते कित केले? Speaker sir, law is prospective and retrospective. Retrospectively action जाय आमकां on illegality. All the last 2.5 years केले ते कित केले? That you have to revert it back. ते ना कशें श्री दिगंबर कामत. It's original. हे जे बिल हाडला पळय असले बिल जाय म्हणून कितले फाटी हांगा विधानसभेक डिमांड सुद्दां केल्लो. हे तरेतरेची सब डिव्हिजनां अशी करतात बेनिफीट घेवन आनी तातूंतल्यान मागीर टावन प्लॅनिंग एक्टाक वालोर म्हणटा तो ना, तातूंतल्यान लूप होल करप आनी कितेंय करप. म्हणजे हांव म्हाका जेन्ना पळयतालो तेन्ना लक्षांत येतालें, हांगा रिप्लाय येतालो तेन्ना की 1 लाख स्क्वेअर मिटर आसा, 500 स्क्वेअर मिटराचे 2 प्लॉट करप आनी ते झोन चेंज करून घेवप, अशें सुद्दां जाल्लें आसा. हांव 1 लाख स्क्वेअर मिटरा भितर 500 2 प्लॉट कशें सेटलमेंट करपा जाता आनी मागीर सांगप ऑल प्लॉट्स आर ऑलरेडी देअर सेटलमेंट, फूल एरिया सेटलमेंट. हें जें जालां हे बेनिफीट ह्या बिलाचे बेनिफीट घेवन यू शूड इन्क्वायर इन टू दीस, रिवर्ट इट बॅक. सुप्रीम कोर्टाचो जजमेंट पयर सुप्रीम कोर्टान दिल्लीक जजमेंट दिला, डिमॉलिश द बिल्डिंग, रिस्टोर इट बॅक टू द ओरिजिनल प्लेस म्हणून. जमनी लक्षात दवरा. स्पीकर सर, एक बाबान सांगिल्लें हो बाबा खूब आयकता, हें आयकता. स्पीकर सर, यांचे ऑनरेबल मेंबराचे कितें असल्यार प्लॉट्स जे पयलीं जे कितें जाल्या सोल्ड आनी पार्टिशन आनी इट इज डिफिकल्ट टू रिवर्ट एंड कॅन्सल. स्पीकर सर, हांव एकूच सांगू शकता की हावजान बरें क्रॉस उलयनाकात. सर देसाय स्पीकर सर, रिट्रोस्पेक्टिव्ह बेश्टे हांगा हांवें स्टेटमेंट केलो म्हणून तेजेर कितें परमिशन बी कितें घेतलें आनी फुडें जर कितें जाल्यार ह्यो गोश्टीचेर बेश्टे हांवें हांगा स्टेटमेंट ऑफ फ्लोर ऑफ द हावस खोटें स्टेटमेंट काय करून हांव शकना. पूण एकूच खबर आहा की तुमचो जर स्पेसिफिकली कितें असल्यार आय विल एड्रेस इट. दुसरी गोश्ट स्पीकर सर, आमी आयजच्या दिसा मिनिस्टराच्या नजरेक हाडटा. There is a provision in the act. Any approval obtained by misleading the authorities, misguiding the authorities, that approval can be revoked by the government. This is there in the provision in the Town Planning Act. स्पीकर सर, बेसिक इंटेन्शन कितें आहा, गोंय म्हणटा एक व्हडलें स्लम डेव्हलपमेंट जावचें. टाउन कंट्री प्लॅनिंग डिपार्टमेंट वॉन्ट्स प्लॅन्ड डेव्हलपमेंट. स्पीकर सर, प्लॅन्ड डेव्हलपमेंट जर तुका जाय जाल्यार 1 लाख स्क्वेअर मिटरान तुवें रिक्रिएशन दवरूंक जाय, ओपन स्पेस दवरूंक जाय, रस्ते करूंक जाय, गटर करूंक जाय आनी ताजे खातीर 30% जमीन वता. हांगा 30% जमीन फकत सूत लायता आनी डिवायड करता आनी ती खातात. ते कशें जातलें? आनी तो म्हणटा कितें, इफ यू वॉन्ट आय विल ब्रिंग टू युअर नोटीस. ड्युरिंग माय टर्म आय हॅड इन्व्हेस्टिगेटेड, आय हॅव गॉट केसीस ऑफ लॅक्स ऑफ स्क्वेअर मिटर्स. विल यू टेक एक्शन? Will you take action? Give me this. Speaker sir. Assurance दी. Speaker sir, honorable member Shri Vijay Sardesai already सांगलेले आसा
की हे बॅकडोर एंट्रीच्या माध्यमांतल्यान इलिगॅलिटी जाताल्यो. बाब दिगंबर कामतान सांगला की हे पयलीं हाडूंक जाय आशिल्लें, कित्याक ह्या तरेच्यो गोश्ट्यो घडल्या. पण हांव एकूच सांगूंक सोदता प्रत्येक मेंबराक की हे सरकार सिरियस आशिल्ली ह्या गोश्टीक कप करपाक म्हणून आमी हो बील आयज हे केल्लो आसा, प्रस्ताव मांडलेलो आसा हावजान. पूण आयज हांव एल्टनाक बी हांव विनंती करता, बाब दिगंबराक बी विनंती करता आनी बाब विजय सरदेसायक बी विनंती करता की कितेंय जर तेंचे कडेन ठरावीक कितें केसीस आसल्यार तुमी निश्चित ना हाडात न्ही, हाडात आनी हांव ते एग्जामीन म्हजे कडेन सेल डीडी आहा, सेल डीडी ना, सेल डीडी आहा, that is all right. पण जर एक्शन घेतलो vacant land sir, I will now go on what the honorable minister is saying. Structure you don't Honorable minister सगळ्या सभासदांक हांव एक विनंती करता, सभाघरात डेकोरम सांबाळचें, एकटो सिंगल उलोवचो. स्पीकर सर हांव एक मागता, मंत्र्यान आतां सांगिल्लें आहा, टाउन प्लॅनिंग मिनिस्टर प्लीज लिसन, तो म्हणटा की आमचे कडेन जर कितेंय इलिगॅलिटीज आहा आमी पॉयंट आउट करच्यो. हांव सेल डीडीचे कॉपी दाखयता जंय इलिगल सब डिविजन ऑफ प्लॉट्स केल्ले आहा, म्हाका एश्युरन्स जाय तो एक्शन घेतलो म्हणून. स्पीकर सर ह्या एक मिनट जो बाब विजय सरदेसायान ऑलरेडी उल्लेख केल्लो आसा की हे इलिगॅलिटी जातल्यो, कारण हो लूपोल जो आहा तो ब्लॉक करपाक पूण हाडलेले आसा. सब रेजिस्ट्राक बी आमी इंटिमेट करतले ह्यो सगळ्यो गोश्टी जेन्ना हे तरेचे पास्ट आतांच बाब दिगंबरान कामतान सांगलेले आसा, श्री दिगंबर कामतान उल्लेख केला की खंय तरी ह्या परमिशन घेवन लोकांनी घरां बी बांदल्या काय परमिशन घेवन कितें थंय केला, त्यो गोश्टी तुम्ही केस बाय केस तुम्ही जर कितें केसीस स्पेसिफीक असल्यार यू ब्रिंग दॅट केस युअर आय एम आस्किंग यू स्पेसिफिक बिकॉज ताका न्ही आय एम आस्किंग गिव मी आन्सर. let honorable member no cross talk हे जो विषय स्पीकर सर, एक्सक्यूज मी स्पीकर सर, हे बिल जे आहा पळय न्ही, दिस इज रिगार्डिंग द एन्सिस्ट्रल प्रॉपर्टी. स्पीकर सर, मुख्यमंत्र्यान इतले तरी जाणा जावंक जाय की आमी बी तो सब्जेक्ट जाणा. तू एन्सिस्ट्रल प्रॉपर्टी न्ही, दिस इज 1 minute. Speaker sir, let us not just divert the issue. Issue is using inheritance. You are subdividing agricultural plots and selling it for settlement purpose. This backdoor entry to stop, you have brought this bill. So it is not about inheritance. It is about 1 minute. It is about fallacy of the law. The law has been misused because there was no clear law. You are bringing the law. We appreciate it. We are asking retrospective action. Prospectively, we know you are bound by it. Retrospectively, if you don't have, that means तुका आनी काय उरूंक ना. सगळे जाले कन्वर्ट. तू आनी कितें सोदता? कोण येतले म्हणा कोण येना. जाले सर, हायेन कितें सोदपाक म्हणून बिल हाडूंक ना. आतां बाब विजय सरदेसायन सांगले ही एप्रिशिएट्स द फॅक्ट that we have brought this bill to block this loophole. Futuristic. But then I have to start somewhere. I have asked him if there is a specific case to make it. I cannot make a blanket statement. Will you take action? Of course I will take action. Note down kara. I will ask verbatim. Otherwise I will go to the court. Speaker sir, ekut second. Speaker sir. Speaker sir, Bob Eltonan आदर्शी विजय सरदेसायन उल्लेख केलो की बॅकडोर एंट्री एंड लूपहोल ब्लॉक करपाक, पण ब्लँकेट जर कोणी सांगले की हांवें ह्या तरेचो स्टेटमेंट फ्लोर ऑफ द हावसार करपाक जाय, ते करपाक एकदम मुश्कील आहा. केस हाडल्या उपरांतूच हांव पळोवंक शकता कितें ह्या परिस्थिती तेजी. स्पीकर सर, जस्ट लास्ट असेंब्लीक ऑनरेबल मिनिस्टरान सांगलें डेफिनेटली तें डिफिकल्ट बीन म्हणना. स्पीकर सर, सगळ्यांच्या आमगे म्हाका स्वता दिगंबर बाबान सगळ्यांच्या चड म्हाका दिसता विद्वांत आनी हें आहा थंय असेंब्लीक तें तुका सांगला. See, we welcome and we appreciate that bill what you are bringing. But म्हाका दिसता यांचे लास्ट तुमलो सरकार आशिल्लो, तुमकडे नासलो तेन्ना आनी कोण टाउन एंड कंट्री मिनिस्टर आशिल्लो. ना विजय वैत्रीच, विजयाचे काय नाका, विजय ना तेन्ना. सो विजय वैत्रीच दुसरो कोण आशिल्लो, सरकार तुमलो आशिल्लो. हांव कितें सांगू, तुवें सांगिल्लें तें बरें जालें, तुगे फ्रेंड. सो हांव कितें म्हणटा आतां, जेन्ना आमगे ऑनरेबल मेंबरान दिगंबरान सांगलें वी आर सपोर्ट दीस बिल वॉट यू हॅव इंट्रोड्यूस. सरकार तुमलो आशिल्लो, आतां करपा आनी कांय ओल ना. सगळें म्हाका दिसता 90% कोण काबार केले. हांव बाकी गोंयच उलयना, आमगे केपें मतदारांक सांगता, लोक येवन रडटाय मागीर ऑफिसांक, तांकां लायसन्स मेळ्ळें कांय ना. इट इज ऑल कितें केलें तें तांकां पळोवप गुंदोळ.
ते ओपन तुमकां सांगलां ओपनूय म्हण कोणा तें बाबड्यांक खबर ना क्लोजूय करपा तें. सो मेन इशू म्हणटा वॉट एवर इट इज पयलीं कितें केलें ती रिवर्ट बॅक कर आनी तुजें मुख यू हॅव इंट्रोड्यूस अ बिल डू इट इन अ फ्रेश वे. अरे स्पीकर जायना म्हणटा कित्याक सोसना जायना म्हणून म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टर सगळें जाता. इफ यू वॉन्ट यू कॅन डू एवरीथिंग. स्पीकर सर मोडस ऑपरेंडी अशी आहा. स्पीकर सर एक मिनिट. स्पीकर सर बस मिनिस्टर एक मिनिट विश्वजीत एक मिनिट. स्पीकर सर कशी मोडस ऑपरेंडी आसली. आतां हांव जर मंत्री आहा मंत्र्या म्हऱ्यान एक लागींचो मनीस जो कोण आहा म्हजे बरोबर भोंवता तो ते प्लॉट डिवेलप करपाक लागता. कशें करून सूत लावन 3-4 लाख स्क्वेअर मिटर 30% जे वचपाक जाय रस्ते गटर आनी ओपन स्पेस ते तो दवरना. डायरेक्ट मारता आनी घेतात कोण भायले लोक. ते कितें म्हणटा हे मंत्री का स्ट्रॉंग आदमी है आनी भायर प्लॉटाचो जर रेट आहा 20,000 तो विकता 6,000. ब्लॅक कोट न्ही हे गरीब लोक सादे ते बावडे तांकां कांय खबर ना टावन प्लॅनिंग एक्ट कितें आनी कात. ते कितें म्हणटा मंत्र्या बरोबर आशिल्लो मनीस आहा तो करता. सो तांकां बावड्यांक दिसता तें आनी घेता. अशें स्पीकर सर एक मिनिट विश्वजीत अशें स्पीकर सर एंटायर गोंयची कंट्री सायड हिंटरलँडान जे दोंगर आहात ते प्लॉट जाल्या. आमचे माननीक लॉ मिनिस्टराक खबर आहा ताजे मतदारसंघांतल्यान म्हाका क्रॉस जावचें पडटा थंय दिश्टी पडटा आतां चालू आहा प्लॉट आनी अंडर आरपी इट इज नॉट सेटलमेंट. अरे ना ते सगळें तेन्नाच केल्लें. एल्टन सांगता सारकें. स्पीकर सर इज टॉकिंग टू द पॉयंट. स्पीकर सर मिनिस्टराक तेन्नाच्या मिनिस्टराक लागीं आशिल्ल्या मनशांनी कन्वर्ट केला. ताजे पयलीं रुलींग पार्टीच्या लोकांनी कन्वर्ट केला. म्हजे कडेन डॉक्युमेंट आहा म्हणून हांव तेजे कडेन मागता डॉक्युमेंट आमी तुका सबमीट करता तूं एक्शन घे. स्पीकर सर एक मिनिट हांव कंप्लीट काबार करता. लास्ट असेंब्लीक म्हाका एश्युरन्स दिल्ले मिनिस्टरान आनी टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग ऑफिशल्सांन सांगलें वॉट रिप्लाय हॅव गॉट FIR दे हॅव टोल्ड दिस टू फायल एन FIR बट आज पासून एक तरी FIR फायल जालो तुवें म्हाका दाखयचो. आय विल सीट क्वायटली. 4 म्हयने जाले एक तरी FIR फायल जाला आनी केपेंच्या मतदारसंघात तरी एक तरी FIR जाला. तूं सांगो तें आयकता. ना एक मिनिट स्पीकर सर. लास्ट टाइम Bob our honorable leader of opposition had raised a point and he brought some issue to my notice. He knows very well that we have already revoked the permission and we have taken all whatever action. Anybody, Mr. Viresh Porkar is fully aware that whenever his party has raised any particular objection, we have immediately sent. Yes, there are certain issues. You had raised a particular question in the assembly. I have to go by the rules and regulations, whatever is framed under the law. What I request any member of the assembly, if he has a pertinent or a specific issue on your letterhead, please file and complain. I will see that whatever action is to be taken, I will examine it and take exam. Benji Vegas. Yes. FIR बी कांय जावचें ना. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें का मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जालात. आतां विधेयक कलमवार सभाघरांत सादर करपाक विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2 कलम 1 अधिनियमन सूत्र आनी प्रदीर्घ मथऱ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. कलम 2 कलम 1 अधिनियमन सूत्र आनी प्रदीर्घ मथऱ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. शार आनी नगर नियोजन मंत्र्यांनी आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that the bill number 20 of the 2023 to Goa Town and Country Planning Second Amendment Bill 2023 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय शार आनी नगर नियोजन दुसरें दुरुस्ती विधेयक 2023 मान्य जालात. भौशीक बांदकाम खात्याच्या मंत्र्यांनी विधेयक विचारून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move the bill number 22 of 23, the Goa Highways Law Revival of Operation Amendment and Validation Bill 2023 to be taken into consideration. Objects after the enactment of the right to fair and compensation transparency in land acquisition, rehabilitation and resettlement act 2013, the process of acquisition of land for roads became extremely difficult. The bill therefore seeks to revive Goa Highway Act 1974, Act 10 of 1974, which was repealed upon commencement of the Central Act 30 of 2013. Proposed bill also seeks to amend the said Highway Act 1974
so that the process of acquisition and award is simplified and acquisition for road could be done expeditiously. While the present bill provides for acquisition for land for roads, it also provides payment of compensation to the effective landowners under Central Act 30 of 2013. Yes. Vijay sir. हे बिल एक रिवायवल म्हळ्यार कितें आदलें जें एक्विजिशन बील आसलें तें तो रिवायव करता पूण हे बिल एक मातशें स्पेशल आहा दुसऱ्या बिलांनी एक्सट्रॅक्ट ऑफ द क्लॉज बींग एमेंडेड एट द एंड ऑफ द बिल इज ब्रॉट बाय द मिनिस्टर बट हियर ही डजंट फाइंड द नीड स्पीकर सर इट बिकम्स इनकन्विनियंट फॉर अस टू कंपेअर दिस बिल विथ द ओरिजिनल वन एंड one minute. Speaker sir, खंयचेच बिल हावजान हाडटात तेन्ना अमेंडमेंटूच हाडटा आख्खे बिल हाडना तेका जाय स्पीकर सर तो सांगता बिल हांवें फूल पयलींचें दिवपाक जाय तेका जाय जाल्यार स्पीकर सर बिल आता आयक रे सोपयता मरे हांव तूं सुशेगाद एक कर स्पीकर सर हायवे एक्सपेन्शना खातीर हो एक्ट आतां तो रिवायव करता इन अदर वर्ड्स एक सिटीजनाची जमीन घेवप हायवे एक्सपांड करपाक व्हेरी गुड इंटेन्शन पूण रेल्वे एक्ट कसो मिसयूज जाता सांकवाळे ओ तो आरोसी बिरोसी बेलसांव रेल्वेचो एक्ट राव रेल्वेचो एक्ट उलोवपाकूच दिना रेल्वेचें कितें जाता बाबा आय एम गिविंग यू एग्जांपल हाऊ लॉज कॅन बी मिसयूज स्पीकर सर हातून एक सबस्टिट्यूशन ऑफ सेक्शन 17 आहा अमेंडमेंट 5 हातून कितें म्हणटा की ओनराचो कन्सेंट गरजूच ना लँड एक्विजिशन एक्ट जो हाडलो हिस्टॉरीक देर कन्सेंट वॉज द सेंट्रल फिगर टू इट कन्सेंट आसपाक जाय म्हणून हांगा कन्सेंट म्हणटा काडटा स्पीकर एक आयक रे हांगा स्पीकर सर 15 ते 20 दिसान हाणें घालूंक जाय म्हणून तुका खबर आहा स्पीकर सर लॉ मिनिस्टराक खबर आहा कितल्या जाणांनी अर्जन्सी क्लॉज मिसयूज केल्या ती घाल्या सेक्शन आनी जमीन घेतल्या कन्वर्ट केल्या बिल्डिंगो बांदल्या इतलेच पॉलिटिशियन तुका खबर आहा कोण कोणें केली ती स्पीकर सर हाजो मिसयूज जाल्लो आहा सो हांगा हे 19A म्हणटा तें हाडलां हे इमर्जन्सी क्लॉज इमर्जन्सी म्हळ्यार कितें अर्जन्सी आहा आत्तां जाय ते घालप मागीर ते काडप ते म्हणजे ती जमीन मंत्र्याची जाली हांव म्हणटा निलेश करतलो म्हणून बट हाजे पयलीं हाजो मिसयूज जाल्लो आहा स्पीकर सर एक अमेंडमेंट नंबर 14 आहा हातून कितें म्हणटा सबस्टिट्यूशन ऑफ सेक्शन 33 गव्हर्नमेंट विल नॉट पे द कॉम्पेन्सेशन ऑफ स्ट्रक्चर दॅट इज अनऑथरायज्ड पुर्तुगेज इराची घरां आहा स्पीकर सर ज्यांचे कडेन कांय प्लॅन बी ना एंड दे कॅन बी कन्सिडर्ड अनऑथरायज्ड सो तूं ताका कॉम्पेन्सेशन बी कांय दिवचो ना ताजेर सोमती चड वयतलो सेकंड आमची देवळां आहा देवळांक खंयचे लायसन्स आहा स्पीकर सर आतां बॉम्बाचो इश्यू जाल्लो आतां हांव मिक्स करना पूण सांगता तुका एक एग्जांपल बॉम्बाचे इश्यू थंय येदी व्हडली रोयण आहा सातेरीचें येदें व्हडलें देवूळ आहा ताका लायसन्स आहा लायसन्स ना तें अनऑथरायज जातलें अंडर दीस एक्ट अंडर दीस अमेंडमेंट स्पीकर सर जातलें सो कितें जाता असली स्ट्रक्चर जी हिस्टॉरीक आहा जी आमची हेरिटेज आहा ती बुलडोज तुमी करतात बाय युजींग दीस हें जावंक शकता स्पीकर सर सेंट्रल गव्हर्मेंटाची एक भारतमाला पॉलिसी आहा ही एक गोवा माला बी न्ही मरे कित्याक मुख्यमंत्र्यान अनावन्स केल्लें आहा सर्कल रोड करता म्हणून तो सर्कल रोडाचो व्हडलो गरज ना आमकां थोडे रोड जाय आनी हांव तुका स्पीकर सर रस्तो विथ कन्सेंट करून दाखयता हांवें म्हजे मतदारसंघात विथ कन्सेंट केल्लें आहा विदावट लँड एक्विजिशन लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन हें सगळ्या कडेन जायना हांव म्हणना की तें जातलेंच म्हणून पूण जेन्ना आमी कायद्याचें वळण ताका दितात देन इट बिकम्स डेंजरस इट कॅन बी मिसयूज्ड मे बी द इंटेन्शन्स आर गुड बट टुमोरो हुएवर आतां कालदुसान उदर सांगलें ते भशेन युअर सक्सेसर यू कॅन नेवर नो प्रमोद सावंताची गॅरंटी ना तूं केन्नाय काडूंक जाता दुसरो आयलो आनी तो मिसयूज केली तूं कितें करता म्हाकाय ताची गॅरंटी आसली हांवूय असो बसतालो ते सायडीन पूण तो करपी हें तें कांय ना तुज्या गॅरंटीची ना स्पीकर सर सो हाजे खातीर हांव मागतां ही खंयची हायवे ही कोणा खातीर हायवे आनी करता ती कितें इतली सगळें अर्जन्सी कितें आहा ती सांगची दिगंबर कामत ह्या राज्यांत पयलीं रोड एक्वायर करताले रोडा खातीर जागो एक्वायर करताले हे गव्हर्मेंट करतालो जाल्यार ते अंडर लँड एक्विजिशन एक्ट करताले केन्नाच प्रॉब्लेम जायना आशिल्ले जेन्ना 13 सेंटरान नवो एक्ट हाडलो लँड एक्विजिशन एक्ट फेर कंपेन्सेशन दिवपाचें हाजे फाटल्यान गोवा गव्हर्मेंटान 1 इंच जागो घेवना
आज पर्यंत आम्ही कितले कडेन डिमांड केलो सरकारा कडेन की बाबा बारीक बारीक कोणाचे रोड आसा आतां मडगांव खंय इंटरलिंकींग रोड आसा कितें आसा ते म्हणटा कंपेन्सेशन दी आपल्या कंपेन्सेशन दितलो जाल्यार ते तांचे ते फेर कंपेन्सेशन एक तें लायलें जाल्यार तें खंयच्या खंय पावता आमकां पयर मडगांव म्युन्सिपाल्टीक भरला आनी ताका लागून म्हाका दिसता हो एक्ट येवपाची गरज आशिल्ली आतां तो मिसयूज जावपाक जायना आनी म्हाका दिसना तो म्हणजे जें हांवें तें वाचलां तातूंतल्यान इट शूड बी यूज्ड वेर एवर इट इज रिक्वायर्ड फॉर द बेनिफीट ऑफ द पीपल आनी एक्सक्लुसिवली फॉर द रोड वर्क्स अशें म्हाका दिसता आनी म्हणून म्हाका दिसता ही काळाची गरज आशिल्ली आनी तें जालें जाल्यार एटलिस्ट आतां परत एकदां खंय तरी कोणाक रोड करपाक मेळटले बारीक रोड कितें आसलेले सुद्दां कनेक्ट करपाक मेळटले एक लँड एक्वायर करून करपाक स्पीकर सर सारकें आहा इंटेन्शन आतां विलेज रोडाकूय आहा न्ही हे हायवे तूं सगळ्याक लायता काय हायवेकूच लायता सगळ्याक लायता हायवे बिलाचें नांव कितें सर कितें आतां स्पीकर सर पयलीं तेणे आख्खें बील पळोवंक ना आमी दुरुस्ती करपाक बील एमेंडमेंट हाडटा तेणे आख्खें बील 1974 हांव तेन्ना जालो 1 वर्साचो आशिल्लो स्पीकर सर हांव नकळो तो कितल्या वर्साचो जाल्लो 4 वर्सां स्पीकर सर तेव्हा अर्जेंटिना आसलो तेन्ना म्हाका खबर ना अर्जेंटिना बी जाल्लो जाल्यार पूण स्पीकर सर ते आख्खे बिलान वाचचे आनी मागीर कॉमेंट करचे अशें रिक्वेस्ट करता स्पीकर Under Rule 16 of the Rule of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by half an hour. The motion is during the sitting of the House is extended by half an hour. Those who favor ayes. Aye. The duration of the House is extended by half an hour. स्पीकर सर हांवें क्लियर सांगला स्पीकर सर ते बिलां भितर सगळे रस्त्या तेन्ना 1974 जेन्ना हो एक्ट हाडलेलो तसो नांव आशिल्लें म्हूण वी कॅनॉट चेंज इट इट रिमेन्स द सेम बट इट हॅज गॉट ओनली फॉर रोड्स हे क्लियर आसा स्पीकर सर येस फुडें वचया न्ही फुडें वच पडना प्रश्न असो आसा विधेयक विचारून घेवचें जेका जें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें हय जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां विधेयक विचारून घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जालात आतां विधेयक कलमार सभागृहांत सादर करता विधेयकाक दुरुस्त्यो नात प्रश्न असो आसा कलम 2 ते 18 कलम 1 अधिनियमन सूत्र प्रदीर्घ मथऱ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें कलम 2 ते 18 कलम 1 अधिनियम सूत्र प्रदीर्घ मथऱ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात भौशीक बांदकाम खात्या मंत्र्यांनी विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो Sir, I request to move the bill number 22 of 23, the Goa Highway Law Revival of Operation Amendment and Validation Bill 2023 passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां गोंय महामार्ग रेग्युलेशन बिल विधेयक 2023 मान्य जालात समारोपाचे अभिप्राय वेरी रिमांड माननीय सभासद आमी 27 मार्च 2023 ह्या तारखेक सुरू जाल्ल्या गोंय राज्याच्या 8व्या विधानसभेचे 4थें अधिवेशन सोंपतात हे 4 दिवसांचें अधिवेशन म्हत्वाचें आनी घडणुकांनी भरिल्लें सत्र 32 वरां आनी 15 मिनटांचें आशिल्लें ह्या अधिवेशनाक 207 तारांकीत प्रश्न आनी 596 अतारांकीत प्रश्न अशे वट्ट मेळून 803 प्रश्न आशिल्ले 2 तारांकीत प्रश्न फुडल्या सत्रा खातीर मुखार धुकल्ले वर्स 2023 हे आंतरराष्ट्रीय कडधान्य मिलेट्स वर्स म्हणून मनयतात कडधान्य उच्च पोशण मुल्यां आसतना आमी ताका जायत्यो भलायकेच्यो फायदे आसात कडधान्याच्या पदार्थाची भरिल्लें हॅम्पर माननीय सभासद वांगड्यांक आमी भेटयले ह्या अधिवेशनाक 27 शुन्य काळ उल्लेख जालो आनी 7 लक्षवेधी सूचना 17 शोक प्रस्ताव 21 अभिनंदनाचे प्रस्ताव 1 अध्यादेश आनी 150 कागदपत्रां मांडली अर्थीक सर्वेक्षण 2023 आनी 22-23 अर्थसंकल्पीय भाशणांत घोशीत केल्ल्या कृती कारवायेचे अहवाल तशेंच 5 खाजगी वांगड्याचे ठराव प्रस्तावाचे आस्पाव जालो
माननीय राज्यपालाच्या वतीन मंजूर जाल्लीं 13 विधेयकां सभागृहांत कळयलीं, 9 सरकारी विधेयकां मंजूर केलीं. कामकाज सल्लागार समितीचो दुसरो अहवाल 2023 सभागृहांत मांडलो. 2022-23 तिसरे बॅच वर्सा खातीरचो लेखा अनुदान पुरवण्यो मागण्यो सादर केल्यो. ताजेर भासाभास